भाऊ भयणीनो, तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस मागता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आज म्हयन्याचो पयलो सोनवार आनी आयच्या दिसा एका दिसाची रतीर सोलोन व्हरूंक आमच्या मदें आसात सांजूज पूण शेताचे रेक्टर मेल्विन नोरोन्ना. एक दिसाची रतीर सोलोन व्हरूंक आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर ते आयल्यात. तांकां तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. हालेलुया. अर्गान जेजू, ओगळाप जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी उबी रावया आपण एक घडी बरो मौनपणी उबी रावया. पवित्र आत्म्याक आमच्या मदें आपोवया. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमच्या मोदें तूं आमचे संगी राव. देवाचें उतर आमी आयकूंक फुडें सरता. हें उतर आयकूंक तुजी कृपा दी, तुजी सकत दी, बळ दी, जाणवाय दी, गिन्यान दी. सगळें आमकां फोव कर म्हणून विशेश करून मागया. हे पवित्र आत्म्या आमच्या मोदें आमचे सवे राव. तुजें उतर आमच्या कानान पडोवन दी. कानान पडलेलें उतर आमच्या काळजा मतींत रिगोवन दी. आनी आमच्या शिरांनी रक्ताच्या खणा खणांनी तेजें उतर तें जिवें जावं दी, तें खरें जावं दी, तें क्रियात्मक जावं दी. आनी ह्या उतरां मारिफात आमचें जिवीत रुथा करून तुका साक्षी जावचें एक वर्तें देणें आमकां फोव कर म्हणून पवित्र आत्म्या लागीं विशेष करून मागया. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचें मोदें, तुका आमचें मोठें, तुजे सक्तीन आमकां बार, तुजे सक्तीन आमकां बर. राव तूं आमचे सोय. येवकार पवित्र आत्म्या, येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचें मोदें, तुका आमचें मोठें, तुजे सक्तीन आमकां बार, तुज्या सक्तीन आमकां बर. राव तूं आमचे सवे, तूं आमचे सोय. तूं जिवीत दिवचें उदक, तूं जिवीत दिवचें उदक, ससनाक वाळची जर, नावाची सर, उजवणदार आनी बुद्देणार, सुंदर आनी बोदेनार, सगळें तूं सलय, सगळे तूं सलय. येवकार पवित्र आत्म्या, येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचें मोदें, तुका आमच्या मोठें, तुजे सक्तीन आमकां बार, तुजे सक्तीन आमकां बर. राव तूं आमचे सवे. राव तूं आमचे सोय. हालेलुया, हालेलुया, हात बारया. हालेलुया, हालेलुया. हे पवित्र आत्म्या आमच्या मदें देवान आमची काळजा उक्ती कर, आमच्या मन उक्ती करून देवान ये. हालेलुया, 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 हालेलुया. पवित्र आत्म्या देवान आमकां अभिषेक करूंक ये, तुजे कृपेन भरूंक ये, तुजे देण्याने भरूंक ये, तुजे फळांनी नेटोवंक ये. पवित्र आत्म्या आमचे मदें देवान आमकां स्वस्ती करूंक ये, आमकां जाणवाय दिवंक ये, आमकां ज्ञान दिवंक ये, तुजे उतर आयकूंक, तुजी कृपा सकत बेसांव दिवंक ये. पवित्र आत्म्या देवाने. हालेलुया, हालेलुया. अर्गां तुका सुमिया जेजू, अर्गां तुका सुमिया ओगळाप जेजू, तुका सुमिया जेजू, ओगळाप तुका सुमिया स्तुती जेजू, तुका सुमिया स्तुती जेजू, तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू. आराधन तुका सुमिया Praise जेजू. the Lord. Praise the Hallelujah. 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमच्या इसवे आसूं. सा जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेका मोग करीत जाय. आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रासवर तो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा.
कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकलें सक्कड तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्यात. तुमी भायसन वचून फळ दिसय, उरचें तसलें फळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागता तें सगळें तो तुमकां दितलो. ओ म्हजो पादेस, तुमी एकामेका समोर करा. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मगाच्या भावानो भयणीनो, मोग तेगे मोगाक मस्त शब्द आसात न्ही. कसले शब्द मोगाक आसात? मोगाक मस्त शब्द आसात न्ही. कन्नडान कितें म्हणटात? प्रीती. इंग्लिशान कितें म्हणटात? लव. हिंदीत कितें म्हणटात? प्यार हो प्रेम. कोंकणीत कितें म्हणटात? मोग. मूग न्ही, मोग. अशें विविध नमुनेन मोगाक आपयतात विविध भासांनी. सक्कडी मनीस मोग करतात गी, सक्कडी मनीस मोग करतात गी, करतात गी ना? सक्कडांत मोग आसा गी, आसा गी? इल्लें तोंड उक्तें करा. आसा. आं फाल्यां मांडो मात लितात. पयलें बरा रेडे बरो आसतना न्ही मांडो मात लिताले हाणटा हें नाकात हें नाकात म्हूण. तशें तुमी अशें करतना म्हाका आमच्या रेड्या सोडास येता. कळ्ळी? सगळ्यांत मोग आसा. जैलांत आसले थोडे कैदी आसात, तांचे लागीं मोग आसा गी, आसा गी, आसा. पुलिसा लागीं मोग आसा गी, शिपाया लागीं मोग आसा गी, सगळ्या लागीं मोग आसा. मोग नातुल्लो मनीस ह्या संवसारांत कोणूच ना. जर तर मोग नातलेलो मनीस संवसारांत आसा जाल्यार तो जिवंक आशेना, तो सुसायड करूंक आशेता. कळ्ळें? तो जिवंकूच आशेना. कित्याक म्हळ्यार मोगूच ताचे थंय ना. हरी एकल्या थंय मोग आसा. आनी मोग नमोनमोनीसो आसा. स्टॉर्च म्हणटात एक मोग. ग्रीक भाशेंत 4 तरांचो शब्द आसा मोगाक. स्टॉर्च म्हणून. तशें म्हळ्यार आवय बापाय आनी भुरग्यां मदलो मोग, कुटुंबादारा मातसो मोग, गुंडायेचो मोग तो न्ही. ह्या मोगाक आवय बापायचो मोग पळय रे भुरग्यां खातीर कितें त्याग करूंक तयार आसात. आवय बापाय कितें त्याग करूंक न्ही. आतां सडा आवय बापाय एकलीं ह्या दोगां भुरगीं, त्या भुरग्यां खातीर आवय बापायन करचे कश्ट पळयल्यार न्ही की न्ही. सकाळीं उठतात, टिफीन तयार करतात, भुरग्यांची वस्तू इस्त्री करतात, ताचे शूज पॉलिश करतात, युनिफॉर्म सोदतात, बेल्ट सोदतात, पुरो रेडी करतात, बॅग कांदार घालतात. कोणाच्या? तांच्यात कांदार घालतात. बसा लागीं आपण व्हरतात, बसार सोडटात वा इस्कला सोडटात. परतून इस्कला फाटी येतना 15 मिनटां पयलीं बसा लागीं रावतात. परतून फाटी आपण हाडटात, तांकां ब्रेकफास्ट दितात, तांकां खावंक दितात. ताज्या उपरांत तांकां आनी उस्तुरांनी बरो खाण दवरतात. उपरांत तांकां परतून तांचे सांगाता बसतात, ट्युशन दितात, शिकयतात. आनी न्हिदोंकेच्या फुडें तांकां पुरो टिफिनां रेडी करून दवरून न्हिदतात. सकाळीं की उठतात. अशें पळय गे. कांय हुशार ना जाल्यार तांचे सांगाता न्हिदचें, तांकां खावोवचें, तांकां पटलून धरचें, तांकां न्हाणोवचें पुरो करतात. बरें शिकता जाल्यार भुरग्याक कितें करूंक तयार आसात. बऱ्यांतली बरी कॉलेज. पयशे ना जाल्यार घर जाल्यार विकतात, भांगर जाल्यार आडो दवरतात, विकतात, जागो जाल्यार विकूंक तयार आसात. सगळीं करतात. कितें करनात. आतांची आवय बापाय भुरग्यां खातीर पयलींचीं करनात म्हण न्ही, पयलींचीं करतालीं. पूण पयलींच्यांक भुरग्यांच्या चड तांचे आस्तीचो
मोग आसलो आसतीस न्ही गे मस्त भुरगीं आसलीं मस्त आस्त आसली बरें शिकल्यार इस्काला वच रे ना जाल्यार गाद्यान काम कर कळ्ळें गे पप्पा फाल्यां परिक्षा आसा आज म्हाका गाद्या वचूंक जायना सारें घालूंक परिक्षा वारल्या व्हडली परिक्षेचो दाय आसता सारें घाल पयलें वच गाद्याक वच काम कर तांकां इस्कल वटलें ना तांकां इस्कला वचचें शिकचें तें पर्यंत नातलें काम केल्यार जालें खोसल्यार जालें हां सारें घाल्यार जालें सारें उडयल्यार जालें तेंत गादो जागो तेंत इम्पॉर्टंट आतांच्या देखून जागो वृद्धी करच्या खातीर भुरग्यांक घरां वयतालीं इस्कला दंडांतलीं पूण आतां भुरग्यांनी शिकच्या खातीर कितें करतात भुरग्यांनी शिकच्या खातीर जागो विकतात घर विकतात भाड्याक रावतात जाल्यार आनी भुरग्यांक शिकयतात पळय कशें चिंता बदललो मस्त मोग करतात पूण भुरग्यांचो मोग आवय बापायन तें अल्टिमेटली भुरगीं शिकतात बऱ्या उड्या पावतात पूत काजर जाता ताका एक चेडूं मेळटा चेडूं येता चेडूं आयल्या उपरांत चेडूं म्हणटा न्हवऱ्याक हांव काजर जाल्ली तुजे लागीं तुज्या आवय बापाय लागीं न्ही कळ्ळें मू ती तांचे इतल्याक आसूं ती आमी आमच्या इतल्या रावया आमच्या मदें कोणें ये नजो न्हवरो म्हणटा काल म्हणटाय रे मम्मीन आमकां पळयलां डाड्यान म्हणटा तें सगळ्यांक पळयलां तें पळयचेत तांणी तेका सगळ्यां म्हाकाय पळोवन म्हज्या आवय बापाय म्हाका पळयलां म्हाका व्हड केलां तुज्या घरा काजर करून दिवं न्हय तांकां मोग न्हय म्हजो हां तशेंच तुज्या बापायनी पळयलां म्हज्या बापायनी पळयलां म्हणून आमी तांच्या सांगात रावचें गे हांवें तांचे गुलाम जावचें गे तें जायना अशें आसा मागीर लास्ट आवय बापाय भुरग्यांनी सांगचें आसा थोडीं भुरग्यांनी सगळीं सांगिना थोडीं तुवें कालें केलां शिकयलां तुजो मोग केला तुवें करीचेत तुवें जल्म दिलाय हांवें तुका जल्म दिलो म्हणलें तुवें जल्म दिलाय तुवें वाडयचें तूं शिकय तुजी जबाबदारी तुजी अशें म्हणटात तशें म्हणटाना आवय बापाय आयकूंक थोडलें बेजार जाता हय गे बेजार जाता तशें म्हणून वचो भुरग्यांनी कित्याक म्हळ्यार मोग त्या मोगान तूं जल्मालाय त्या मोगान तूं वाडलाय त्या मोगान तूं शिकलाय त्या मोगान तूं ह्या पावंडा पावलाय आनी आका आवय बापायचो मोग कारण देखून आवय बापायचो मोग फिलिया म्हणटात फिलिया आनी एक शब्द फिलिया म्हळ्यार तो इश्टा इश्टिणी मदलो मोग इश्टा मदलो मोग समान मनोभाव समान चिंताप आसलेल्या मदें आसलो तो मोग फिलिया इश्टा तुमकां इश्टा आसात गी इश्टिणी आसात गी हां आसात गी कितले जाणांक इश्टिणी आसात हां सुमार जाणां आसात थोड्या नंतर नात गी ओ देवा कोणी म्हणी इश्टिणी करा कोणी नातल्यार गुडांगडीतले आसतात गुडांगडीचे म्हणी थंय वचून सदां एक चॉकलेटां घालून घे इश्ट जातात कित्याक इश्टिणी आसा जाय पळय हांगासर समासम चिंताप इश्ट कोणें जावचें तुजें चिंताप ताचें चिंताप सम आसल्यार मात तुमकां ताळ पडल्यार मात तुमी इश्ट जातात नातल्यार जाता ते बिलकूल जायना तुजो मनोभाव आनी म्हजो मनोभाव सम आसल्यार मात्र इश्ट जातात नातल्यार जायना तूं एक चिंताय हांव एक चिंता आमचे मदें सदां झगडें जाता जाल्यार इश्ट जाता जायना आबा कोणाक जायचे बासो काटा तो ताचे इतले आसूं दी म्हाका एकलो म्हणटालो कळ्ळें गे पाद्र्या कित म्हाका तुजें फ्रेंडशीप करीचें म्हणून पद मेलवी म्हाका तुजें फ्रेंडशीप करीचें हांव तुजो फ्रेंड जाता म्हणून सदांय म्हणटालो तो पूण आज पर्यंत तो म्हजो फ्रेंड जावना कळ्ळें मेळटा उलयता पुरा करता फ्रेंड जायची म्हूण ताणें म्हणचें घेताळे पदर तूं म्हजो फ्रेंड जायचें आमी फ्रेंड जावया हांगी आज मुसोरी आमी उलोवन करनासा फ्रेंड जावना कित्याक म्हळ्यार ताचें चिंताप आनी म्हजें चिंताप ताळ पडना ताणें चिंतचें दुसरें हांवें चिंतचें दुसरें आमचे मदें राग येवंसो मनस्ताप येवंसो देखून आमचे मदें फ्रेंडशीप जायना
देखो न्हू फ्रेंडशीप करूंक जायना हांव आनी तूं फ्रेंड जावया गे तें जायना फ्रेंडशीप जावचें तें कशें जावचें आमचें चिंताप म्हजें चिंताप तुजें चिंताप ताळ पडटा म्हजो मनोभव तुजो मनोभव ताळ पडटा आमी एकाच कालितीचे जाता देखून आमी फ्रेंडशीप करता समजलें थोड्यांक फ्रेंड्स म्हळ्यार जालें थोड्यांक फ्रेंड्स म्हळ्यार जालें न्ही गे कितलें उलयतात म्हूण ना कळ्ळें गे शेजारची कार्मीण बाई शेरपीन बायाक इतल्या मोगाची गी कळ्ळें गे हेणें तेणें गेली खंय म्हणी वाटेर मेळ्ळी जाल्यार 1 घंटो न्ही 2 घंटो रावन उलयतात खंयच्यो खंयची खबरो उलयतात देव जाणा कितले उलयतात सिसील बाय आनी लुसी बाई भारी फ्रेंडां कळ्ळें की सिसील बाय लुसी बाय कुमाद्रे दोगांय कुमाद्रे म्हणून एक दीस ही सिसील बाय ही लुसी बाय सांगता 3 घंटे मार्गादेगेर उलोवन रावल्यान हांगा पुरो वय जायना हांव गेलो काल गजाल तुमची हे सगळे जागो मोला काणयतात कितें तूं वच रे आत्तां येता वचून 1 घंटो जाल्यार पंचे म्हाका देव मुगदोंग ना उलोवचें कितलें उलय इश्टी सांगता म्हणल्यार तशेंच कितलें सांगतात म्हूण ना काल सांगचें तांणी काळजांतलीं बोगणां पुरा सांगची कोणाची गोवा कडेन म्हणी सांगिना इश्टिणे पूर सांगतात हरशी म्हणी म्हजो घोव तशें करता सांगिनाका म्हणी ती सांगिना बारीक क्लोज सांगिना ती सांगतात शेअर करतात बारी बरें आसचें काळजांतलीं बोगणां काळजांतलीं चिंतनां मोतेंतलीं चिंतनां सगळीं भायर उमतूंक एक इश्ट वा इश्टिणी जायची त्या वेळा मात तुजें जिवीत संतोश बरी जाता गोवा लागीं पुरा सोय जाता सांगूंक बायले लागीं पुरा सांगूंक जाता कानपाट्या दीत बायल गोवाच्या टापाक उलयशीर जागृत बसते म्हणून जायना सगळीं सांगती सासू मायज्यो सांगती सासू मायडे सांगूंक जाता देखून सासू मायज्यो पुरा कोणाक सांगता गोवाडे सांगूंक जाता आवयची दुरां गोड पुता सांगल्यार बा देखून कोणाक सांगचें कोणाडे इश्टिणे कडेन सांगचें अब्बा पूर ती बरी आयकता मागीर सोड नाका छप्पेत वाड तूं एक दीस म्हणून तू करनाका जाल्यार मार येयल्या तिका आतां पाय हें जाल्यार करून दी कोण सांग सपोर्ट करता हांगा इश्टीन सपोर्ट करता सोंड दिना तुका इल्लें धैर्य बगता त्यात परसार येताय कळ्ळें तुका मात उनकन गाताय तिका तें दोता शेळ्या इश्टीन गरजेची पूण बरें काण घेवचें तांचें तावन वायट काण वचूं कळ्ळें गे देखून थोडी पटी बळ्या सासू मायची थोडी पटी गोवाची थोडी बायलीची थोडी पटी कुटुंबांत भावाची भयणीची दुरां या कंत बेजाराय उक्ते करूंक इश्ट गरजेचे इश्टिणी गरजेच्यो कळ्ळें गे एक पटी एक पूत कोडयाळचो पूत गांवचो कोंकणी उलोवचो मुंबयच्या चेडवा लागीं काजर जालो मुंबयच्या चेडवा लागीं ताका कोंकणी येना त्या चेडवा इंग्लीश मात्र कळ्ळें मू काजर जावन गांवाक हाडलेलो सासू मायंक इंग्लीश येना हिंदी येना तिका ह्या तुळू आनी कोंकणी मात येवची समजलें गे सून क्रिस्तांवचें कातोलीक पूण ताका इंग्लीश मात येवची आनी हिंदी कशें हांवें गो या आय एम फायन आय एम गुड काले खंयच्या बासनांतले काजा जावन हाडलाय रे तुवें कोणें म्हणचें मायन म्हणचें पुताक बासनांतलें खंयचें रे कोंकणी आयिल्लें मात्र बास आहलें कोंकणी येनातली बासनांतलींच चिंताप सुनेक एक दीस माय लागीं कशेंय म्हणी कोंकणी उलयचें म्हणून चिंतून सकाळीं उठली सून उठोन सासू माई भायर सोंपार बसून आसली हिणें यू आर फायन न्हू मा कळ्ळें गे तूं बरी आसा हिणें म्हणून इंग्लिशान कोंकणीन ट्रान्सलेट केलें कळ्ळें गे आयली सकाळीं माई गुड मॉर्निंग तूं समाय मू
तूं समाय मू सून मायके सोडलो हांव समा तूं समा नाही बास नातलें गंचे हांव समा म्हाका सकाळी समाय सरताय हांव घाल पिशी जालें गे येटली म्हणी पळयल्यार ह्या सासूमायन सुनेक ताणें इंग्लिशान आशिल्लें बरी तर ट्रान्सलेट करून कोंकणीन सांगलें तूं समाय मू ताज्या उपरांत ह्या सुनेन सासूमायडी कोंकणी उलोवचें बंद केलें तशें जाता थोडे फावटी देखून इश्ट इश्ट न्ही गरजेची ताका फिलिया म्हणटात आनी एक इरोस म्हळ्यार मोग एका रितीचो मोग तो दादले आनी बायले मदलो मोग दादले आनी बायले मदलो वा दादले आनी स्त्रिये मदलो मोग खाजरी जिवितांत तो मोग उक्त्यान करूंक अवकाश आसा खाजरी जिवितांत इरोस पॅशनेट लव म्हणटात ताका पॅशनेट लव सेक्शुअल लव म्हणटात तुमी जाणा पूण वय आसा पळय वय संपूर्ण खरो मोग म्हण न्ही कुडीच्या ओडणेक वापरचो कुडीची आशा थांबोवचो स्वार्थी मोग थोडे पडी जाता वो ह्या मोगाक लागून जायते रेप जातात रेप वता न्ही ह्या जायते वायट घडटा तुमी जाणांत निर्भयाचें मरण जालें न्ही रेप करून दिल्लींत एका क्षणीक सुखा खातीर त्या चेडवाक बलात्कार करून ताका हिंसा दिवन ताका जिवीश मारन ते उरले ते पुरा मेले तांकां पाशी मेळ्ळी ते चिंतिनान पळया पॅशनेट स्वार्थ कुडीची आशा ओडणी मोग आजकाल ही मोबायल आयल्या उपरांत मोबायल बरें पाड मोबायल बरें पाड बरें आसा पाड आसा दोनी आसा चड बरें चड पाड तुमी कोणी उलयनात पळय घरा वचून समा भुरग्यांक हाडटात मोबायल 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 सोडून काडल्यार गुळो घालीचे म्हणटात तुमी आतां मोबायल बरें पाड दोनी चड बरें चड पाड चड पाड चड पाड ओ मायक बरो गे पाड बरो गे हाका करंट आयल्यार गतपटी काल एक म्हाका मॅसेज आयली वॉट्सॅपार मॅसेज आयली मागोंक एकलो पवित्र स्नान काडूंक गेलो खंय तुमकां आयल्यार वता हांव पवित्र स्नान काडूंक गेलो खंय आनी तो त्या पवित्र स्नानाच्या पोंडांत न्हू वयर येताना ताका मायक लागलो खंय मायक शॉक गी तें मायक लागलो खंय मायक लागून ताका मोग सुकली आतां सिरियस आसा कोमांत आसा तो आयसीयूंत आसा प्लीज मागा म्हणून म्हाका मॅसेज आयल्या तुमकां आयल्या कोणाक आयल्या गी आं काल आयिल्ली पण हे मायक मांड्या लागून सिरियस पवित्र स्नान काडून वयर येताना ही गरजेन ती न्यू लायफाची गोतू ना कोण म्हणून म्हाका गोतू ना पळया थोडे पटी वय डेंजर पूण मोबायल चड बरें चड पाड न्ही चड बरें वापरची रीत तुजें तें आसा कळ्ळें गी सुरी आसा न्ही सुरी बरी गी पाड आं बरी गी पाड चड बरी गी चड पाड चड बरी कित्याक पाड म्हणचें तुवें चड बरी कित्याक म्हळ्यार सुरी आसल्यान तूं तरकारी कातरताय सुरी आसल्यान फ्रुट्स कातरताय सुरी आसल्यान मासली कातरताय कळ्ळें गे तातूंत सडाव सुरयेन कितें बरें तें करताय की न्ही नाका जाल्यार मात न्ही घालची तुवें तें अप्रूप देखून अप्रूप खंय घालून एकलो मेलो जाल्यार सुरी पाड जाताय जायना ती वापरच्यांत आसा मोबायल आयल्यान बारी बरें आतां हांव ड्रायव्ह करून येताना म्हाका 2-3 फोन आयली तर मोबायल नासल्यान जाल्यार आं पळय गी ते विशय सांगूं जाता गी कम्युनिकेशन करूं जाता गी आं आतां
त्या मनशान म्हाका फोन केलें, फादर हांव 10 वरांन तुमकां मेळोंक येता, पक्षिगेरे मेळोंक येता, तुमी आसात गी म्हूण. हांव म्हळें हांव ना साईबा कलमाडी वयता, हांव न्ही फादर आमी सुटल्या आतां सुटून आतां फोन केलें. हांव ना थंय आज सांज जाता वेताना, तूं आयल्या उपरांत 5 वरां उपरांत ये म्हळें हांवें. ताका तो म्हणटा बरें जालें फोन केल्लें, नाजाल्यार येवन फाटी यायचें आहलें. पळय बरें गी न्ही फोन आसल्यान. हां ताणें कोडयाळ तावन पक्षिगेर येवचें उरलें, पेट्रोल उरलो, टायम उरलो, ताचे सगळे पयशे उरले वय की न्ही. नाजाल्यार येवन फारी यूस जालें न्ही राशेन. मोबायल बारी बरें. मोबायल आसल्यांत अमेरिकांत आसतना हांगा जेवतना तांकां दाखयताले हांव बांगडे खाता, काणे खाता, वय गी कुबे खाता, वय गी. हां बड्डे सेलेब्रेट करयेत. हांव एका घरा मागणें करूंक गेलो सांजेचें. मागणें करूंक येताना थंय फादर मागणें म्हणया म्हणे आनी विडियो कॉल केलें वॉट्सॅपार. आनी थंय आसलो परगांवांत आसलो, कुवेटांत आसलो न्हवरोय मागण्या सांगाता मेळ्ळो. सगळ्यांनी ताणेंय मागणें केलें आणेय मागणें केलें. पळया ती कुटुंबाची सगळीं सांगाता मागणें करतात. तोय करता न्हवरो, सगळीं सांगाता मागणें करतात. पळया तो ना जाल्यार ऑनलायनीर तो ऑनलायनीर मागणें करता विडियो कॉलार. कितलें बरें न्ही गी. हां बरें. पूण हे मोबायल थोड्यांनी वापरलें पाडाक. देखून देव म्हणटा तुजे मुखार आशिर्वाद आनी शिराप दवरता. आशिर्वाद आनी शिराप. तुका खंयचें जाय तें मीस. तुजे मुखार आशिर्वाद आनी शिराप. साखर बरी गी पाड, बरी. शुगर आहल्यांक पाड. हां मीठ बरें गी न्ही पाड. मीठ बरें पूण BP आहल्यांक पाड. तेल बरें गी पाड, बरें पूण कोलेस्ट्रॉल आहल्यांक पाड. हां देखून सगळीं बरेंत, पूण तें चड मापान जाल्लें कुडलें तुका पाड जाता. देखून मोबायल बरें. पूण मोबायल आयल्या उपरांत सगळीं मोबायलाची गुलामांत जाल्यांत. एका घरा हांव विजीट करूंक गेल्ल्या वेळार बापूय थंय बसला, आवय थंय बसल्या, धूव हांगा बसला, सगळें तेगाय मोबायलार येतात. टका टका सगळें मोबायलार तासून म्हजे लागीं उलयतात. घोवान बायलेक गूड मॉर्निंग म्हणून मोबायलार धाडची मॅसेज. तोंडान सांगिनात, घरांत आसात. बापायन आवयक पुतान बापायक गूड मॉर्निंग डाडा खंय तावन रुमांत तावन गूड मॉर्निंग डाडा म्हणून मुखार सांगिनात, तोंडान मोबायलार विश करचें. आतां इंस्टाग्राम आयल्या उपरांत असले जायती वळख जावन जायतें पाड जालां. हो इरोस म्हणलो मोग आसा पळय, ओ सॉरी वो इफिलिया म्हणलो मोग आसा पळय, तो मस्त एब्यूज जाला. एक आमच्यात देशीचें एक चेडूं इंस्टाग्रामार वळख जावन बिजापूर गुलबर्गात आसलेल्या एका चेड्याचो मोग केलो. एका चेड्याचो मोग केलो, मोगार पडलें. थंय वळख जाली, इंस्टाग्रामार वळख जाली, कन्वर्सेशन जालें, डीप मोग जालो. तो कोडयाळ सिटीक आयलो, ताका मेळ्ळो, उलयलो, बरें आयडिया लागून गेलो, आयस्क्रीम काडून दिलें, तें केलें हें केलें. आनी फाटीं गेलो, उलयलीं, घांटे घातले, उलयलीं, विडियो कॉल केलें, उलयलीं, पुरा केलें. ताज्या उपरांत परतून गांवाक आयलो, परतून कोडयाळ मेळ्ळो. ताज्या उपरांत ताका खंय लॉड्जाक व्हेलें, रुमांत रावलीं, पुरा केलें. ताज्या उपरांत हो गेलो मनीस, ताज्या उपरांत खबर ना. फोन करता, फोन काडना, हें करना. आं पुलीस कंप्लेन केलें. पुलीस कंप्लेन करतना तो काजर जावन ताका तेगा भुरगीं आसा. पळया हिरोस म्हळ्यार तशें. तो पळया पॅशनेट लावन. आनी सो तो मोग आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आगापे निस्वार्थी मोग, बक्षूसो मोग, काकुळतीचो मोग, दयाळसो मोग. आनी हो मोग देवाचो मोग. जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला. तुमी एकामेकाच्या मोगांत रावो जाय. हांगासर स्वार्थ ना,
हांगासर कांयच ना मोग. तो काजरी दादल्या मोदें, काजरी बायले मोदें, आवय बापूय मोदें, भुरग्यां मोदें, इश्टणे मोदें, इश्टां मोदें, सगळां मोदें आसूंक जाय जाल्लो मोग तो अगापे, देवा असो मोग. पळय एक बोवापुरबाय असो मोग काजरी जोड्या मदीं आसा ना म्हणना. एक जोडें म्हाका मेळिल्ल्या वेळार अशें उलयतना ती म्हणटात, फादर आमचो मोग म्हळ्यार आमचे मदें केदाराय झगडें जाल्लें ना. कित्याक म्हळ्यार तो दादलो म्हणटा, हांव म्हज्या बायलेच्या कुशे विरोध केदाराय गेल्लो ना. बायल म्हणटा, हांव म्हज्या दादल्याच्या कुशे विरोध गेल्ली ना. म्हजो दादलो कितें सांगता तशें, वा म्हजी बायल कितें सांगता तशें. आनी तो मोग, आनी असलो मोग तो पवित्र मोग, तो देवाचो मोग. आनी हो मोग म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हो आम हर एकल्या थंय आसूंक जाय जाल्लो मोग. देखून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 13:4-7 म्हणटा, मोग सोंसणीक, मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपली बाडाय उलयना, अहंकारान बरना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगर सत जिकल्लें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोंसून व्हरता, सगळें सतमानता, सगळें बरवसता, सगळें सांबाळून व्हरता. आनी तो देवाचो मोग न्ही गे. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत बोवापुरबायन सांब पावलू म्हणटा पयल्या पत्रांत 13 पळया तो कितें म्हणटा, देवदूतांची भास जाणा आसोनी जर तर मोग म्हज्या काळजान ना जाल्यार हांव आवाज करतल्या वाटले बरी डाय डाणा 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 डस. खाली बटली वाटली सकयल पडल्यार आवाज करता की ना, खाली कोळसो सकयल पडल्यार आवाज करता की ना. आदी पुरा कोळशांत उदक वोन हाडचें आसलें, टॅपांतलें न्ही गे, लाट्यारें वय की न्ही, वय की. खंयचे नंबराचे पुरो कोळशे आहले गोता तुमकां सांगा. आ खंयच्या नमुन्याचे कोळशे पुरो आहले? प्लास्टीक आसो, तांबे आसो, एल्युमिनियम आसो, मागीर स्टील आसो बारी उणें आसले. पयशे आहली सडा वता तांब्याचे हाडटाले कोळशे न्ही गे. पयशे नासली, इल्लेश पयशे आहली एल्युमिनियमाचे हाडटाली. मागीर कांय पयशे नासली प्लास्टिकाचे कोळशे बांयक देवयल्यार बुडता ते बुडत ना, फातर घालून देवयचे, उदक येता बुडोन बुरोना उपयोगे मात. एल्युमिनियमाचे कोळशे ते बांयत ओडटाना बांयच्या खाट्याक आपटोन नाक्की नाक्की जातात. तांदूळ 10 लिटर भरचे रे 5 लिटर भरचें पुरात शंक जावन गेल्या न्ही गे. थांब्याचे इल्लेशें भितर वचून कश्ट घट्ट आसतात न्ही, ताका घट्ट आसता तशें. आनी ह्या कोळशांतलें उदक ओडून दादल्या मनशांनी खंय दवरचें कोळशे? हा अशें म्हळ्यार कालें खंय कांदार उजव्या की दाव्या कांदार दवरचें वय की न्ही. हां माथ्यार दवरनातले, माथ्यार साऱ्याची भटी मात दवरची, साऱ्याची भटी कोळसो काण हांगा दवरचो कांदार. बायल मनशांनी कोळसो काणून खंय दवरचो? हा खंयच्या हांडीर उजव्या की दाव्या? हा हा तुमकां गोत्तू ना खंय म्हणून खंय समा वय मू. हां दाव्या दवरचो. खंय दवरलो कोळसो जाले डक्क घालें लॉरयेर पळय भाताची गुणयो घालता त्या नमुनेर. म्हळ्यार स्त्रियांक पेंगठाक आसली सकत दादल्यांक बावळ्यांक आसा तशें. भुरग्यांक आवय काणी घेतना हांडयेर, दादले काणयतना कांदार पळया. देखून हांव काल सांगून आहलो खंय हां खाली कोळसो पळया जर तर हांडयेर तो पडलो जाल्यार खाली भरिल्लो कोळसो डब्ब रावता तेंत आवाज करना. पूण खाली कोळसो पडल्यार तो रोल जावन डायना डाडा घेता. म्हळ्यार भरिल्ली वस्त आवाज करिना. भरिल्लो काळजान मोग आसा जाल्यार
मोग बरोलो आसा जाल्यार तो आवाज करिना. तो आय लव यू हांव मोग करता म्हणना. जर तो तुजो न्हवरो घडी घडी तुका मोग करता म्हण सांगल्यार तो मोगत करना 100%. थोड्या म्हणचे आसा आय लव यू माय राजा, आय लव यू माय बोजा म्हणचे आसा व्हंकलेन. सगळो दीस आय लव यू माय राजा, आय लव माय बोजा. तो बोजात राजा जावंक तर राज्य जावंक साथ दिता ना, बोजात तो. कित्याक म्हळ्यार सांगताय मात्र एक कप उशेळे उदक ऊन करून दिना बायल गोवाक. आनी लव यू राजा लव यू बोजा म्हणटा तितल्यान वो बोजात. आनी तून कर आनी ती पियेचे बायलेक उलटा दिचे ऊन करून. कळलो मोग तो. आनी वो म्हणटा व्हंकलेक आय लव यू माय डार्लिंग, आय लव यू माय बिर्लिंग म्हणटा. हां एक मोगाची कर न्ही ना. ये ताप आयल्या री च्या करून दी, कापी करून दी. ताप आयला उगटोंक जायना, तकली पडटा, अरे च्या करून दी. ताका मोग म्हणटा ती. हां ताप आयला तकले पडटा गे च्या कर नाका तुका हांव करून दिता म्हणून आयलो टायगर बाम बिल्लो पुसी जाल्यार तो नीज मोग म्हणलेक. आनी काळजान मोग आसले कोणी म्हणनात न्ही. थोड्या व्हंकल्यांनी बायलांनी म्हणजे आसा आय लव यू म्हळ्यार तुका तकली समा म्हणटात. तकली समा पळया केदाळे मोग आशिल्लो मनीस आवाज करून सांगिना. तुज्या मोतींतली चिंतना पारखुंची सकत म्हाका आसोनी. जर तर मोग म्हज्या काळजान ना जाल्यार हांव कांयच न्ही म्हणटा. देवाचें उतर हांव कांयच न्ही. एक कोटसो पर्वत आनी एक कडेन उबो रावचो तितलो फर्मावचो तितलो भावार्थ म्हाका आसोनी. म्हजी कुळूस उज्यान घाल लासचें तितलो भावार्थ म्हाका आसोनी. जर तर मोग म्हज्या काळजान ना जाल्यार म्हाका कितेंच उपकार ना म्हणटा देवाचें उतर. पयल्या कोरिंथीकारांक बरयलें पत्रांत 13 स्पश्ट. देखून मोग आशिल्लो मनीस केदींगच आवाज करिना. आवाज करचो कोणें मोग नातलेल्याने मात. सवाय बुद्धवंत आसात बळे इल्ले अर्दे अर्दे गोत्ता मस्त उलयतात. कितलें उलयतात म्हणना पाच्या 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 टकाटक पुरा पुरा गोत्ता. पूण गोत्ताले मनीस उलयत नात, मुगोत आसतात, कांय जाप दिनात. आनी एक जाप दी जाल्यार मागीर आनी एकले उलोवंक अवकाश ना. तशें ताका जाणटे म्हणटात. कळ्ळें. सवाय बुद्धवंत थोडे आसात. तशेंच अर्दे मोग करतले आसात आनी मस्त म्हणचें हें करता. देखून बळे चेडवांच्या फाटल्यान थोडे येतात. हां कॉलेजींत आनी ऑफिसांनी खंय फाटल्यान येता आय लव यू लव यू लव यू लव यू. थोडीं कॅरत करना गोत्ता हे 4 दिसांचो मोग करतले म्हूण. थोडीं बोलतात मागीर लास्ट ओके आय टू लव यू म्हूण. मागीर ती सपोर्टात. मागीर ते अर्द्यार सोडून धांवतात. थोडे खाजर जाता मुसर मात मोग करतात. कळ्ळें. खाजर जाता मुसर मात कितले हांव कांय पियेना, बिडी वडीना, सोरो पियेना, कोणाडे इश्टागत ना, खंयच्याय चेडवाळे कॉन्टॅक्ट ना, मोबायल ना, वॉट्सअप ना, कांय म्हणना यो. आनी ह्या चेडवाक वो बागे वंतूच देवा कितलो मोग. आनी तोय बारी खाजर जालें रेस्पेर जालें. दुसऱ्या दिसा हां नाना पोट घेवची माया आनी बेना म्हाका. कित्याक गुमट्या बांदल्या न्ही कुदांटी. आनी खंय येता तें बापायर येता गी पळया. दुसऱ्या दिसा बियरीचो बाटली ताण आयलो न्ही. हां काल म्हजो पियेनातलो. काल पियेनातलो आज पियेला. आज नवरो जालो न्ही तुजो. काल म्हजो लवर आहलो आज नवरो जालो. आनी 10 वर्सां गेल्यार बाटली मेळटा व्हडली. पळया चेंज. देखून म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो मोग सोंसणीक मस्त मोग करतले मनशां. आतां तुमच्या भुरग्यांनी कितेंय सूख केल्या जाल्यार तुमी सोंसतात की ना. सोंसतात. ते ग्लास फुटोवन दी, तें कांय करून दी, सोंसतात. कित्याक म्हळ्यार ते तुका गाळी हेटोवन दी, सोंसतात. एक भुरगें एक चेडूं डिप्रेशनाक गेलें. मोबायलाच्या वायट संगतीक पळोवन डिप्रेशनाक गेलें. आनी ते गेल्या उपरांत
त्या आवयक गाळी दिता, बापायक गाळी दिता, सगळ्यांक येडटा, मारतात, हें करता. हे सगळें तेचे मार खातात, गाडी आयकतात, पुरा करतात. सोंसणीक येन कित्याक ती तसो मोग करतात. मोग करतात. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ. दयाळ आतां एक फॉर एग्जाम्पल बायलेन ग्लास धुताना किचनांत एक पडलो फुटलो कळ्ळें गी. आतां तुजो न्हवऱ्याक खरो मोग आसल्यार कालें करता तो उगोत रावता आसूं फुटलो न्ही पूण न्ही बा कांय ना टेन्शन करनाका फाल्यां आनी एक ग्लास हाडया आनी बारा हाडया टेन्शन करना. जर तर ताका मोग ना गत्त राग आयलो तुज्या हात आतां काल जालो तुज्या शिरांक बोळ ना थंय ना ठाणार कितले ग्लास हाडचे कितले फुटले ठाका ठाका म्हळ्यार जाल्यार उरले 11 ग्लासी एका 2 दिसां भितर पिठो देखून दयाळाय बो गरजेची. सूख जाता. मोग मोसर करिना. मोग कोणी कुटुंबाचो सांदो कोणी एकलो बरो जालो जाल्यार बायल बरी जाली तुजी घोवाच्याकी बरी जाली बरें काम मेळ्ळें खायलें 4 कास जाले घोवान संतोश पावचें मोसोर जावचें न्ही बायलेचेर वा बायलेन घोवाचेर मोसोर करचो न्ही पुतान बापायचेर मोसोर करचो न्ही आवयचेर मोसोर करचो न्ही आवयन पुताचेर वा धुवेचेर मोसोर करचो न्ही. वा वाड्यांत आसतना गुरकार बऱ्या गुरकाराक पदरापान 4 पटी नांव काडलें देव बरें करूं म्हळें गुरकाराक पदरापान 4 पटी नांव काडलें हांव इतलें आयतान घासल्यान करयेची म्हजें एक पटी नांव काडूं ना म्हणून मोसोर पावचें न्ही. ताका मोग म्हणनान कोण एकलो म्हज्या मुखार नावार्थी जाता बरो जाता ताका वोण सकयल घालचें न्ही ताचें नांव पाड करचें न्ही ताका मोग म्हणनान. मोग केदींकच मोसोर करिना. मोग आपलीच बाडाय उलयना हांव तसो हांव असो हांव तसो हांव असो टाका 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 म्हणना. मोग हंकारान बरो ना. तुज्या कुटुंबाच्या तुज्या मोगाच्या आनी कोणाच्याक अन्याय जाता तूं वगत पळोवन सबाय पळयनाय मोग अन्याय जाल्लें पळोवन संतोश पावना. बगर सत जिखिल्लें पळोवन संतोश पावता. सत जिखिल्लें पळोवन संतोश पावता. मोग सगळें सांबाळून व्हरता. मोग सगळें सोसून व्हरता आनी वचोन आसा देवा असो मोग केदीकच सरना. तुमी जाणात मोगाक प्राय आसा आदले बडी काजर जालें काजर न्हवऱ्याक 62 वर्सां व्हंकलेक 54 क्रिस्तांव चिंत कातोलीक काजर जालें म्हाका इन्विटेशन दिवंक आयली. हाच्या भुरग्यांक काजर जालां ताच्या भुरग्यांक काजर जालां ही काजर जाल्यान परतून हांवें म्हळें हांवें चिंतलें घाल कोत्ते हांवें चिंतलें तांच्या भुरग्यांक काजराक आपोवंक आयल्यान कोण ना काजराक येयचें फातर काजरा पोवंक आयलें हांव बरें बरें देव बरें करूं म्हळें पळयतना हांव दुसरींतात कोणाक काजर आमकां तुमकां गी हांव उरलां गी तुमकां गी वय फातर आमकां या प्रायर म्हळें या प्रायर काल जालें बाबा मोगाक प्राय ना न्ही फातर मोगाक प्राय ना. आसा प्राय मोगा प्राय आसा ना. मोग भुरग्यांतय आसा मोग युवा जाणांतय आसा मोग काजरी जोड्यांतय सुरवेर काजर जाल्ल्या थंय आसा मोग मध्यम वर्गांतय आसा मोग उतर प्रायातय आसा. मोग मोग तो काळजा तो केदींक सरना तो मोग. देखून काजर जाल्लो मोग काजराच्या दिसा आसलो तो मोग अखेर जाताना थंय 89 वर्सां जाताना पोंडाच्या देग्या पावताना उणो जाता एक्चुली जावंक नजो पूण थोडी व्हडी उणो जाता कित्याक उणो जाता कित्याक म्हळ्यार एणे भुरगीं जल्मल्या उपरांत आवयचो मोग चड भुरग्यांचेर येता आनी पूत आनी बरो आसल्यार पुताचेर येता आनी आत्रांचेर येता आनी घोवाचेर थोडे पटी इल्ले मानासता पयले जाल्यार पयस जाता. पूण मोग कितेंकच उणो जायनातलो मोग आसा.
भिरांकूळ मोग आसो जोडी आसात अखेर पर्यंत म्हाका आसा एक जोडी आसलें त्या बाक त्या बाक 87 वर्सां मायक 82 वर्सां कळ्ळें की कितल्या मोगान म्हळ्यार ती दोगांय सांगात आमी सांगाता घरा येवचें सांगाता जेवचें सांगाता काम करचें सांगाता मार्केट घेवचें सांगातात आनी एकली नातले एकली जायना 87 वर्सांचेर आब सरलो एक पटी ताप आयलो पिडायलो सरलो कळ्ळें की म्हयन्याची मीस जालां मात दुसरे दिसा ही सरली म्हयन्याची मीस ओट्ट गेला एक 7 दिसाचे म्हयन्याचें ओट्ट ही सरली पळया आसा तितलो मोग करची आसात पोरेक म्हाका एक जोडें मेळ्ळें कारकोळ गेल्ल्या वेळार थंयसर तो म्हणटा घोव म्हणटा तांचे आतां ताका एक 80 वर्सां जाल्यान बायलेक 76 वर्सां जाल्यान 76 तो म्हणटा म्हाका दादलो म्हणटा हांव कितेंय आसा जाल्यार ह्या म्हज्या बायले वरवीं आनी ती म्हणटा हांव कितेंय आसा जाल्यार म्हज्या घोवा वरवीं आमकां त्या 2 जाणां भुरगीं आसात 2 स्टेट्सान आसात आनी एकले सिंगापूर आसा बऱ्यान आसात तीं कांय समस्या नात आमी 2 आसा बादर पयलें तान 2 आतांय 2 आनी मुखार 2 आमकां कोणूच वेगळो करूंक साथ दिना तितलो आमचो मोग पळया वापुरबायच मोग कधीच सरना तो शाश्वत उरता तो देवाचो मोग देखून जुवांक बरयल्या पत्रांत जुवां म्हणटा देव जावन आसा मोग कोण देव जावन आसा मोग आनी हो मोग कोणा थंय आसा कोणा थंय आसा देवा थंय आसा आनी देवा थंय आसलो मोग खंय जावन देंवोन येता आडे पावस आयलो देंवोन आनी मोग ही देवात तावन देंवोन येता मोग सर्वेस पोरा तुजे तावन देंवोन येता मोग सर्वेस पोरा मनीस तुजे तावन तो घेता न्ही काजाराचे दिसा म्हणना ते मोग सर्वेस्परा तो तुजे तें आसा तुजे तें आसलो तो देंवोन येता मनीस तो घेता आनी त्या मोगांत मनीस जियेता देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जर तर देवाचो मोग आमचे तें देंवोन येना आमी हेरांचो मोग करूंक शकना देखून जेजू कितें म्हणटा जसो बापान म्हजो मोग केला पळया जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला पळया देवा तावन आसलो मोग तो जेजू मारिफांत आयलो जेजू थंय आसलो मोग ताणें आमकां वांटून दिलो आनी कितें म्हळें हांवें तुमकां दिवचो उपादेश वो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय एकामेकाचो भारी सिंपल पळया देव जावन आसा मोग तो देव मोग तो जेजू मारिफांत देवान आयलो शब्द आशिल्लो मनीस जालो मोगाचो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो आनी तो मोग ताणें आमकां वांटून दिलो आनी तो मोग ताणें आमी एकामेका थंय जिवंकुलो दिलो देखून मालगड्यांची सांगणी आसा सर्गीची वाट शेजारच्या आंगणांतल्यान म्हूण हे आसा थोडी म्हणटात हांवें एका घरा भेट करूंक गेल्लो भेट करूंक येताना तांचे दोरो आसलो दोरो इतलो बरो दोरो आसलो कळ्ळें की हांवें तेन्ना दोरो आनी उबार करतात हांवें विचारलें अंकल तो दोरो कितें उबार करताय काले म्हणचे फादर शेजारच्याची गुमटी आहा पळय त्या बायल मनशाची कोक्करेच्या गी लांब आसा डोंकाच्या गी लांब आसा अंकल कोणी येवंक पायना अशी भायर तिळटा देखून तिच्या गुमटेच्या गी वयर दोरो बांदचो म्हणाल आजकाल शेजारच्यांनी आमकां पळोवंक नजो शेजारच्यांनी आमगेर येवंक नजो देखून आमची व्हडल्यो व्हडल्यो गेटी व्हडले व्हडले दोरे आनी गेटीर व्हडलो बोर्ड आसता कसलो नायगळिवे एच्चरिके बिवेर ऑफ डॉग्स म्हणून
होय की न्ही आनी उलटा पेट्यांचे फोटोय आसात होय की न्ही हांव एक फावटी कॅम्पाक गेल्ल्या वेळार ब्रदर आसतना कॅम्पाक गेल्ल्या वेळार सांजेचें कॅम्प जाल्या उपरांत गरबेटेक वयचें आसलें आलतार भुरगे म्हाका पुरोवन गेले येता आसतना व्हडलें घर व्हडलें 2 माळयेचें व्हडलें घर नळ्यान पुरो घालून बरें सुबीत घर आनी ताका व्हडलो दोरो व्हडलो आनी व्हडली गेट आनी गेटीचे बागी आहा पळय ते उक्ते करून थंय ते स्विच घाल्या जालें व्हडर ओपन जाता गेटी कडेन कोणी रावल्यार भितर दिसता थंय पळोवन आनी ओपन करची आनी त्या गेटीक व्हडले हें घाला बोर्ड घाला नाईಗಳಿವೆ ಎಚ್ಚರಿಕೆ ಕನ್ನಡಾन परतून इंग्लिशान बिवेअर ऑफ डॉग्स आनी व्हडले व्हडले 2 अल्सेशन पेटे घाल्यात पिक्चर हांव थंय येताना हांवें म्हळें ह्या घराच्या नाका पेट्यात दुसऱ्या घरा या तो घालता भुरगो एकलो पुकरी आलो बारी हुशार नाका नाका पातर राव या म्हणलो आमी ती गेट धाडयली उक्ती जावना परतून धाडयली उक्ती जावना ताका तो म्हणलो ब्रदर टेन्शन करनाकात आतां उक्ती जाता पळय म्हणलो मार्ग आयलो फातर घालो काडून भितर उडयलो हाणें फातर तूं बारी हुशार भुरगो काडून उडयलो तो थंय जेलांत सुकोवन गेल्ल्या आयदनाचेर पडलो म्हज्या मनांत त्या घरच्यांनी इडल्यो केल्ल्यो जायचे 2 आनी गिंडलां सुकोवन घाल्लीं ताचेरच तो पडलो डायन टाणा जालें ना कोण रे म्हणून एक आवाज आयकलो व्हडली माई आमी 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 म्हणून बाबरले गेटी कडेन आयली लो ल्हान दंपळा कोण ब्रदर ब्रदर की या हांव म्हळें पेटे आसात पेटे कांय तुमी या म्हणाली पेटे कांय करना गेट काडली भितर गेल्या भितर काडटना पळयलें पेट्यांचो आवाजच ना म्हजी माय म्हणटाली गोंकिनांतले पेटे आसल्यार सापतात जागृत करीचे म्हूण मागीर माई पेटे कशे आहात पेटे क्या पेट्यांची खंत करनाका तुमी या म्हणाली हांवें चिंतलें ग्रेस्तांचे पेटे भायर आसनात न्ही क्रिस्तांचे पेटे काय आसतात भितर आसतात तांकां बेड घेतें तांकां फॅन घेतें तांकां न्हाणोवंक सोपू साबू ब्रश पेंट आनी पुकाले बरो आसता न्ही ब्रश पेट्यांक आनी पुरा आसता आनी तांकां बेड्डार न्ही दितात सांगातात कळ्ळें गी मनशांक न्ही दितात पेट्यांक न्हिदोवन दितात हांवें चिंतलें कांय पेटे भितर आसात कोण ना लो सिट आवटा भितर गेला म्हाका पेट्यांचें सिट आवटा भितर पेटे नात हॉलान पळय हॉलान दिनात हांवें चिंतलें माळयेर आसात कोण ना हांवें माये कडेन सरलें माय पेटे कितें आसात तुमकां पेटे घाल्याक म्हणाली न्ही फोटो व्हडल्यो आहात पेटे आमीन ती म्हणाली आमी ती म्हणटा ना आबू देवन आयलो मळी येतावन अळे वो एक पेटो आमी एक पेटो दोनूच पेटे हांगा म्हणाली मागीर बोर्ड म्हज्या पुतान घालो तो कुवेट आसा ताणें घालो कित्याक घालो कितले सेल्समॅन फादर कितले सेल्समॅन घडये येवचें टाका बागील उक्तें करचें कोणाक जाय पुताने बोर्ड घालो आनी पेट्यांचे फोटो घाल्यो ह्यो कित्येक सेल्समॅन ना सेल्समॅन कोण शेजारची येनात कोण येनात बंदत ही दडबडोवन भितर मरती जाल्यार देवतगत सर्गींची वाट शेजारच्या आंगणांतल्यान जायना होय की न्ही आदीं घरांत पियाव ना जाल्यार खंय धाडचे भुरग्यांक वसरे अडे मावशेगेर वचून पियाव हाड रे मावशे पियाव पल्या वचून दिया जावतल्या मावशे पियाव ना खंय ती एक पियाव दिताली मेजून दिताली म्हाका फाटीं दिजें न्ही साकर ना जाल्यार खंय धांवतल्या बापूगेर वचून हाड रे बापूगेर साकर आसा पळय आनी एक गोबळो साकर मापून हाडचो त्याच गोबळ्यान फाटीं दिवची फाल्यां साकर तेल च्या पिठो खंयचें आज पियाव ना जाल्यार रे अंगडी वचून पियाव हाड रे वचून पक्का गेले ऑर्डर घेवन गेलो अंगड बंद मम्मी अंगड बंद हांव न्ही पियावनातले टोमॅटो घालून सारकें रे हांव कांय प्रॉब्लेम ना कोणा कडेन विचारचो नाकात कोणाडे विचारचें नाका आसल्यार खाया नातल्या उदक पियोवन दिया कोणाडे विचारचें नाका तसलें चिंता खंय शेजारची वाट आंगणांतल्यान सर्गींची वाट शेजारच्या आंगणांतल्यान
आतांची चिंता कशें म्हळ्यार हांव म्हाका देव समजता, हांव म्हाका म्हजे इतल्या गांव आसल्या पुरो, शेजारची वाटी नाका, सर्गींची वाटी नाका, म्हजी वाट आसल्या पुरो. देखून म्हज्या वाटे खातीर हांव कितें करूंक तयार आसा. चिंता म्हाका एकपटी उत्तर प्रदेशाचो रिक्षा ड्रायव्हर मेळ्ळो कोडयाळ. ताका आतां 91-92 वर्सां, आतां रिक्षा चलयता उत्तर प्रदेश. हांवें म्हळें ताका, मामा तुका हांवें एक पयलें कितें लेट जालो. तो म्हणलो, फादर म्हाका म्हज्या घरांतल्यान रिक्षा आसले येवंक एक 5 मिनटां लागतात. कित्याक तुज्या घरा रिक्षा वचना? ना फादर, म्हज्या घरा रिक्षा येना. पयलें म्हज्या घरा म्हणसर मारोग ना, पयलें हांव म्हज्या घरा लागीं दवरतालो, ती क्रिस्तांवची लागीं दवरतालो. आनी आतां म्हळां रिक्षा दवर नजो, मामा रिक्षा दवर नजो. रिक्षा दवरल्यार आमकां गिटीक लॉक घालूंक जायना. तूं केदळ येताय लॉक घालूंक जायना. दुसरें, तुजी रिक्षा दवरल्यार आमकां डिस्टर्ब जाता. देखून तुवें रिक्षा दवरनाका म्हणून म्हाका सांगलें फादर. देखून हांवें काल घरचें वचूना म्हणून हांवें आतां दुसऱ्या कडेन दवरता, तें इनवांचें घर तांगे दवरता. तांणी म्हळां, प्रभुले तुवें केदाळे रिक्षा दवरयत, तुवें केदाळे येवयत, केदाळे काडयत, गेट उक्तीच आसता, आमकां कांय समस्या ना. तूं केदाळे ये, केदाळे रिक्षा दवर, केदाळे व्हर, गेट उक्तीच आसता, आमकां कांय समस्या नात. म्हाका बारी बेजार जालें आयकून. आमी रितीर करता, देवाचें उतर करता, नोवेनां करता, पुनशेतां वेता, पुरा करता. हा, पूण ह्या संदर्भार 2 घरां पैकी नीज क्रिस्तांव कोण? क्रिस्तांवचें की त्या क्रिस्तांवचें? हा, पळया, सर्गींची वाट शेजारच्या आंगणांतल्या म्हणटा आमी, देवाचें उतर म्हणटा आमी. म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, पळया हांगासर आमी सलवता. देखून जेजू म्हणटा, हांवें तुमकां नुसो उपादेश वो, तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग करा म्हळ्यार तुज्या घोवाचो मात्र, तुज्या बायलेचो मात, तुज्या पुत्याचो मात, तुज्या धुवेचो मात, तुज्या भावाचो वा भयणीचो मात्र न्ही, हर एकल्याचो, देवान रचलेल्या हर एका मनशाचो, जावं तो क्रिस्तांव जावं तो अक्रिस्तांव, कश्टांत आसा, गरजेंत आसा, वा विशेष तो कश्ट वळवळून आसा आनी तुजी गरज आशेवन आसा, तुजी कुमक मागून आसा, तुवें ताका कुमक करी जायस, तुवें तसो मोग करी जायस. हो सोमयाचो उलो, सोमयान आमकां दिवचो. देखून देव म्हणटा, सोमी म्हणटा, जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला, तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. कसलो मोग? जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग, आगापे, स्वार्थ नातुल्लो, मोसोर नातुल्लो, हगे नातुल्लो, हंकारान बरो नातलो, निस्वार्थी मोग तुमी करूंक जाय. आनी हो मोग केल्ल्यांत तुमी देवाची खरी भुरगीं, सोम्याची भाव भयणी म्हणून आमी दाखोवन दिता, सोम्याची सीस म्हणून दाखोवन दिता. असलेंची विच्यो सोमी आमकां आदार करपा दिवन दी म्हण आमी मागया. आमेन. एगडी बरदोळे दांपिया. सोमयाचो मोग तो तड नातुल्लो, तो गूण नातुल्लो, तो उंचायेक मेळनातलो, तो मोग आमी वाखणया. तड आनी गडनातलो मोग, देवा मोग, शाश्वीत मोग, लेखनी मितनातलो मोग, देवा मोग, सासनीक मोग, खंयच्याय कृष्णा वेळा, खंयच्याय नसता वेळा, रक्षक म्हजो तो, तुंस म्हजें भाग, तड आनी गडनातलो मोग, देवा मोग, शाश्वीत मोग. हांव म्हज्या देवाक विसरलो, वांगड्या बेठांनी निसरलो, हांव म्हज्या देवाक विसरलो,
पातकाच्या कोंडान आसलेल्याक म्हाका उकलून ताणें हाडलो पटलून म्हाका ताणें धरलो तडांनी घडणातलो मोग देवा मोग शाश्वीत मोग लेगानी मितनातलो मोग देवा मोग शासनीक मोग कृष्ण वेळा खंयच्याय निश्ता वेळा रक्षक म्हजो तो तेंच म्हजें भाग. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Ergan Jesu. Oglap Jesu. Oglap Jesu. Hallelujah. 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 Tara kurpecha sagora सर्गींच्या रस्तारा आत्म्या पोतवे दारा सैन्याच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गींच्या रस्तारा आत्म्या पोतवे दारा. आमचे घराणे आमी समर्पण देवया आमचे अस्कत काय आमी भेटोवन देवया सांवपुरो जायत्यो साली वायटाच्यो साली सोडूंक हांव अपेक्षीत हांव सांवपुरो पूण सोडूंक त्यो जायनात असल्या संदर्भार सम्याची मसत आमी विशेष तरेन मागया. आत्मीक संगती लौकीक कुशलायक विरोध देखून आमी आत्मीक संगतीन बोल जायचे तर लौकीक संगती कुशलायेच्यो संगती आमी सोडूंक जाय म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगयता. देखून ह्यो सत्य ह्यो संगती आत्मीक संगती आमकां देवाच्या आत्म्यांत हांव मेळटा. देखून वर्णूंक तुका दिभास म्हाका तुजे तावन म्हाका केदींच पयस करिनाका म्हणून त्याच समय लागीं मागून हे मुखलें चरण आमी म्हणया. वर्णूंक तुका दिभास म्हाका तुजे तावन केदींच पयस करिनाका. वर्णूंक तुका दिभास म्हाका तुजे तावन केदींच पयस करिनाका. देण्याच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गींच्या रस्तारा आत्म्या पोतवे धारा. देण्याच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गींच्या रस्तारा आत्म्या पोतवे धारा. आमची सवाब आसुंदी अर्गाणी होगळप तुका सम्या जेसू. हो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुज्या मोगाचो बांद आमचे थंय सदांच तुवें दवरल्या खातीर तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां तुवें पाठयलेल्या खातीर म्हजें मन तुवें नितळ केल्ल्या खातीर म्हजें मन तुजें थंय ओडून तुवें पवित्र केल्ल्या खातीर तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी म्हाका कुरपेन भरलेल्या खातीर म्हजें काळीस प्राचिताच्या सक्रामेंतांत निर्मळ केल्ल्या खातीर सदाची नितीची वाट तुवें आमकां दाखयलेल्या खातीर
आमकां पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन धैर्यान भरलेल्या खातीर आमचें कुटुंब आमची समाज हें सक्कड आमकां पेस करूंक हें सक्कड आमी सोसून व्हरूंक हाका फूड रावंक आमकां तुवें जाणवाय दिल्ल्या खातीर हर एका भक्तींक थंय तूं जाणवाय आनी विस्मितां करताय ती भक्तीन आमकां तुवें भरलेल्या खातीर आमच्या जिवितांत बरें कुटुंब बरी समाज बरो सांगात बरी पिरगस बरें यासक आमकां फावो कर तुज्या भावार्था साक्ष दिवंक आमकां जिवितांत संतोश दिल्ल्या खातीर शांतीचें वातावरण आमकां तुवें फावो कर आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान तुवें फावो केल्ल्या खातीर हेरांत म्हाका उदार जावचें देणें तुवें दिल्ल्या खातीर तुज्या मोगाच्या सक्तीन हेरांतय हांवें मोगान भरलेल्या खातीर माया मोगाचें एकवटाचें तुवें कुटुंब दिल्ल्या खातीर माई पासान आमचे कुटुंबांत तुवें भरलेल्या खातीर जिवितांत अस्कतकाय तोळ म्हाका सोंसणीक जावचें बोळ दिल्ल्या खातीर तूं दयाळ आमचो सर्गीचो बापी दयाळ आनी आमकांय दयाळ जावं जिवितांत दयाळेचें तुवें आमकां रुपीत केल्ल्या खातीर आमचें घराणें तुज्या हातांत समर्पण दितना त्या घराण्या वयर तुजे आशिर्वाद दिल्ल्या खातीर बरो पावस दिवन आमची शेतां भाटां तुवें भिजयलेल्या खातीर आमकां तुज्या मोगाच्या एकवटान भरलेल्या खातीर तुज्या नियम शास्त्र तुजें पवित्र पुस्तक तुजें उतार आमच्या जिबेर आमच्या तोंडान आमच्या काळजांत सदांच तुवें जागोवन दवरूंक आमकां तुवें उलो दिल्ल्या खातीर बागी अंतस्करणी दुर्बळे आमी कितले ग्रेस्त तरी आमचें अंतस्करण दुबळें जावंक आपोवणें दिल्ल्या मोमोगळा सोम्या मोगाचे न्हू सोम्याच्या उतरान सका आमी अर्गां दिया तुमकां तुमचें उलय कुर्सूंक आसा जाल्यार उलया उलय कुर्सिया सोम्याक अर्गां दिया ताका वंद दिया ताका दिन वासया जितली चड स्तुती तितली चड सोम्याची सकत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून तुमचे उलय आसल्यार कुर्सिया आमची सवा बसून दी अर्गां तुका सोम्या जेसू आमी तोळ तोळ दुरुस्ती करूंक जाय कशें वाहनाची दुरुस्ती करता आमची दुरुस्ती करूंक जाय देखून त्या सोम्यान आमकां बरें पॉयंट दिलां देखून अर्गां दिवया आनी म्हणया अर्गां तुका सोम्या जेसू आमकां बरी शेतां भाटां दिल्यांत बरें फळ दिलां जायत्याची रेट सरकाराच्या इराद्यान वाडल्या तरी आमी येदोळ पर्यंत आमकां कितें सून येनातल्या परी सोम्यान राखलां देखून आमी सरकाराचेर आमचे दोळे घालचे न्ही बगार देवाचेर आमचे दोळे कसया त्या सोम्याक अर्गां दिवया आनी म्हणया अर्गां तुका सोम्या जेसू मोगाचे न्हू ह्यो घडयो आसल्यो निर्गमन ग्रंथांत आसल्यो तवळ मोइसेच्या काळारी तवळ देवान प्रवाद करणं मोइसे मुखान म्हणलें उतरां धैर्य घेया आनी ती रवा तांकां भिये नाकात आनी तरतर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय वेता तो तुका सोण घालचो ना तो तुका सणसो ना प्रेज द लॉर्ड आमचे हात निट्टू केल्या तुमचे बावळे दुकानी आले पुरो सामान जाताले समा उबारी आनी म्हणया धैर्य घेया म्हटल्यार म्हणा धैर्य घेया आनी तीर रावा भिये नाकात आनी तरतर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सणसो ना परत आमी म्हणया भिये नाकात धैर्य घेया आनी तीर रावा तरतर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सणसो ना हात सोडया जर तुमी भियेले आसा जाल्यार खंयच्याय कश्टांक सांपडले जाल्यार एक सुर्या सावन भियेल्या तर कितें चिंतलें जायना जाल्यार घरांत कोणाचे भीत बावळे आसा भियेता जाल्यार सोम्या भेटोवन दिवया आसस ह्याच घडये देव ताची खुशी तुमचे थंय जारी करतलो परत ते हांव म्हणटा नियाळ करया भिये नाकात धैर्य घेया थीर रावा तरतर नाकात सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय आसा
तो तुका सोन घालचो ना, तो तुका सणचो ना. जेजू अर्घा होगळाप जेजू होगळा जेजू, स्तुती जेजू स्तुती जेजू, आराधन जेजू आराधन जेजू. हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. बसया. मग भावनो बहिणीनो, जुआंच्या पत्रांत जाकोबाच्या पत्रांत जाकोब म्हणटा, जर आमी करूंक जाय जाल्लें करिनासतना रावल्या जाल्यार आमी कितें जाता? आ कितें जाता? सुखीदार जाता. मागीर आमी करूंक जाय जाल्लें करनासतना रावल्या वेळार कितें जाता? आमी अपराधी जाता. कितें जाता? कितें जाता? अपराधी. एक आवयन करूंक जाय जाल्लें आवयन कितें करीत? भुरग्यांचो मोग करचो, भुरग्यांची जतन करची, भुरग्यांक बरें वागोवचें, वय गे वय गे, हें करूंक जाय जाल्लें वय गे. हें करिनातल्या वेळार म्हळ्यार भुरग्यांक रांदचें, भुरग्यांक वाडचें, भुरग्यांक जतन घेवची, हें पुरो आवयचीं काम. हें करूंक जाय तिणें करिनातल्या वेळार ती अपराधी जाता. ते करच्या बदलाक सकाळीं उठली, बरें करून लिपस्टीक घालें, बरें करून केस उकयले, बरें उस्तर घालें, वॅनिटी बॅग काडून टायम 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 करून गेली जाल्यार भुरगीं तुमी गो टू द स्कूल, ओके. मागीर थंय असल्या कॅन्टिनान जेवा, कॅन्टिनान हें खाया म्हूण सांगून भुरग्यांक इस्काला तांचे इतल्या धाडून हाचे इतल्या वचून सांजेर भोवनशें आयली आनी उगोत न्हिदली. भुरग्यांची जतनूच करूं ना, भुरगीं तांचे इतल्या हाचे इतल्याक रावली जाल्यार भुरगीं वायट सवय धरन भुरगीं सगळीं पाड जालीं जाल्यार कोण कारण? इल्लें उगल्या तोंड उक्तें करा. तुमी वोंट हालयतात, जीब दान दाखयतात, पूण आवाज आयकना. आयकताय? दनपारां दूरदर्शनान न्यूज येता 2 ಕಾಲಾक न्ही, कोण तो अंधाರಿಗೆ ಮತ್ತು ಕಿವುಡರಿಗೆ अशेंत म्हाका हें आयकता समासा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दंबुत्त न्हू, भूक लागल्या गी पाद्रे वाटचें बरें, पयलीं जेवन येता ती. एक बापूय ताणें करूंक जाय जाल्लें करनातल्या वेळार ताणें कालें करूंक जाय बापायन? तण हाडूंक कोणाक गेरांक घालूं, ओके, कालें करूंक बापाय कितलें ना आतां घाला पळय बापाय आहले. कितें करचें? बापायची जबाबदारी कितें? आतां हांगा बायल मनशान जाप दितात न्हू, बापायक जाप दिया म्हळ्यार तुमी बापाय गे, ओके, नो प्रॉब्लेम. बायल मनशान दोनी कामां करतात गे. व्हेरी गुड, सॅल्यूट तुका, सलाम, व्हेरी गुड. बाल मनशांय करतात, दोनी दादले मनशी करतात, कांय करूं जायना. परिस्थिती संवसार बदलला, पूण दादल्या मनशांची जबाबदारी बायल मनशांची जबाबदारी इंगड इंगड आसा. आवयची जबाबदारी, आवयन पळयल्ले भुरग्यांक बापायन पळोवंक जाताय? घोवान जोडले रोयली बायल घोवाच्या चड जोडीत, ही गजाल दुसरी. पूण बापायची जबाबदारी कितें? कुटुंब सांबाळचें न्ही गे. खाली सन ऑफ डॅश डिसोजा म्हळ्यार घाल्या पावना. आधार कार्डार आनी पुरा खंय गेल्यार न्ही गे.
कशें आसता सन ऑफ न्ही डॉटर ऑफ बापायचें नांव खाली बापायचें नांव मात घालचें न्ही कोणाचें नांव पयलीं घालतात बापायचें न्ही सन ऑफ हां काजो जाल्या उपरांत आं वायफ ऑफ घालतात की वायफ ऑफ घालनात दादल्या मनशाक दाडय सन ऑफ उत् ತಂದೆ ಹೆಸರು ಕಾಜದಲ್ಲ ಬೈಲೇಗೆ ಹಾಂ ಗಂಡನ ಹೆಸರು ತಂದೆ ಹೆಸರು ಏನು दादल्या मनशा मात ತಂದೆ ಹೆಸರು बायल मनशाक काजो जाता ಹೆಸರು ತಂದೆಯ ಹೆಸರು काजो जाल्या उपरांत गंडन ಹೆಸರು वायफ ऑफ एका बापायची जबाबदारी ताणे कुटुंब सांबाळची जोड नाडची कष्ट करचे वावंट करचे मेहनत करचे कायले काम करचे जोड नाडचे आनी घरा घालचें ती जबाबदारी आनी जोड नाडलेल्यांत रांदचें आं वाडचें सांबाळचें जतन घेवची ही सगळी आवयची जबाबदारी कुटुंबांत आतां दोगांय जोडटात दोगांय सांबाळटात दोगांय करतात पूण जोड नाडसो दादलो दिसाक 500 रुपये गोळटा आनी 800 रुपयाचें पियेता जाल्यार 100 रुपये रीण 500 रुपये गोळटा 600 रुपयाचें पियेता अशें करून येता जाल्यार तो ताची जबाबदारी पडटा तो सुखीदार तो अपराधी कळ्ळें गे देखून देवाचें उतर म्हणटा तुमी करूंक जाय जाल्लें करनासतना रावल्या वेळार कोणीय जावं दी मास्टर तो शिकोवंक अपॉयंट जाला मास्टर वा टिचर ती शिकयना कळ्ळें क्लासीन बसता म्हाका कळ्ळें ओदिरी चिल्ड्रन स्टडी म्हूण सांगून बांकार ओगोत न्हिदत जाल्यार ती अपराधी कळ्ळें पाद्रे आपयकलो संस्कार करी हें करचें ताचें काम वयगी तें करूंक तो ना जाल्यार तो अपराधी देखून आमी करूंक जाय जाल्लें करनासतना रावल्या वेळार आमी अपराधी जाता देखून देवाचो मोग आमचे ते आशिल्लो तो मोग आमी हेरांत दाखयनासतना रावल्यार आमी अपराधी पातक आमी पातकी जाता पातकी देखून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 4 ते 5 ताचे समोर आमी बागेवंत आनी कातावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने अदीस क्रिस्तांतय आमकां ताणें विसल्यान आमचे थंय ताका आसलेल्या मोगा पासत ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायशें पयलेंच नेमल्यांत देखून उत्पत्ती पुस्तकांत देवाचें उतर अध्याय 4 ओळ 7 बोवापुरब्यार म्हणटा तूं जर बरें करशी तूं कित्याक मानवो नजो जर तूं बरें करिनाय पातक तुज्या दारा लागीं पारोत करूं रावतले तुजेशी आसा ताची ओडणी पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय देखून आं आसा गी पातक आमी करता गी कोण पातक करनातली आंत हांव पातक करता म्हळ्यार हांव मनीस मासा रक्ताची कूड म्हजें तें आसा मासा रक्ताच्यो ओडण्यो आसात सुकन पडटा तुमी आसात गी पातकी आं आसात गी ना कोण पातक करूं ना पातक करिनात भगवंत आसा हात वयर घाला बळ्या कोण न्हिनात पूण आमचे चिंताप जर तर हांव सुकून पडलो जाल्यार तुमी सांगचें आसा तो ओगी तो पात्र आपसे ताणें तशें केलां की अशें केलां की कळ्ळें
कोणी एकले काय चूक केले जाल्यार ताणें अशें केलां की सायबा ताणें अशें केलां की तशें अशें हे देवा म्हणून कसले उलयता हांव न्ही गे आनी म्हणटा हांव ही पातकी हांव ही पातकी हांव बागेवं न्ही म्हणटा हांव पूण हेरांची कोडी काडटा हांव हेरांक आमी पातकी म्हूण थारायता हांव हेरांक अपराधी म्हूण थारायता हांव हेरांची मार्याद काडटा हांव मान काडटा हांव आमी करता आमी हर एकली पातकी देखून मिसाच्या वेळार कोण म्हणटा हांव पातकी म्हणून पाद्र्यापान मात म्हणचें हांव पातकी उरल्यांनी सर पदयता देवा आनी म्हणटा ते सदांच पळया आमच्या पातकाची दूख धरया आनी सांगता म्हणया हांव पातकी पाद्र्यापान म्हळें पाद्र्या मात पातकी तुरली पुरा बागे म्हणटा सर पदयता समा म्हळ्या चिंदून म्हळ्या पातकाक कोण कारण पातकाक कोण कारण आमीच कारण पातक खंय जावन आयलें पातक खंय जावन आयलें पातकाचो मूळ कोण तो एक पाप आसा आदावन येव ती आतां म्हणे आसल्यार कानपाड्या दोदून सोडटी घडी घडी म्हजें नांव काडटात पाप तांणी केल्लें एक पळ कळ्ळें गी थिंग हांव न्हू जिरोवन गेला पळोवन आतांय ते आदावन ये वेगेटून आहात पाप पातकाचें मूळ कोण पातकाचें मूळ देंवसार सैतान पातक कोणातून येता देंवसारांतून येता पातक कोणें करचें कोण पातक करता देंवसार पातक करता देंवसार पातक करता बिलकुल पातक करिना देंवसार देंवसारान एक कोणी पातक केला गे बळ्या पातकाचें मूळ देंवसार पातक देंवसार करिना बगार पातक कोणें करचें आनी पातक आमी करूंक कारण कितें ताळणी पातकाचें मूळ ताळणी काले पातकाची मूळ ताळणे न्ही आशांनी ताळणी ताळणी आनी ताळणे ताळणे उरता न्ही तांदूळ काडलेलें ताळणे तांदूळ धरलें उदक ताळणे मागीर तांदूळ धुल्लें उदक मागीर शीत वाळलें नीस मागीर उरलें पुरा एका मांड्याक घालचें ताका तांदूळ आसलें ताळणें म्हणटात न्ही गे आनी तें कोणाक वचचें रेड्यांक गोरवांक वचचें ती घट्ट पियेतात न्ही गे थोडे फावटी पेज जेवतना इतलो नीस पियेतात आनी खार ताळणें पियेलें बरी पियेलाय म्हणटात ताळणें तें ताळणी न्ही ही ताळणी इंग्लिशान कितें म्हणटा ताका टेम्पटेशन्स कन्नडाक कितें म्हणटात गुर्तुना ओके ताळणी कोण पुरा ताळणी हाडटात संवसार देंवसार आनी कूड ताळणी हाडटात गे संवसार कसली ताळणी हाडटा आशा कसली आशा त्या आशा काम सोडून गेला गे आसा उडलता उडलता आनी ते उडलता आनी आशा आशा आपयता तें आशा एवटी हांगा बसून जे बरें
आशा कशी रे आशा लेखावरती आशा आशा सगळें आसाचे की ना थारले खावंक आशा जाता थारलेच मेळना कालंगरचे हां मेळटात गे म्हाका 2 किलो अंडो रावता मागीर मेळटा ती थारले खंय हां मार्केटीन पॅकेटींतले मेळटात गे पॅकेटीचे कशें मेळटात गे तुमकां मेळोंक पुरो मालपेने आमकां मेळना मेळ्ळ्यार आमकां इल्ले कांडोरा हां वय गे वय मेळ्ळ्यार काडून दवर जायते म्हाका फोन कर ओके आमकां आशा येवची सांगच आशा येता आमकां पण लेखावरती आशा पातका कारण जाता तुमी म्हण संवसार आशा हाडटा वय संवसार आमकां ताळणी हाडटा न्ही गे संवसार हां आमकां घर जायचे न्ही गे ओके एक घर दिलें देवान ते 2 कुडांचें ते 2 कुडांचें घर मेळ्ळ्या पुरो आमकां हां 3 कुडांचें जायचे ते सकयल वयलें जायचे वयर 5 सेंट जागो 10 सेंट जायचे 20 सेंट जायचे आशा आशा लेखावरती आशा सुरू ब्लॅक एंड व्हायट मोबायल मागीर कलर मोबायल मागीर टच स्क्रिनाचे मोबायल मागीर स्मार्टफोन आतां व्हडली व्हडली फोनां न्ही गे आशा लेखावरती आशा संवसाराची आशा तें खायचे हें खायचे तें खायचे हें खायचे मस्त आशा मागीर खावंक जायनातल्यार व्हडली वेस्ट जाल्यार व्हडली जायचे ऑर्डर करचे आशा सूख मागीर पुरो उडोवचें कूड कसली ताळणी हाडटा हां आतां तूं कारण नातल्या बरें पाद्रा बरें बंद करून सांगिचे ताणें इल्लें उलयता तुमी कारण डायलो म्हणटा बरें जाता गे थंड कूड कसली ताळणी हाडटा कुडीची कुशालकाय हां कुडीची तान कुडीची भूक थांबोवची न्ही गे लेखावरती खावची आशा लेखावरती पिवची आशा हां मागीर लैंगीक तान बागोवची आशा दादल्यांक पळयतना आशा जावची चलयांक पळयतना आशा जावची कुडीच्यो दादोसकाय जोडची नाका जाल्ली पिंतुरां पळोवची दादोसकाय दिवची हें पुरा कुडीची कुडी तावन ताळणी हय की न्ही येता ताळणी येतात हर एकले येतात ना म्हणना सगळ्यांक येतात प्राय असल्यांक मोत असल्यांक सगळ्यांक ताळणी येतात देवसार कसलो ताळणी हाडटा देवसार हां देवसार ताळणी हाडटा कितें म्हळ्यार देवसार ताळणी हाडच्यो तूं मागणी करून बसल्या आई आतां देव आनी तूं आसा देव कितें म्हणटा देवसार कितें म्हणटा मागणें करिनाका मोबायल पळय थंय पळय हांगा पळय सक्रामेद आराधन दवरलां मागणें करिनाका सक्रामेदा पळयनाका हां आयतारा मिसा वसोंक आसा बरें उस्तूर इस्त्री करून दवरलां मिसा वचनाका मार्केटीक वच मासाड दुकराचें रांदून का देवसारान ताळण्यो हाडच्यो देवा विरोध वेचाक देवा तन पयस सरच्याक देवा वचोन तुजो मदलो संबंद तुटोवच्याक देवसारान ताळणी हाडची प्रतिन देवाचे उपादेश पाळी नासतना बरी रावचे ताळणी देव ताळणी हाडटा गे देव ताळणी हाडना ताळणी हाडची कोणें हां हां आनी जर तर देवसारान ताळणी हाडली आनी जर तर मनीस त्या ताळणेक भुल्लो थंय ताचे थंय कितें गर्भेस्त जाता पातक आनी कोणाक जल्म दिता
पातकाक जन्म दिता बड्या पातक गर्भ थंयसर आं थंयसर पातकाक जल्म दिता पातक आनी पातक खंयची शिक्षा पातकाचो परिणाम कितें पातकाचो परिणाम मरण मरण पातकाची परिणाम देखून पळया भुमी वैकुंठांत आदाम आनी येव आसले न्ही आदाम आनी येव वैगी वैगी आदाम आनी येव गी कोण आसले ती आदाम आनी येव कशी आसली ती हा सांगा विणगी विणगी आसली ओके विणगी नासली उस्तूर नासले तांकां उस्तूर घालीचें म्हूण बोगनासले देवा मुखार बिंदास आसली ती उस्तूर नासले आतां बरें उस्तूर घालता आमी न्ही ताका कारण कोण हा ते तुमी सांगिनात आदामान येव म्हणून पातक कोणें केल्लें आदाम यावेन आदाम येव उस्तूर कोणें घालतात आतां नातल्या उस्तूर घालनासतना बसते हाडल्यात तुमी तितलें बरें काम केलें ना न्ही हा जानवरां उस्तूर घालता ते आदामच्या काळार घालताली आतां घालता ते हा जानवरां तांगेर घालतात खंय म्हण बा तांगे जानवरां घालतात होन्नी होन्नी कले उस्तूर घालतात खंय तो टायलर करून सो तो म्हाका नंबर ती तुंत शिवयता गे ओके तिथं शिवयता गे तुमचे कोणाची गोरू आंगारी उस्तूर जाय जाल्यार ती शिवयता ओके हुशालाई इंगड आतां तवळ जानवरांय उस्तूर घालनातली आतां हें घालना मनीस सुरू उस्तूर घालतालो आतां आं घालतालो घालनातलो मागीर घालतालो गे आतां घालता थोडे घालता थोडे घालना अर्दे थोडी घालतात अर्दे अर्दे घाल्ल्यार घालनातले वरिता थोडी काजारा गेल्यार थोड्यांच्या काजारा गेल्यार न्ही गे खंयसर उस्तूर घाली थंय उस्तूर उरतना पळयलें पांयांक पेंगटाक आनी मार्गार ओणमरचें मस्त उस्तूर हाचे वयर उस्तूर उरतना व्हंकल्यांचे ड्रेस पळयल्यात नाडो मणी कट्ट जाय जाल्यार सगळें पुरा आदाम आनी येव आसली भुमी वैकुंठांत आनी दोगांय बऱ्यान आसलीं आदाम एका तोळपार बसून आशिल्लो येव कालिंगी करनासली कोण आयलो तांकां काम करचें म्हूण नासलें रांदिचें म्हूण नासलें कांय नासलें पोलांक काडची खावची वय गे सुरू सुरू मनीस काम करतालो आं भोंवतालो येणें तेणें आंबे खातालो पणस खातालो काजू खातालो भिंडां खातालो सांपेरां खातालो बेणसां खातालो सिजनाक जावची फ्रुट्स खातालीं न्ही ते खावन पोट भरताले कित्याक इल्लीं जाणां आहलीं मस्त जाणां आसलीं आमचे बरी आतां पणस सुतनात खावंक काजू येनात खावंक भिंडां येनात न्ही सोदून गेल्यार मेळनात मागीर घाले मातीत गायच्यात तितलो लोक आसा ते जाल्यार इल्ले जण रांदीचेत म्हूण नासलें हां ते जाल्यार मनीस रांदून घातले रांदून जिवेंत गावचें फ्रुट्सी जिवेंत तरकारी जिवेंत मासी जिवेंत घातालो रांदून कांय नासलो रांदून मागीर ताका संवय जाली की राणां उजो पडलो काय इल्लें मांस भाजिल्लें मेळ्ळें केलें रूस मेळ्ळें देखून तांणी भाजून खावंक सुरू केलें मनीस घरांत जियेतालो घरांत जियेताले मनीस ना मागीर खंय जियेतालो रानांत खंयसर खंय माठ्यांत खंय रुखार खंय फांट्यांनी खंय एका उदक पडून वतले रावतालो उस्तूर घालतालो ना तशें जियेतालो अंत अंत प्रगती जाल्या जाणवाय जाल्या मनीस इतलो बरसो बी दिसता जाल्यार ती मनशाची जाणवाय देवाचो आशिर्वाद प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हीं आदाम आनी येव थंय बसून आसलीं आनी तांचे मदें एकलो आयलो कोण कोण आयलो तशें सांगा सोरोप आयलो फक्त तुमकां सोरोप धर्माक आसा
देवसार स्वरूपाच्या रुपार आयलो. कशें आयलो? पोटोन आयलो की चलोन आयलो? ते दळा स्वरूप चलतालो की आमचे बरी हा होय की तो देवसार न्ही तो चलोन आयलो जावंक पुरो कळ्ळें. मागीर देवान म्हणलें तूं पोटोन चलतलोय आनी दनवीची माती लेवतलो म्हणून धूळ लेवतलो म्हणून. हां कोणा लागीं आयलो सीदा? कित्याक? आदो कित्याक वचोना? हां बरें वता तिका आतां आयकनान वता न्ही दादले मनीस म्हाका आयकना. फस्ट नडचें जाल्यार कोणाक नडचें? हां स्त्रियांक. भुरग्यांनी पयलें पिकनिकाक वचूंक वा कोणा विचारचें खंयची वस्त? आवय लागीं मम्मी लागीं विचारचें. मम्मीन मागीर कोणाक सांगचें? डाडार सांगचें. आं डाडान ओके जायत दी. पयलें मम्मी इन्फ्लुयन्स मम्मीचे काडी जिल्लें बरें न्ही. नाटचें कोणें पयलें? हां दान विचारता न्ही कोणी दान विचारता पयलीं विचारता कोणा लागीं? स्त्रिया लागीं. हे सेल्समॅन आयल्यार फस्ट कोणाड उलयचें? कोणाडेचें? हां नाटचें. ओ देव सारी कोणा स्त्री लागीं आयलो येवे लागीं आनी येवे लागीं म्हणलो येवे तूं सोबी दिसताय थँक्यू. जेवली गी? पळय कशें जाता हांगा? बरें जाता. कशें भुमी वैकूट? बरें आसा. हां सोबी दिसतात थँक्यू. ह्या रुखाचें फळ घे. पळय केलें कशें? बरें आहा. ह्या रुखाचें केलें? पळय कशें? बरें आहा. त्या रुखाचें केलें? पळय कशें? बरें आहा. व्हेरी गूड. ह्या रुखाचें फळ केलें ना कित्याक? कांय नजो म्हळां. कित्याक? कोणें खंय नजो म्हळां? देवान खंय नजो म्हळां. कित्याक? तें केल्यार मरतात खंय. कोणें म्हळें? देवान म्हळें बेश्टें मरनान. देव मोसरी तें फळ केल्यार तुमी देवा बरी जातात. आशा येयलें न्ही. तुमी देवा बरी जातात. हांगा पळय मुखार हा तुमी देवा बरी जातात. आनी काय जालें? देवपोटी मरता. देव तुमी देवा बरी जावचें अशें ना. तुमकां बुदवंत काय मेळटली, जाणवाय मेळटली, तुमी बरी जातात. आनी हाका येव कितें म्हणाली? वय गी म्हाका गोतूच नासलें अशें पुरा. देखून स्वरूप कितें म्हणटा देवसार? तें फळ खाणका. नाका बा नाका हांव खायना. का कांय जायना. तूं मर नाय मेल्यार हांव आसा हांव जिवंत करता. ये नाका तूं का. पळया आनी येवेन फळ खाण खावचें बरी केलें. कोणें? सर्पान म्हणजे देवसरान. आतां खावन जाल्या उपरांत थंय बसला पळय ताकाय दी. कोणाक दी? आदांक दी. व्हरून गेली आदांव खालें फळ खंयचें? त्या रुखाचें. बा म्हाका नाका बा तें फळ केल्यार मरतात. सांगलां न्ही देवान काय नजो म्हण. तें कितें हाडून आयलें तूं? हांवें केलें. हें तुवें केलें? तूं मरो नाय? हांव मरो ना. तूं मरो नाय? हांव मरो ना. देव बेश्टें म्हणटा. देव बेश्टें म्हणटा तें फळ केल्यार देवा बरी जाता हांव. देखून देवान बेश्टे पोटी मारल्यात दर फळ का. आदां म्हणलो हांव खायना बा. तुवें केलें मू तूं हांव खायना. तूं खायनाय मू को पावस कट्टी. कोण कट्टी? आतां
हे वेगळे खट्टी जाल्यार उलोवचें कोणाडे तो पयलें बेजार नासलो वय मू आतां देवान संवसार वचूंक कितले दीस लागले देवान संवसार वचूंक कितले दीस लागले हा हा अयो देवा सांगा 6 दीस लागले न्ही 7व्या दिसा विषय घेतलो पाठच्या 6 दीस लागले मनशाक खंयच्या दिसा वचलो देवान 1 2 3 4 ಲೆಕ್ಕ करतात हा 6व्या दिसा निमाणे दिसा 6व्या दिसा मनशान देवान रोसलो 6व्या दिसा वैगी कित्याक पयले दिसा रोसूना देवान मनशाक पयले रसलो जाल्यार काय दवरचो खंय ताका वाऱ्यार दवरचें देखून न्हू पयलें उजवाड पयलें मागीर भंय उदक पृथ्वेची सर्व जिनसाची मनजाती सुकणीं संवजां प्राणयां पक्ष्यां पुरा रोसून जाल्या उपरांत निमाणे मनशाक रोसलो ताच्या सारक्या असो स्वरुपा असो जावन कित्याक मनशान उपाशी पडनाये मनशान कश्ट नाये मनशान समस्याक बली जायनाये म्हणल्यार त्या इराद्यान निमाणे मनशां रोसलो आनी सगळें रसल्यान देवाक कितें दिसलें बरें दिसलें संवसार उजवाड बरो दिसलो उदक बरें दिसलें संवसार बरें दिसलें रूख झाडां बरीं दिसलीं प्राणयां पक्ष्यां संवजां सगळीं बरें दिसलें मनशां रसलो देवाक कितें दिसलें बरें दिसूंक ना मनशां रसल्या उपरांत देवाक बरें दिसूंक ना कित्याक आदाम कंतिश्ट आसलो देखून देव कितें म्हणालो मनशान एकसुरो रावचें बरें न्ही दादल्यान वा मनशान एकसुरो रावचें बरें न्ही कित्याक म्हळ्यार तो फातरा बरयतालो कोणाड उलयतलो तो तुमकां कोणाक एकल्या रावंक जाता जाता घरा रावतात एकली म्हणी आं थोड्या एकल्या रावचें म्हळ्यार बारीक अशी न्ही वसा वसा खंय जाल्यार वसा हांव एकलीन रावता नो प्रॉब्लेम न्ही एक सासूमाय आसली तिका बारीक अशें एकलें रावचें म्हळ्यार सुनेकी पुताक गेली वसा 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 खंय वसोंक आसलें हांव एकलीन रावता हांवें विचारलें तुका बारीक अशी एकल्या रावंक कितें म्हाका जाय जाल्लें खंय काय येत न्ही ही आल्यार करूंक जाता केल्यार म्हाका एकूच कुडको मेळचो 4 कुडके काय वचून दिता आय एम हॅप्पी न्ही एक सुरू असो बरें न्ही देखून देवान कितें दितलें हा आदामक एक सांगातीन गेल्या बरें एक सांगात आनी एक दादल्या रोस येतालो न्ही देवान कित्याक दादल्या रोसू ना हे मानपट्टी जाल्यार थंय आडोवचें कोणें मागीर दोगी 90 मारती जाल्यार ती एक समस्या देखून देवान चिंतलें स्त्रियेक रसया स्त्रियेक रसलें जाल्यार आपणाक आनी मातयेच्या मुद्यान मनशां रसीचें म्हणना तिंत मागीर जातली संवसार भरतली वाडा आनी सडा संवसार बरा देखून देवान कितें केलें एक स्त्रियेक रसचें योजन केलें कशें रसचें स्त्रियेक कशें रसचें हां आतां न्हिदेन घाल पणान घालो हां बोर काडली कितलें उदक मेळ्ळें 3 दिसांक 4 दिसां बोर काडली खंयची कुसळाची खंयच्या कुसळाची धव्या कुशीची बोर काडली कित्याक देवान मातये असो आनी एक मुदो करूंक ना आनी आतां हांव मातयेचो मुदो कर आसलें मो हे कित्याक मातयेचो मुदो करूंक ना मातयेचो मुदो केल्यार फावत असली सांगा जायना न्ही कित्याक बरीचें जाय गे कित्याक म्हळ्यार जर तर देवा आनी एक मातयेचो मुदो करून हे वेग रसलें जाल्यार ती केदाळे सांगाता येतिना कळ्ळें पूरक जातिना आदामच्या कुशीची बोर काडन
हे वेग रसले देखून थी दाव्या कुशीची कित्या दाव्या कुशीची काळजा लागगी असली न्ही गे देखून रेस्पेराच्या दिसा व्हंकल खंय रावता न्हवऱ्याच्या हा दाव्याक काजर जाल्या उपरांत घरा गेल्यार हा हांगा राव उजव्याक सुरू काळजाच्या लागगी असली मागीर काळजाच्या पयस रावता कळ्ळें हां देखून काळजाची लागगी आसची कुशीची बोर काण त्या बोरीन तावन आदांक येवेक रसलें न्ही गाड न्हिदेंतलो कित्याक ती पुराक जावच्याक पुराक आकर्शीत जावच्याक आयस्कांत पळयला न्ही मॅग्नेट पळयलें ताका प्लस आनी मायनस आसा न्ही पॉजिटीव नेगेटीव न्ही पॉजिटीव हाडल्यार आयस्कांता लागीं येता फाटील ओडटा मायनस आनी पॉजिटीव नेगेटीव हाडल्यार ओडटा न्ही टक्क करून वय की न्ही ओडिना गे घरा येयले आयस्कांत व्हरून पळयात येते तशेंच आदां ये लागीं येचे जाल्यार कुशीच्या बोरीची गरज पडली देवाक आनी बोरींत एक येवेक रसलें आतां जागो जाल्लो आदां कोणाक पळयता हा येदोळ मुसो मोनो आसलो तो उलयनासलो कितें करता संतोशान बरोवन कितें म्हणटा हे म्हज्या हाडाचें हाड म्हज्या मांसाचें मांस नरातोन आयिल्ली नारी मुनिदारे मारी तुमी सांगचें हांवें न्ही पळया आनी ह्या स्त्रियेन पळया ह्या स्त्रियेन आदांच्या मोगाची आदां उलोवंक सुरू केल्ली आदां आसूंक सुरू केल्ली आतां आदांक बारीक कशी ह्या संतोश बरीत करच्याक काले करून रेडी आहा आतां आनी इत्त स्त्री फळ दिता आनी ह्या स्त्रियेचें उतर आयकून नातल्यार उलयना ही कोपा जाल्यार कोणाड उलोवचें देखून तो फळ खाता आनी पळया येवेन फळ खावन गिळटा म्हणसर उगोतालो देव आदावन साबोन गिळोवंक सुरू करतना आदाव हांगासर केलें फळ आतां हें आसा गी दादल्या मनशाच्या वय गी हां आसा गी आसा मारून भितर घाल नाजाल्यार व्हंकलेक सांग टापाक घाल उडको भितर येता पळया पयले थाळणी आयली कोणाक हेवेक थाळणी आयली आनी येव बुल्ली हेवेन पातकाक जल्म दिलो आनी आदावन आनी येवेन पातकाक जल्म दिलो आनी पातकाचें मरण पातकाचे परिणाम मरण देवान कितें म्हणलें त्या रुखाचें फळ तुमी खायनाय खावंक नजो केल्यार तुमी कितें जातल्यात मरतल्यात स्पश्ट सांगलां देवान तुमी मरतल्यात त्या रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो केल्यार तुमी मरतल्यात इतलें सांगूनी त्या रुखाचें फळ केलें देखून मरण मनशाक देवान दिल्ली शिक्षा की ह्या मनशान रोवन घेतिल्लें इनाम मरण देवान मनशाक मरोंक रोसूंक ना उडास दवरा मरण देवा थंय ना मरण मनशान जोवन घेतिल्लें काणी पातका वरवीं देखून तुमी तें रुखाचें फळ केल्यार मरतल्यात स्पश्ट आनी ह्या आदावन आनी येवेन मरण विसलें जिवीत न्ही मरण विसलें म्हणजे मगाच्या भावा भयणीनो देखून पातक थाळणी पातका कारण जाता थाळणी सगळ्यांक येवच्यो सास थाळणी येतात घेनात तुमकां येतात म्हाका येतात कळ्ळें गी आतां ह्या पुरो रेतरेचें नाका मिसायचें नाका मागडे म्हणचें नाका तेर्स म्हणचो नाका आंबोरी म्हणचो नाका आ आनी विविध म्हणजे थाळण्यो सैतान हाडटा थाळण्यो आनी आमी जर तर थाळण्यांक बुल्ल्याव जाल्यार तळ पातक जाता देखून थाळणी येवचें पातक गी
हां थाळणी येवचें पातक थाळणी येवचें पातक न्ही थाळणी सगळ्यांक येतात पूण थाळणी येवचें पातक न्ही थाळण्यान बुलोवन पातकाक कारण जाल्यार पातकाक जल्म दिलो जाल्यार मात्र पातक जेजूक थाळण्यो आयल्यो की ना हां कसल्यो बरो थाळण्यो आयल्यो जेजूक भूक लागल्या वेळार सैतान कितें केलें खंय आहलो जेजू खंय आहलो जेजू खंय आसलो हां जेजू खंय आसलो थाळणी हाडटाना जेजू खंय आसलो अरण्यांत आसलो अरण्य म्हळ्यार कितें खंयचें रान आगुंबेचें सोमेश्वराचें अरण्य म्हळ्यार अराणे म्हळ्यार मरुभुमी डेजर्ट कळ्ळें की रान म्हळ्यार काडू अरण्य म्हळ्यार रान अरण्य म्हळ्यार कन्नडांत अरण्य रान कोंकणींत अरण्य म्हळ्यार कन्नडांत मरुभुमी डेजर्ट मरुभुमींत आसुल्लो जेजू कालें करनासुल्लो हां मागण्यांनी उपास करनासुल्लो कितले दीस 40 दीस आनी रात आनी ह्या वेळार देवसार येता थंयसर तो बुकेन आसुल्लो म्हूण समजता आनी पयलें कितें म्हणटा तो फातर आसुल्ले उंडे कर्णका तुजें पोट भर जेजूक सांगलें बरी एका उतरान सगळे फातर उंडे जाते आसले बरें खंयचे बेकरेंत मेळचे नात हांगा ऑलवेन बेकरेंत मेळचे नात थंय वास बेकरेंत मेळचे नात कोडयाळान तितले बरे उंडे जाते आले जेजू सांगलें जाल्यार कळ्ळें की पूण जेजू कितें म्हणलो पळय थाळणी आयली जेजूक जेजू थंय पवित्र आत्मा आसुल्लो पवित्र आत्म्यान भरलेलो जेजू ह्या कुडीच्या मासारत्याच्या वडण्याक बली जायना आनी कशी जाप दिता मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना बगार देवाच्या तोंडांतून भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं जियेता ताका पळय कुडीची ओडणी म्हळ्यार तें कुडीची ताळणी म्हळ्यार ती भूक लागल्या वेळार न्ही गे तें खाया हें खाया तें खाया हें खाया जिंजवार दीस म्हळ्यार कोत्ता न्ही कितले दीस जिंजवार रावंक आमकां क्रिस्तांवांक कातोलिकांक 40 दीस रावताय गे तूं उपास रावंक आमकां कायदो आसा खंयच्या दिसा हां सिंजीच्या बुधवारा सिंतीच्या बुधवारा सिंजीच्या बुधवारा गोबराच्या बुधवारा ओके मागीर निमाण्या शुक्रारा आनी कितें खावंक आडवरलां मांस खावंक मासली खायत गे थोडी मासली खायत थोडी मांस खायत पळय आमचो जिंजवार कोणें जिंजवार करयेत भुरग्यांनी करूंक ना हां 18 वर्सां वयल्या उपरांत गे 16-18 वर्सां उपरांत मागीर 25 वर्सां सकयल्यांनी मागीर भलायकी आसलेल्या पुरा भलायकी नासलेल्यान काय येत ओन्नी ओके आनी कसो जिंजवार करचो सकाळीं घट्ट बरो ब्रेकफास्ट करचो घट्ट 10 वरां एक च्या पिवची कळ्ळें मू दनपारां बरें मासलेचे कडी आनी शीत शीन कळ्ळें न्हंयची मासलेची बरी कडी मागीर सांजेर परतून उरल्यार सांजेची तितक मासली कडी नातल्यार पेज आनी चटणी सांजेर आमचो जिंजवार आनी मोदें मात खावंक ना कळ्ळें मोदें मात खावंक ना थोड्यांक ते मोदेंय थाळणी येतात केळीं पळयतना अयो कोली भूक लागची आंबे पळयतना कोली भूक लागची चिंचो पळयतना कोली भूक लागची काजू पळयतना कोली भूक लागची काणकोणचे जिंजवार गे मागीर गोत्तू केल्या उपरांत थाळण्यो तें खाया हें खाया आनी थोड्यांनी इतलें पुरो खावनी मागीर हांव जिंजवार म्हाका भूक लागल्या म्हूण इच्छें उगत कांय काम करचें ना त्या दीस समजलें आनी ह्या वेळार आमी म्हणूंक जाय मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना
म्हाका देवाच्या तोंडांतून भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं जियेता. आनी एक ताळणी आयली जेजूक, नेक्स्ट ताळणी कसली ती? एकुडीच्या गरजेची ताळणी, बुक्याची ताळणी, बुक्याची ताळणी. ती फकत बूक, पोटाची बूक मात्र न्ही, मासा रक्ताची बूक जावंक पुरो, कुडीच्या ओडणेची बूक जावंक पुरो, सेक्शुअल डिझायर म्हणटा आमी ती बूक जावंक पुरो. हां, बऱ्या सुबी चेडवा पळयले, सुबी स्त्रिये पळयले, सुबी दादल्या पळयले, हां ताचे लागीं संभोग करया, ताचे लागीं संबंध जोडया. हां, तो मेळना जाल्यार मोतीन थंय चिंतून कुडीची गरज तिरसया. तसली ताळणी येवंक पुरो, पूण त्या ताळणेचें बुलचें न्ही. त्या ताळणेचें बुल्ल्यान जाल्यार पतकाक आमी कारण जाता, पतकाक जल्म दिता आनी मरण परिणाम जाता. उडास तोरीस देखून तसली ताळणी येताना म्हणून जाय, मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना, देवाच्या तोंडांतून भायर सरता हर एका उतरा वरवीं जियेता. त्या वेळा तुमची ताळणी सगळी पयस धांवता. तुमी जैत व्हरूंक शकतात. दुसरी ताळणी जेजू खंयची आयली? हां, सैतानान जेजूक आपूण व्हेलो खंय? पर्वतार आपूण व्हेलो आनी कितें म्हळें? थंय जावन सगळा उडी मार, तुजे पाय फातराक आदळना अशें देवदूत तुका उखल धरतले. तितून कितें म्हणें? सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करी नाका. पळया हांगासर खालतेपण. जेजूक उडी मारी येते आसले, देवदूतन राखते आसले, पूण त्या समाज संपणाक तो लब्धन रावंक ना. फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत देवाचें उतर म्हणटा, सैंबान तो देव तरी त्या समाज संपणाक तो लब्धन रावंक ना. बगार गुलामाचें रूप ताणें घेतलें आनी मनशाच्या की तो खालतो जालो, दुबळो जालो. देखून देवान ताका तीव उबारलो आनी दिलान तें नांव ताका सर्व नांवां प्रास व्हरतें. बाग वजय म्हूण देबी, हर एक देबी ताच्या नांवाक आतां आनी सदां ससनाच्या ससनाक. तेंगी देखून पळया, देवसार जाणा आसलो तो कोण म्हणून, आनी देवसार म्हणटा तूं वच उडी मार, तुजी पदवी दाखय, तुजी महिमा दाखय. आनी जेजू कितें म्हणटा? तुज्या देवाची परीक्षा करी नाका. देवाक सरसंगती साध्य आनी ती परीक्षा करून हांवें म्हजें जायतें म्हण जायचें म्हण ना. कित्याक म्हळ्यार म्हजें मिसांव दुसरें आसा. तें मिसांव जें हांव करूंक आयलां बापाची खुशी, बापाची खुशी करूंक आयलां. देखून सुवांच्या वांजेलान तो म्हणटा, हांव आयलां बापाची खुशी करूंक. कसली बापाची खुशी? म्हज्या ताब्यान दिल्ल्या एकल्यानी नासायनाये, मगर सगळ्यांक सासनीक जिवीत मेळत जाय. इस म्हज्या बापाची खुशी. ती खुशी हर एकल्याक सासनाच्या जिविता खुशीन आपण व्हरची, हर एकल्याक सर्गेचें राज जोड दिवची. ती खुशी ती बापाची ती जारी करच्या खातीर जेजू आयिल्लो. देखून तो उडी मारूंक आयिल्लो न्ही. तो सश्ट सांगता. तिसऱ्यान कितें? तिसरी ताळणी. हां पळया, संवसाराची ताळणी. हांगासर संवसाराची ताळणी, अधिकाराची ताळणी जेजू घेता. पळया देवसार कितें म्हणटा? शिखराचेर आपूण वडनो, तूं पांयां पडोवन म्हाका नमस्कार कर, नमस्कार कर. हांव कितें दितलो तुका? सगळो संवसाराचो अधिकार. तूं जितली दिश्ट लायता हे पळय, त्या सगळ्या संवसाराचो अधिकार तुज्या हातान घालतलो. कसलो पिसो न्ही देवसार? ताचे इतलो पिसो कोणी ना. देवसार बरें जाणा आसलो, देव रचणार, दाकाय रचलोलो देवानस, संवसार रचलोलो देवानस, सगळें ताचेंच. आनी वतू देवसार म्हणटा हें पुरा तुका दिता. कित्याक म्हळ्यार देवसारान? कित्याक म्हळ्यार देवान रचलेलो संवसार हो सगळो सैतानान तासो करून घाला. कुतंत्रेन शिंत्र्यान ताळणी हाडून पातकाक संपडोवन लोकांक बंदपासान घालन तासो करून घेतला. आनी तो म्हणटा तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार तूंय म्हज्या पक्ष घेतलोय,
तूंय म्हजो संगाती जातलोय आनी हो सगळो संवसार तुका दितलो. आनी हांगासर जेजूक कितें जालें? राग आयलो. हाचे विपरीत जालें म्हणजे चिंतलें म्हजे सरशिलो पयसर, गेट आउट, गेट अवे फ्रॉम मी, पयस वच. पळया ती सकत जेजूक आसली म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, ती सकत. कित्याक तो पवित्र आत्म्यान भरलेलो, ताचें तें पातक नातरलें. पातक मात्र संडून उरलें. सगळे गतींत आमचे तो आसलो, आमचे सवय आमचे बरी दिलो. आनी आमकांय दिसता पडट्यो ताळण्यो येतात. ताळण्यो जावं पुरो आमचे कुडीच्यो ताळण्यो, समजलें की? जावं पुरो संवसाराच्यो ताळण्यो, अधिकाराच्यो ताळण्यो. आमकां अधिकार मेळचें, आमकां नांव मेळचें, आमकां स्थान मेळचें, आमकां मान मेळचें, देखून आमी कितें करूं की तयार. आमकां जायत पुरते दंदिरवे मेळचें, देखून हांव कोणाची नमस्कार करूंक तयार, खंयच्या देवाक सरपडोंक तयार, बंब्या पुजो करूंक तयार, हांव थंय वचून त्या मंत्रवादी वचोंकय तयार, थंय वचोंकय तयार, हांगा वचोंकय तयार. म्हाका जायते मेळ्ळ्यार पुरो. कोणी एकल्यान तिकेट काडली की कसली तिकेट? वयरीची तिकेट न्ही, लॉटरी तिकेट. कळ्ळें की? केरळा राज्या लॉटरी मेळटा न्ही, तें आसा कोटी. तिकेट काडली की, तिकेट काडल्या उपरांत तो एकला पंडिता सरशीं गेलो, बल्मे विचारतात पळय ज्योतिश्य, ताचे सरशीं गेलो की, कळ्ळें की? ज्योतिश्य हांवें तिकेट काडल्या, म्हाका उठता की ना म्हूण प्रायज. ताका तो म्हणलो की तुवें 400 जाणांक एका देवस्थानांत जेवण दिवचें, कळ्ळें की? आनी एक पुजा करची, समजलें? आनी तें करशी जाल्यार तुका गॅरंटी बंपर प्रायज मेळटा. कोटी 50 कोटी 50 करोड रुपये मेळटात. आनी चिंतलें 400 जाणांक जेवण दिलें जाल्यार सड्ड म्हळ्यार एक 25,000 30,000 खर्च तीत. 50 कोटी मेळ्ळ्यार बरें न्ही म्हणून ताणें कालें केलें, जायत म्हणून जेवण दिलें. क्रिस्तांवचो मनीस जेवण दिलें, ड्रॉ जालें, हाका 1 रुपया मेळोना. कळ्ळें की? परतून ज्योतिशाला गेलो आनी म्हणालो की आरे तुवें जेवण दिवं सांगलें 40 जाणांक 400 जाणांक, हांवें जेवण दिलें, म्हाका लॉटरी टिकेट उठोवना. ताका तो म्हणटा तूं एक दोश आसलें. दोश कितें म्हळ्यार तूं हांवें सांगिल्ल्या देवस्थानां वचूं नाय, दुसऱ्या देवस्थानांत दिलाय, देखून तुका मेळोंक ना. पण म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आमकां आस्त धन दिरवे संपत्त आमचे कुडीच्यो गरजो ओडण्यो सगळ्यो थांबोवच्या खातीर आमी कितें करूंक तयार आसा थोडे पटी. थाळण्यो मस्त येतात, देवसार मस्त नाडटा, पूण त्या देवसाराक जाप दिवच्यात आमी सलवता. म्हजे सरशिलो पयसर सैताना म्हूण सांगूंक कोणाक धैर्य आसा आमकां? मस्त लागीं हांव पक्षिगिरी आसा, मस्त जाण येतात, फादर हाका आंगार आयलां, ताका आंगार येता, ताका इवल स्पिरीट आसा, ताका देवसार येता, देखून तुमच्या लागीं हाडलां म्हणटात. हांवें तांकां विचारचें, तुमकां कित्याक सोडूंक जायना? पवित्र स्नान घेतलेल्या हर एकल्याकी देवसारा फॉर्मोवची सकत आसा की ना? आसा की ना? आमी कातोलीक, आमकां पवित्र स्नान मेळ्ळा, आमकां थिरावणे संस्कार मेळ्ळा, त्या संस्कारांत पवित्र आत्मा आमचे ते वस्ती करता. त्या पवित्र आत्म्याच्या बळान म्हजे ते आशिल्ल्या खोट्या स्पिरिता दवणूची सकत म्हाका आसा. कित्याक जायना? कित्याक म्हळ्यार आमी आत्मीक रितीन बलिश्ट नाव, आत्मीक रितीन आमी बलिश्ट नाव. देवसारा फर्मोवची सकत आमकां ना. देवसारा भियेतांव आमी, देवसारा भियेतांव, देवसारा तरतरतांव. देवा भियेनांव आमी, देवा बिलकुल भियेनांव आमी. न्ही राती जाली म्हणटाना एक आवाज जालो, एक आवाज जालो, जणांतल्यान वारें येताना. आतां
मम्मा कोण बो मारता आमकां बे न्ही गे आयतारा मिसा वचता कांय जायना बा कांय जायना आमचो देव कांय करना कांय जायना न्ही गे पूण तो एक भुताचो पतोर आसा येब्बा तेणें वचना बाव येणें येता बे देवसारा फॉर्मोवची सकत म्हाका ना थाळण्याचेर जैत वरची सकत म्हाका ना देखून हांव पातकान पडटां हांव पातकां सांपडटां पातकाक जल्म दितां आनी मरण म्हजी शिक्षा जावन आसता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून थाळणी येवचें पातक न्ही थाळणी येवचें पातकच न्ही थाळणेक भुलचें थाळणेक सांपडचें आनी पातकाक जल्म दिवचें पातक देखून आमी आत्मीय रितीन बलिश्ट जावंक जाय समित सांगता ताच्या ताळण्या मुखांतर सांगता मनीस मुंड्या वरवीं मात्र जियेना बघा देवाच्या तोंडांतून भायर सरता ते हर एका उतरा वरवीं दिता सरस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा करिनाका म्हजे सरशिलो पयस सर आनी ह्यो तीन संगती आमच्या जिवितांत निरंतर उरता केलो जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आमी केदिंगस पातका पडना ताळण्यांक बली जायना आमी ना जाल्यार आमी पातका पडटा देव कितें म्हणटा तुजे मुखार आशिर्वाद आनी शिराप तुजे मुखार मरण आनी जिवीत दवरलां तूं खंयचें जाय विचार देवसार येवंक पुरो म्हणूंक पुरो आशिर्वाद विसी नाका शिराप वीस देवसार म्हणूंक पुरो जिवीत विसी नाका मरण वीस धाकटेर म्हणटा डायबेटीक आशिल्ल्या मनशाक तुवें गोडशें खावंक नजो फस्ट गोडशें केल्यार तूं मरताय कोण म्हणटा डॉक्टर कोणाक म्हणटा डायबेटीक आशिल्ल्या मनशाक आनी हो मनीस येवन गुलाब जाम जिलेबी आनी घालें पेडा सिरा संजिरा ओळगे हें तुका खायत जाल्यार उरता तो पाडच्या लिवर गेल्ल्या मनशाक धाकटेर म्हणटा आनी तुवें सोरो पियेनो जो सोरो पियेल्यार तूं मरताय म्हूण सांगीत आनी वो सकाळीं बुडयत गुठीत जाल्यार उरता तो गोटक्क जायत गोटक्क पाडच्या देखून आमकां देवान जाणवाय दिल्या आमी गोरवां बरी न्ही आमी मन जाती बरी न्ही आमी मनशां आमकां जाणवाय दिल्या आमकां स्वतंत्र दिलां तुज्या मुखार शिराप आनी आशिर्वाद तुज्या मुखार जिवीत आनी मरण खंयचें जाय तें विचार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी बूद आसलेलीं मनशां बूद नासलेलीं न्ही आमी जाणवायन भरलेलीं मनशां पवित्र आत्म्याचीं मनशां आमी देवाच्या सक्तेचीं मनशां थाळण्यो आमकां निरंतर येतात पूण थाळण्याचे जैत वरची कुरपां मागया कशें सुमयान जैत वेलें मनीस मुंड्या वरवीं मात जियेना बघा देवाच्या तोंडांतून भायर सरता ते हर एक उतरा वरवींची येता सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका म्हजे ससेलो पयस सयतना ह्यो तीन संगती मतींत दवरून आमच्या ताळण्याचे जैत वरचे प्रयत्न करया आनी आमी पातकां संपन्न अशें तसो आदारान कृपा मागया आमेन ताळी भेटून ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ ಆಕಾಶದಲ್ಲೂ ಭೂಮಿಯಲ್ಲೂ ಇರುವವರು ನೀವೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ನೀವೇ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ಹಾಲೆಲೂಯ ಅಲೆಲೂಯ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ Hallelujah, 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 Nana Yesu Raja. ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನಮ್ಮ ದೇವರು ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು ಯಾರ ಭಯವೂ ನನಗಿಲ್ಲ ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವವರು ಯೆಹೋವ ನಮ್ಮ ದೇವರು ಅವರೇ ಜೀವನ ಕೋಟೆಯು ಯಾರ ಭಯವೂ ನನಗಿಲ್ಲ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ನಮ್ಮ ಯೇಸು ರಾಜ
Alleluia, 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 Alleluia. ಯೇಸು ರಾಜ ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸಿ ದೇವರು, ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು. ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸಿ ದೇವರು, ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು. ಎಲ್ಲ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿದರು ಯೆಹೋವನಿಸಿ ದೇವರು, ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಂಗಡ ಇರುವ ರಾಜನು. Alleluia, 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. Alleluia, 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 ನನ್ನ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ಈರೆ ದೇವರು, ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕನು. ಅಗತ್ಯವೆಲ್ಲ ಪೂರೈಸುವರು ಯೆಹೋವ ಈರೆ ದೇವರು, ಅವರೇ ಎಲ್ಲ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುವ ನನ್ನ ಒಳ್ಳೆ ಸಹಾಯಕನು. Alleluia, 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 ಯೇಸು ರಾಜ. Alleluia, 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 ಯೇಸು ರಾಜ. ನಿರಂತರ Alleluia, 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 ಯೇಸು ರಾಜ. Alleluia, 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 Alleluia. उला समय उला मारा तुमका सगळ्या बंद पसंतले सुटून उला मारा, तुमका पत्कंतली बाहेर उला मारा, तुमका सगळ्या बंद पसंतले सगळ्या येऊनच्या सगळ्या तळण्यातले जैत वरून त्याची कृपा सतून कृपा आशीर्वाद मगुला मारा. Alleluia, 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 शदल बलबलंदललई अलालालालालाला. तुम्ही आजेजो बंदकीचे आशीर्वाद घाल, तुझी गुण कधी देवी सगळं त्याच्या शिरशिरेनोळे, तुझ्या पवित्र कशुनी तळक, तुझ्या नावांत बरी तुझ्या नावांत गुण कर, तुझ्या नावांत कापड. टच टच heal them Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesu, Jesu, Jesu सोम्या गुण कर आमका. जेजू जेजू आमच्या वैसा गुण कर आमका. जेजू देवा जेजू सोम्या सुडकालाब. सर पीडेंतली सर बांध पसांतली कष्टा संकटांतली सुडकालाब सुडकालाब. जेजू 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 सुडकालाब. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका सुमिया जेजू, अर्गां तुका सुमिया तुका जेजू, सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया स्तुती जेजू, तुका सुमिया जेजू, स्तुती तुका सुमिया आराधन जेजू, तुका सुमिया आराधन तुका सुमिया जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. Praise the Lord, Praise Jesus. praise the Lord, praise the Lord. पहिलो खण आमी भेटयत आसतना मागीर आमी आयच्या दिसा आमी भावार्थान आशेन मागूंक आयल्या
आमचे मागणे सर्वेस्पर देवताच्या खालच्या मनान स्वीकार करूं आमले एक रक्तान आमकां नितळ करूं तुमची सकड मागणी सम्याक भेटोवन दिव्या की तें तुमी बरोशान मागोंकू हांगासर ह्या मंदिराक आयल्यात ते सकड सम्याच्या हातान समर्पण दिवन उपयलो कण तेच भेटया सगळो संवसार आमी भेटोवन दिव्या सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सोडून जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफाल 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 मोगाच्या नामी दुसरो खण आमी भेटोवया आमची कुटुंबां भेटोवन दिवया कुटुंबांत म्हणटाना कुटां म्हणटा आसतना ती एक ल्हान मुळावी पवित्र सभा अमोरीस लितिशा आखेर जालें जावं बरो पूण आमची कुटुंबाचो संतोष आखेर सावना तो मुंदरून वेता देखून आमची कुटुंबां संतोष बरी जायची तर सम्याचेर खरो भावार्थ विश्वास आमी दवरया आमचे कुटुंबांत असले अरेक अचकत काय आमी सम्याक समर्पण दिवया जेसू तुजी खुशी वय जाल्यार आमची कुटुंबां बरी कर आमची कुटुंबां नितळ कर आमच्या कुटुंबांत संतोष दी समाधान दी शांती दी म्हूण मागून आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सोडून दर जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमची सहबासुंदी आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफाल आमची आनी आमच्या कुटुंबाची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफाल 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 Ergan Jesu, Ergan Jesu, Glab Jesu, Stuti Jesu, Stuti Jesu, Aradan Jesu, Aradan Jesu, Hallelujah, Hallelujah, Yeswe Vandane, Yeswe Vandane, Yeswe Aradane, Yeswe Aradane, Yeswe Stotra, Yeswe Stotra, Ergan Jesu, Ergan Jesu, Glab Jesu, Glab Jesu, Stuti Jesu, Mahima Jesu, Aradan Jesu, Aradan Jesu, Hallelujah, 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 Praise the Lord. Praise the Lord. दोळ्या मी दंपिया देवाचे उतर ऐकूंक आमी फुडें सरता देवाचे उतर भक्तीन ऐकूंक देवाचे उतर चैतन्य ऐकूंक ताची कृपा मागे पवित्र आत्म्याची मसत मागया हे पवित्र आत्म्या आमचे ते देवोन ये आमचे ते असले सगळे बांदपास कान उडय म्हण मागे पवित्र आत्म्या हे देवोन म्हणलें गीत आमी गावया पवित्रात्म्या ये देव म्हाका पवित्र आत्म्याची ससय मागा आनी वांगय तुझी सगळी तोफांक ही पवित्र आत्म्या उजवाडाचे तुझे के हितून दातार दुबळ्याच्या हितून दाता दुबळ्याच्या हितून दाता देण्याच्या हितून दिव्या काळसाच्या बुजवणदारा
सोंडारा बोल्या अज्ञादुलोपसून सैर्या अज्ञादुलो सैर्या स्वादिकर्या विषयवा स्वादिकर्या विषय तू रडतेल्या विषय तू सावळी वोता सुतेल्या बुजवण करी रडतेल्या ये उजवाडा संपू बोरे आत्मे परिपूर्ण तुका पाते दिल्याचे नामून शांत कायले इल्ले वाईटा पडून असले नातल्यार तुझो धीरादा दूत सकळ मेळले बिसय सकळ सुकले तांबय सकळ गायले बागय सकळ गडसले शेकय सकळ थंड जाल्ले वाटे पोटी आडकिल्ले लांबय तुझ्या भावार्थ्या तुझे राशेव पातिल्ल्या ओवी तुझी साधणी लांबयशे गुणाचे पू लाभय आमकां बरे मोर पावय सुखा ससनाच्या आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 യേശുവേ വന്ദനേ യേശുവേ വന്ദനേ യേശുവേ ആരാധനേ യേശുവേ ആരാധനേ യേശുവേ സ്തോത്ര യേശുവേ സ്തോത്ര अर्गान जेसु अर्गान जेसु ओगळाप जेसु ओगळाप जेसु स्तुती जेसु स्तुती जेसु आराधन जेसु हालेलुया. हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं सा mateवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बडे आनी तुमकां उक्तें जातलें निजायकी सोन मागता तो घेता सोदतल्या मेळटा बडयतल्या उक्तें जाता तुमचे भितरलो कोण तो बापूय उंडो मागतल्या आपल्या पुताक फातर दीत वा मासली मागतल्या जीवदाळ दीत तुमी कोटेसर तुमच्या भुरग्यांक बरो वस्तू दिवंक जाणात तो तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्यो चड बरो वस्तू दिना जायत. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा बडया व्हेरी सिंपल मागता तो सोदता तो बडयता गी तुमकां न्हीद येता की कितले जाणां न्हीद येता आतां वयर गेला न्हीद येनातली आतां वयर गेला बळ्या न्हीद आयिल्ली आतां वयर गेला ना बळ्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हणजे मोगाच्या भावानो भयणीनो कारण इंग्लिशांत एक आसा ASK कितें तें आस्क. A for ASK. A for ask. S for seek or search. K for knock. Ask. याची सुवात बळे जेजू म्हणटा मागा
आनी तुमी घेतले आहात. मागता गी आमी मागता गी काले मागता तुमी सांगा. कश्टांच्या वेळार कश्ट चड जावं मागतात, उणें जावं. ओके, कोणा लागीं? पद्राबा लागीं, जेजू लागीं. कोणा लागीं मागचें आमी? जेजू लागीं. काले मागचें? मागूंक गोताय? खंयचें मागतात तुमी? मागूंक गोताय? मागूंक गोतू ना. जेजू लागीं मागता गे आमी. आनी कोणा लागीं मागता? मुरये लागीं मागता, सांता भक्ता लागीं मागता. कितें मागचें आमी? बळे हांगासर आमी मागोंक जाय. आमी मागता, आमी मागतले. मागतले की न्ही? हा, कोणा लागीं मागतले आमी? मेल्ल्या लागीं, देवा लागीं मात मागता गे आमी. मलपे मार्केटी गेल्यार थंयसर मासली मागता आमी. मागता गी ना? हा, मागता. बसार आसा थंय टिकेट केळी पडे दुखोडली री म्हूण मागून घाण घे टिकेट. आमी हर एक लागीं मागता. आमी बायल घोवा लागीं मागता, घोव बायले लागीं मागता, आवय बापाय भुरग्यां लागीं मागता, भुरगीं आवय बापाय लागीं मागतात. आमी शेजारा लागीं मागता, आमी पाद्राबा लागीं मागता, आमी टिचरी लागीं मागता, सिस्टर लागीं मागता. मागीर हां, आमी आमच्या इश्टा लागीं मागता. कितें मागता? आमच्या लागीं कितें ना तें मागता आमी. पयशे उणें पडल्यार पयशे मागता. मागीर चा पिठो उणो पडल्यार चा पिठो मागता, साकर उणी पडल्यार साकर मागता, समाधान ना जाल्यार समाधान मागता, बुजवण ना जाल्यार बुजवण मागता, जाणवाय ना जाल्यार जाणवाय मागता आमी. न्ही गे मागता. मागचे मागचे आमी. आमी मनशा लागीं मागना जाल्यार देवा लागीं मागना आमी. मनशा लागीं मागचे आमी मागतले. पदरा कांय कुमो करा, दान दिया म्हणल्यार हो कितलो मागतलो बा, कितलें मागता म्हण हर एक आमी सारको मागता. काले मागता, भीक मागता. मागचे मागचे मागल्यार मात मेळटात, मागना जाल्यार मेळटा. हा, भायर तो न्हू भाव येता, भयण येता, काले हाडचे रे तुका? कांय नाका. कांय नाका म्हळ्यार हाडटा ते. हा, फ्रेंड येता भायर तावन, काले हाडचे? कांय नाका. घोव येता भायर तावन, तुका काले हाडचे? कांय नाका. कांय नाका म्हळ्यार कांय हाडना. म्हाका तें हाड हें हाड म्हळ्यार हाडटात. मागा तुमी घेतल्यात. हे मनशा लागीं हांव मागता. देवा लागीं माग जाय. देवा लागीं कितें माग जाय आमी? देवा लागीं कितें माग जाय? गोत बसल्यान तूं उलोवन तर राव, आमी जाय जाल्यार आयकता ना तें न्हिदता. घरा भुरगीं दोसतात, नात्रां फिरी फिरी करतात, देखून आमी इगर्जेक आयल्या. हांगा कोण न्हीद असिनान. पदरावाच्या शर्मावंत उयाले तंगाले म्हणले बरें जाता. बरी न्हीद पडटा, बरें व्हडलें फॅन गुंता, बरें विशाल इगर्ज आसा, कोणाचें उपाद्र ना. देखून हांव न्हिदोंक आयल्या म्हणजे तुमी आयल्यात गी ना न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सांगा कोण? हा, सोमिया मागोंक शिकय, सोमिया मागोंक शिकय, मागोंक शिकय. सिसांनी म्हणलें, सिसांनी जेजू लागीं, सोमिया आमकां मागोंक शिकय. तूं मागताय दिमी घाल, घंटे घटले मागताय, हातूबार मागताय, सकाळीं तो सांज मुसोर, सांज तो सकाळ मुसोर मागताय. आमकां मागोंक गोतू ना, मागोंक शिकय. आनी जेजून मागणें शिकयलें खंयचें? हा,
येता गी एक येता तुमकां कांय समस्या ना उठल्या बसल्या आमच्या बापा आमच्या बापा न्ही आम बरी म्हणटा ना आमच्या बापा म्हणटा आमच्या बापा तरी जाता पोळ जेसू जाल्यार तितल्यान आमचो दिसपट सगळो आसा आमेन जालें तें उरलें खंय गेलें म्हणून गोत्तना तितलें फास्ट एक आमकां दोनूच मागणी गोश्ट आसची एक आमच्या बापा एक नमान मुरये सोडल्यार दुसरें खंयचें ना ते नमान मुरये भुरगीं कोणी फास्ट लो म्हणनात नमान मुरये स्रें फोळ जेसो जालें उरलें नंतर ना नमान मुरये कृपेन मुरले स्त्रें भितर तूं सदैव आनी सदैवी तुजे गोश्टीचें फळ नंतर ना नमान मुरये स्रें फोळ जालें असतात बरें पळया भुरगीं आम बरें शिकयतना नमान रे स्रें फोळ जेसू नमान रे संदाम रे संदाम रे संदाम रे आमरे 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 अमृत कोण आमरे कालें दोनूच मागणी गोत्ता आसची ती सामागाट म्हणना हांव आनी जेजू म्हणटा मागा आनी आमी म्हणटा मागता हांव कळ्ळें मागता हांव आमी कशें मागता हांव कितें मागता हांव आमी कितें मागता हांव आमी आमी आतां मागतले उडास करूंक जाय हांव मागतलो तुमी मागतले हां मागचे मागतले आमी पूण मनशा लागीं आमी कितें मागता आमच्या लागीं कितें ना तें मागता पयशे ना जाल्यार पयशे मागता हांव वयगी वस्तू ना जाल्यार वस्तू मागता म्हणजे उदक ना जाल्यार उदक मागलें हांवें वयगी न्ही हां देवा लागीं कितें मागसय मनीस कितें दिवंक शकना संवसार कितें दिवंक शकना तें मागचें सो मी हांवें लॉटरी टिकेट काडल्या म्हाका नंबर उठ अशें माग न्ही उदक देवा लागीं मागूं जाता मामा लागीं मागचें आतां म्हाका उदक जाय हांव देवा म्हाका उदक दी म्हळ्यार दिता तो दिना कितें म्हळ्यार तें देवाचें काम न्ही देवाचें मनीस कितें दिवंक शकना तें मात्र आमी मागचें देखून जेजू म्हणटा हांव दिता तें समाधान संवसार दिवंक शकना तें मागा सोडल्यार दुसरें खंयचें मागल्यार जाता गी जायना आनी कशें माग जाय कशें माग जाय मनशा लागीं कशें मागचें आमी अरे ए हंगे हंगे म्हाका 25 रुपया दी पळय दी हांगा दिता तो खान पाडे दी तुज्या काल म्हणी आतां ए हंगे गो म्हाका 200 रुपया दी अशें म्हळ्यार जाता जायना अडे ताका ही सारची रीत आसा न्ही कलतेपणान आजून म्हाका अशी गरज आसा म्हाका इल्ली कुमो दिता गी न्ही गी देखून मागतल्याक कलतेपण जाय गरबी मनीस हंकारी मनीस ओडपण चिंतले मनीस मागनान दोग जाण मागोवंक गेले टेंपला मागोवंक गेले देवळा मागोवंक गेले न्ही एकलो कोण सुंकागार आनी एकलो फरीचे हंकारान भरलेलो गर्वान भरलेलो तो म्हणालो हांव ह्या सुंकागारा बरी न्ही हांव हप्त्यांत 4 पटी उपास करता दान धर्म करता मागणें करता हें करता वो पळय वो लुटता भितर घालता पुरा करता हांवाचें बरी न्ही तसल्याचें मागणें देव आयकना मागोवंक कलतें काळीज जायसै तुजे कडेन मागता न्हय हांवें कलतेपणी मागोवंक जाय मनशा कडेन मागता न्हय कलतेपणा मागल्यार मात देव दिता मनीस दिता नातल्या दिना कळ्ळें ना जाल्यार मेळना आमकां देखून आमी मागोवंक जाय आमी कलतेपणान मागोवंक जाय देवा लागीं कशें मागोवंक जाय आमी कशें मागोवंक जाय शिस म्हणाले स्वामी आमकां मागोवंक शिकय आनी स्वाम्यान एक मागणें शिकयलें खंयचें मागणें तें आमच्या बापा
सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. पळया आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमकां शिताव, तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां आताळ्ळें पडूं दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. म्हळ्यार एक फॉर्मॅट दिलें, फॉर्मॅट तेंत म्हणो जें म्हणणी तुज्या मागण्यांत देवाची पयलीं स्तुती कर, देवाची स्तुती कर, देवाक नावाड, देवाची काकुळत माग, देवाचें बक्षणें माग, तुज्या गरजांक माग, पेल्याच्या गरजांक माग, तूं दिसपडटो ग्रास माग, पेल्याच्या दिसपडटो ग्रास माग. पयलें देवाची स्तुती कर. देखून हे आमचे मागणें फकत एका मिनटाचें मागणें न्ही, 5 मिनटां, 10 मिनटां, 20 मिनटां वा अर्द घंटो, 1 घंटो खंयचेय मागणें करताय, देवाची स्तुती कर. तुज्या पातकाची दूख धर, तुजी अर्गां, तुजी विनवण्यो मुखार घाल, तुज्या गरजां खातीर, पेल्याच्या गरजां खातीर माग, आनी तें मागणें देव आयकता. आनी मागोवंक कितें गरज? मागोवंक कितें गरज? मागोवंक कितें गरज? एक कलतेपण. कलतेपण ना जाल्यार कोणाकय मागोवंक जायना. कलतेपण जायचें, आमी ल्हान जायचें, ल्हान जाल्यार मात मागोवंक जाता. दुसरें मागोवंक आमकां बाबार्थ वा बरवसो, तूं दिता म्हणलो बरवसो, दिता म्हणलो बरवसो, दिना जाल्यार मागता ते, दिना म्हणून वगत जाल्यार मागोवंक येता ते, वचना, दिता म्हणलो बरवसो. दुसरें, तिसरें धैर्य जायचें मागोवंक, तूं दिता की ना, वचून ताचे मुखार रावून मागता, धैर्य जायचें. चवथें मागता लज आसचो नजो, लज, लज नासतना मागचें. आनी खंडीत आमकां मेळटा. देखून देवाचें उतर सांग पावलो म्हणटा, तूं मागतना बरवशान माग, मेळटा म्हणल्यार बरवशान माग, मेळ्ळांच म्हूण माग, आनी तूं खंडीत मेळटलें, खंडीत मेळटलें. प्रार्थीसुनी ओ मगने, प्रार्थीसुनी ओ मगळे, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು, ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಹಿಡಿದು ಕಾಯುವರು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು, ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು, ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಹಿಡಿದು ಕಾಯುವರು. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. पळया, ಕೊಡುವ ತನಕ बिडदे प्रार्थीसू. देखून म्हज्या बघाच्या भाव भयणीनो, आमी मागोवंक जाय. हें मागोवंक शिकचें आमी. कशें मागचें, कशें मागचें. फकत आमच्या पानामार म्हणे कडेन मागना. जेजू कितें म्हणटा, तूं मागतना तुज्या कुडा भितर वच. कळ्ळें गे? तुमची कूड आसा जाल्यार कुडा भितर वसा, एकांत जाग्या लागीं वसा, कोणूय नातल्या सुवातेर वसा, दिंबयेर पडा, नातल्यार बसा, नातल्यार उबे रावा, आनी गुपीत आसता तुज्या देवा लागीं गुपीत रितीन माग. माग, बाबार्थान माग, रोडोन माग, पातयेन माग, विस्वासान माग. कशें माग? तुज्या काळजांत कितें भोगता तें उसार. तुज्या काळजांत कितें भोगता तें सांग, रोडोन सांग. तुज्या इश्टा कडेन, तुज्या इश्टिणी कडेन सांगले बरी सांग. खंडीत तुजें मागणें देव आयकता. खंडीत आयकता मागणें देव, खंडीत आयकता.
सामोनिकाचे मागणे निरंतर रोडोन रोडोन आपल्या पुता खातीर मागताली ती. बिस्पो आंब्रोज तिका पळयतना म्हणालो, तुवें मागलेले मागणे निर्फळ जायना. खंडी तुझे मागणे आयकतलो देव. देवाचे उतर म्हणटा कशें भुमीचेर पडलेलो पावस निर्फळ जायना. देवाचे उतर निर्फळ जायना. तुवें मागलेले मागणे निर्फळ जायना, जावंक साध्य ना. देखून मागा, भावार्थान मागा. कुडा भितर वच, म्हणजे तुझ्या मती भितर वच, काळजा भितर वच. तुझ्या भितर असलेल्या देवाचो उडास काड. तुझ्या काळजान कितें भोगता तें देवा मुखार वत, आनी खंडीत देव तुका सुटका दितलो, सोडवून दितलो. एकलो सागोळेकार आसलो. सागोळेकार तो सकाळी 4 वरां उठतालो. ताका डायरी आसली, म्हणजे ताका गोरवां आसलीं. 4 वरार उठून गोठो धुवन नितळ आनी पुरा करून गोरवांचें दूद काडन तो ताच्या गाडयेर दवरन तो डायरेक्ट व्हरतालो. आनी गाडयेर दवरून डायरेक्ट व्हरतना ताचे लागीं एक बुकलेट आसलें. तो बुकलेट उक्तें करन मागणें म्हणून ड्रायव करन तो हांगा वेतालो, खंय डायरेक्ट वतालो दूद दिवंक. सदांय ताचें काम तें आसलें, सदांय तें काम करतालो तो. एक दीस हाका न्हीद पडली, जाग जावना. उठतना 5:30 वरां, जाग जातना 5:30. हाका टेन्शन जालें. ओठो नितळ करीचे, दूद काडीचें, 7 वरां भितर दूद डायरेक्ट घालीचें, कितें करचें म्हणून ना. रापारापा उठलो, रापारापा गोठो धुलो, रापारापा दूद काडलें, दूद कॅनान भरलें, गाडयेर घालें, भायर सरलो, सीदा गेलो. 7:30 जालीं वरां. ह्या टेन्शनार बुकलेट ताचो बूक आसा मागण्याचो तो विसरलो हाडूंक. गाडी ड्रायव्ह करतना म्हणालो, देवा हरी एक दीस सुखां नासतना म्हणलें बरी हांव तो बूक हाडून मागणें करतालो. आज ह्या आमचोराक बूक हाडूंक साध्य जावंक ना. बूक सोडून येयलां जाल्यार म्हजें मागणें आयक. डायरी उक्ती दवर, बंद जायनातलें बरी. म्हजें दूद फाटी धाडनातलें बरी. म्हाका आदार दी. आनी हांव पावतना डायरी उक्ती आसली. दूद पुराय डायरेक्ट घालें. फाटी येतना देव ताका दिश्टी पडलो आनी म्हणालो की आळे पुता, इतलीं वर्सां तूं दूद घालताय, तूं बूक काडून मागणें करताय, पूण एकच दीस तुजें मागणें म्हाका आयकोंक ना. आज पयले पोटी तुजें मागणें म्हाका आयकलें. कित्याक म्हज्या मोगाच्या बाबडी न्हू? कित्याक सांगा? हा बाबडतान काळजान तावन मागलें ताणें. आज काळजान तावन मागलें. उरले दिसा बुकांतलें वाचतालो तो, बुकांतलें बायपाट मागतालो तो. काळजान तावन मागोवना ताणें. आमी काळजान तावन मागनातल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां देव दिना. थोडे फावटी आमी म्हणूंक पुरो, आमी आंबोरी म्हणटा, आमी तेर्स म्हणटा, हा आमी मिसाक येता, हांव शर्माव आयकतां, रेतीर आयकतां. कितें फायदो? आंबोरी म्हणटाय, तुज्या आंबोरी कमळां रेडे जावच्या की फास्ट जावता गडा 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 गडा. हा तुज्या नामान बरी की समजना, नामान बरी श्रेम फळ. तुजी लदी न्ही खंयची म्हूण समजना. भगवंती मुरये मासुटी कर, दुकराचे माय जालें. भगवंती माय भगवंती अंकारी मासुटी कर, भोवशाणी अंकारी मासुटी कर, कुंकडाचें दुकराचें पुरा सुटी कर आनी म्हाका रांदून दी, हांव घट्ट खाता न्हिदता. हांव वसती ना ती करना. मासुटी कर, मासुटी कर, मासुटी कर, मासुटी कर. खंयचे मासुटी कर कोणाक गोतू? म्हळ्यार तितलें फास्ट. आमी कितें मागता तें आमकां गोतू ना. मागीर देवा कशें घालचें? देखून सवयेची मागणी आमकां सुटका दिवंक शकना. सवयेची मागणी आमकां बाचाव दिवंक शकना. काळजान तावन उमाळलेल्या मागण्यांनी मात्र आमकां फोव जाता. समजलें? देखून मागतले आमी खालते जावंक जाय, परवशाचे मनीस जावंक जाय. आमचे मागणें
फळां दीक जावंक जाय. मिसाक येता हांव, मिसाक येवन इगर्जे बसल्यार जालें, तुजे मागणें जालें की मेळटा की तुका मागलें. तूं येवन बसता इगर्जेंत, कोणें कितलीं फुलां म्हणल्यांत, कोणें कितलें भांगार घालां, कितलें बरें कापड घालां, तेंत पळयशी जाल्यार तुका मेळटा. रेतीरेक येता, हांव बसल्या रेतीरेंत, हांव बसला रेतीरेक आनी गोड तुकता. सकाळीं जावन सान म्हणसर फुल्ल रेतीर जाली आनी हांवें गोड तुकलां, देवाचें उतर आयकूंक वतना, बरी न्हीद काडल्या, जांबायो काडल्यात, पुरा काडलां, रेतीर फळां दीक जाता जायना, बिलकूल जायना. देखून आमी थंय धांवता, हांगा धांवता, फादरापा मागा म्हणटा, कित्याक मागा म्हणटा, हांवें मागलेलें मागणें देव आयकना, कित्याक म्हाका मागोंक वचूं ना. देखून तो फादराक मागता. जायना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन, आमी खुद्द मागूंक शिक जाय. जेजू स्पश्ट म्हणटा, तूं तुज्या काळजा भितर वच, तुज्या कुडा भितर वच, गुप्ती आसल्या तुज्या देवा लागीं गुप्तीपणी माग, तुज्या काळजाचे, तुज्या अंतस्करणाची बोगणां उमाळ आनी तूं सांग. तूं दाक्तरा लागीं येताय न्ही, वय गी पूण निवले ना बळ्या गी. म्हाका धांवणोंक रेडी आसा घेता कितें वचूं ना, म्हाका बेन दिसता पळयता. दाक्तरा लागीं येतात न्ही, पिडा घेवन येतात, दाक्तर विचारता कसली पिडा आसा, कितें जाता तुका, उस्वास काडटना दुखता गी, चलतना दुखता गी, ह्या कुशीन दूख गी, ह्या कुशीन दूख, अशें पुरो विचारता न्ही गी. ते तर तुमी समाज सांगल्यार मा दाक्तरा कळटा न्ही. उगत वचून हुशारिल्ला म्हळ्यार काले म्हणून वखद दितलो मागीर न्ही. कितलें बरें आमी सांगता तितलें बरें आमकां वखद मेळटा. तशेंच देवा लागीं वगत वचून बसल्यार जेम काडल्यार जाता जायना. तुमी मागाचें देव दिता. खालतेपणान मागाचें मात, गर्वेपणान मागो नजो. हांवें पेटी कोडयाळे कडेन मार्गा देगेर एक कडेन वेट करना आहलो एकल्या मनशाक म्हज्या कारा लागीं. एकलो मागतो लायलो, सर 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 ಸ್ವಲ್ಪ ಕೊಡಿ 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 म्हणालो, दी म्हणालो. हांव दिवचें म्हणून बोल्सांत घालतना रिक्षा ड्रायव्हर आहलो थंय, तो म्हणालो ताका दिनाका, तो पियेता म्हणून. हांवें काडले पयशे भितर घाले, सुमार वेळ रावलो, दी दी म्हणून. हांवें म्हळें म्हजे कडेन नांत म्हणें. परतून म्हणालो दी दी दी. हांवें म्हणें म्हजे कडेन नांत. ताणें ताच्या बोल्सांतले 10 रुपये काडले म्हाका दिले. तो म्हणालो येणार म्हजे कडेन आसात दर म्हणालो. तसले मनीस आसात. हांवें काडून नात पूण म्हाका दिले ताणें 10 रुपये. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मागोंक कालतें काळी जायचें, भावार्थ जायचें, धैर्य जायचें, पत्नीनी विश्वास जायचें, आमचे लागीं लज आसूं नजो. देवा लागीं मागचें. आमकां मागोंक वचूं ना. खाली आमकां गोत्ता एक आमच्या बापा आनी एक नामान बरी सोडल्या दुसरें खंयचें वचूं ना. मागणें शिकय बाय उबें रावली, शिकयलें आमच्या बापा नामान बरी 1 रुपया मरले संत. ಕಳ್ಸಂತಾವನ್ ಮಗಸಿ ಕಳ್ಸಂತಾವ್ ದೇವಲಾಗಿ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವಾಗ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವವರೇ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಯೇಸುವೇ ಸನ್ಮಾರ್ಗದಿ ನನ್ನ ಚಿತ್ತಾದಂತೆ ನನ್ನ ಮುನ್ನಡೆಸು ಓ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ आराधने निमगे अशें स्तुती करना आमी मागणें केलें जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तुवें कांय सारेचें म्हणना कांय सारेचें म्हणना तूं म्हाका तें दी हें दी समाधान संतोश कांय तूं देवाची निरंतर स्तुती कर हरगांव होगळाप दी निरंतर तुका मागलेलें सगळें फावो जाता. तुमच्या घरांनी कितलीं जाणां आंबोरी तेर्स म्हणटात
फोटी मारनाका सांगा म्हणनातल्या म्हणणी काय प्रॉब्लेम ना थोडी अर्धी म्हणटात थोडी सगळी म्हणटात आंबोरी मात म्हणची हात वयर गेला आंबोरी मात म्हणल्यार हात वयर गेला ना तुमी सांगा तेर्स म्हणची आंबोरी तेर्स म्हणची बरं हात वयर गेला व्हेरी गुड थोडी म्हणनात म्हणणी म्हणात इथे आंबोरी तेर्स सोडणं देवाचे उतर वाचून अर्घ स्तुती करची कितली जाणां आसात अर्घ स्तुती निरंतर अर्दो घंटो निरंतर अल्तारी मुखार कुटुंबा सांगाता निरंतर अर्घ स्तुती हालेलुया अर्घां जेजू ओगळाप स्तुती जेजू आराधन जेजू अर्घां दिता वखण ही स्तुती महिमा तुका अशें म्हणून गितां गावन आराधने आराधने अशें अर्घ स्तुतीची ओगळापाची गितां गावन अर्दो घंटो स्तुती करतलीं कोण आसात हात वयर गेला निरंतर अर्दो घंटो स्तुती करतली अडे 1 2 3 4 एकल्याची 2 हात एकल्याची 2 हात वयर आयले आतां 4 जाणां 4 जाणां इतल्या जाणां म्हणजे मगाच्या भाव भयणीनो हें सुरू करा तुमच्या कुटुंबान हें सुरू करा अर्घ स्तुती सुरू करा प्रेज एंड वर्शिप सुरू करा निरंतर स्तुती करा निरंतर ओगळाप दिया निरंतर आराधन करा अर्घांची ओगळापाची गितां गाया आराधन करा सोम्याक आराधन करा घरांनी तुमचें जिवीत बदलता नांगे बळ्या तुमच्या घरांत ती एक संतोष दुसरो नांगे बळ्या पळया निरंतर हर एक दीस एक अर्दो घंटो निरंतर देवाची स्तुती करा हर एका घरांत देवसार पळ नवता देवसाराच्यो बांदपाच्यो सांखळी तुटून वेतात तुमकां सुडका मेळटा सोडवण मेळटा मागलेले हर एक फावो जाता देण्यांनी आनी तुमचें जिवीत फळांनी भरता आमी तें करना आमी तें करना आमी न्हिदोनशें जेमेनशें आमच्या बापा नमान बुरये न्हिदोन जेमोन म्हळ्यार जायना निरंतर तुमी स्तुती करा काळजांतल्यान पळया म्हणजे मगाच्या भाव भयणीनो तुमी तशें करशात जाल्यार तुमकां कोणाडे म्हज्या बसून मागा म्हूण सांगची गरजच पडना ते तंत भोंवता तुमच्या मागण्या खोल स्पिरीट आसता खोली सकत आसता पळया हें कोणाकी आडवंक जायना पवित्र स्नान घेतलेल्या हर एका मनशा सोम्याची स्तुती करचे आराधन करचे हक्क आसा तुमच्या घरांनी करा पळया खंयची खोटी सकत तुमचेर जैत व्हरून दी पळया भुरग्यांक शिकया ते बोरींग जारींग न्हिदेची मागणी सोडा म्हजी व्हडली माय आसली म्हजी आखे आसली थंय रावूंक येतालो ल्हान भुरगो आसतना 4 वरां उठयताली म्हाका ती 4 वरां कळ्ळें ती 3ऱ्या वर्दीन जाली 3ऱ्या वर्दीचे मागणें सट न्ही उठ रे वेळ जालो 4 वरां जाली सकाळची भेटवणी स्टेर्स कळ्ळें न्हिदतना 11 साडे 11 जातात परतून येचे 4 वरां मागणें कळ्ळें ते न्हिदेंत अशेंत मागीर केलें उठ रे म्हण रे नमान मुडये म्हण रे नमान मुडये परतून तेंत न्हिदचें परतून येणें कुटी घालचें मांड्यार टाक ते मागणें वयर जाता गी मागणें जायना तें हांवें मागलेलें मागणें तें देवाक वचना न्हय देवाकी तें समाधान भोगना तूं मागतना प्रशांत नितळ तकलेन काळजाच्या बोगणांनी सोम्या मुखार ये जेजू कितें म्हणटा तूं कुडा भितर वच गुप्ती आसा तुज्या देवाक पळय गुप्ती तुज्या काळजाचे अत्रेक सगळे ताच्या मुखार वच तुका सुटका मेळटली पवित्र पुस्तकांत सुवार्तेंत एका स्त्रीन केल्लें मागणें कितलें बरें आसलें कोण ती स्त्री एका स्त्रीन सुवार्तेंत अल्कानानी न सोल्ल्यान सुवार्तेंत
तिने तोंडांत मागणें म्हणूं ना, पूण तिचे काळजाचे अत्रेक सगळे सोम्याच्या पांयां तळा वतले. कोण ती? प्रद्वारी स्त्री सिमोन फरिजेवाच्या घरा. हा, प्रद्वारी स्त्री सिमोन फरिजेवाच्या घरा इल्ली ने रोडोन रोडोन जेजूच्या पांयांचेर तिची दुकां ओतून सगळे पांय भिजयले, केंसान पुसले, सुगंध द्रव्य ओतून उमो दिलो. काळजाचे अत्रेक, कितल्या वर्सांचे बांदपास, कितल्या वर्सांचे पातकां सगळीं जेजूच्या पांयां तळा ओतली. तिणें रडली, ती दूख मागलें, सूख मागली, मोक्षाणें जोडून घेतलें. कोण जाली ती? कोण जाली ती? भाग्यवंत जाली, भाग्यवंत मरी मागदलेन. जेजूच्या मोगाची इश्टीण जाली. जेजू पयले जिवान जाताना तिका पळोवंक मेळ्ळो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. पळया म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, काळजाचे मागणे म्हळ्यार काळजाचे अत्रेक जेजू मुखार वचचे म्हळ्यार ते आमकां मागोंक वचना. बडया आनी उक्तें जातालें. कालें बडया, सर्गीचें दार बडया तुमी, तुमच्या काळजात बडया तुमी, मोतीक बडया, मांड्याक कूट घालनाका दुसऱ्यांच्या बडया. उक्तें जातलें तुमकां. सर्गीचें राज तुमच्या मागण्या मुखांत, तुमच्या स्तुती गायना मुखांत, तुमच्या प्रेज एंड वर्शिपा मुखांत, तुमच्या त्या स्तुती मुखांत्र तुम्ही सर्गीची दारां बडयचे. तो आवाज सर्गीची दारां उक्ती करूंक सकचे. आनी तशें तुमी मागणें करीत. आनी बागलां उक्ती जातलीं, सर्गींची बागलां बांदपास तुटून वयतले, सगळीं सुडकां मेळटलीं तुमकां. मागीर सोदा, कालें सोदा. हा, ही गुडली मागीर फोन करता, फादर म्हज्या कानाचें खंय पडलां आमकां गोत्तू ना फादर. हांवें म्हळें आळे साहेबीन तुज्या कानाचें खंय पडलां म्हाका कितें गोत्तू. सोदू मेळटलें. सोदलें फादर, सगळें घर जाणून सोदलें, सगळें बेडरूम सोदलें, सगळें घर सोदलें, झाडलें झाडलें झाडलें, मेळोंक गोत्तू ना. हांवें कालें करीचें म्हणटाय माई, मागा फादर मागा. हांवें म्हळें हांगा इगर्जी म्हणी सोडीचे गे. म्हळें इगर्जी सोदूंक थंय पडोवं ना फादर. सोदा. मागीर तिणें सोदलें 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 मेळोंक वचना. मागीर पळयतना तेच्या एक कापड्याक सिरकोन आसलें, कापडाक एक सिरकोन आसलें मेळ्ळें उस्तूर धुताना. सोदा, भांगार सोदा न्ही. हा, खालें सोदा. सर्गीचें राज सोदा, सर्गीचें राज सोदा. कोणाचें राज? हा हा, सर्गीचें राज सोदा. हें सोदिना आमी सोदचें घालें. बऱ्यांतलो बरो जागो सोदचो, बऱ्यांतली बरीं फ्लॅटां सोदचीं, बऱ्यांतलीं बरीं कापडां इंचीं, बऱ्यांतली बरीं पॅन्टां इंचीं, बऱ्यांतली बरीं शर्टां इंतलीं, बऱ्यांतली बरीं मासलीची सोदचीं न्ही. बऱ्यांतली बरी बसका खंय आसा ती सोदची. तें मात सोदचें. पूण देवाचें उतर म्हणटा तुमी सोदा. कितें सोदा? कितें सोदा? अय्यो, सर्गीच्या राजा विशयान उलोवंक कितले भियेतात. सोदा कितें? सर्गीचें राज. तुमी जापी दिजे सर्गीच्या राजाचें आनी देवाची उतरांची एक तुमी जापी दिलो जाल्यार तुमचे बांदपास पुरो तुटून येतात. उगो करचें न्ही. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. पूण निवलें ना. हालेलुया, हालेलुया. अर्गां जेजू, अगळाब जेजू, हालेलुया, हालेलुया.
देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी मागया आसतना उडा आसतो रा हांगा तुमी कितले जाणां रितीरे गायल्यात? इतली जाणां तुमच्या घरांनी अर्गां स्तुती अर्दो घंटो म्हणी करीस निरंतर अर्गां स्तुती अर्गां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू वंदन जेजू अशें म्हणून आराधनाचीं गितां स्तुतीचीं गितां तुमी करीसी. ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಅರ್ಗ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ आराधने. अशें गीतां गया अशें गितां गया देवाची स्तुती करा. तळयो बेटा तळयो बेटा तळयो बेटा आराधना करा. हालेलुया वंदन जेजो अर्गा जेजो म्हणा. तुम्ही 100 तेर्स म्हणल्याच्या की चड इफेक्टिव्ह ही मागणी जातात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हें गीत आमी गावया. प्रार्थीसुनी ओ मगने प्रार्थीसुनी येता हें गीत गावया. मागया आमी. सोमी आमकां आपणून दिया वखदां, सोमी आमकां गूण करून दिया वखदां, सोमी आमकां बेसांवांनी बरोवन दी. विश्वासीपणी मागा. तुमकां रचलेलो तुमकां सांबाळलेलो तुमकां आपयलेलो जेजू बेसांवांनी भरता. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಪಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು.
ಕಣ್ಣೀರಿಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು ಕರವ ಹಿಡಿ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಪಾದ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಯೇಸು ಕರುಣೆಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕೊಡುವ ತನಕ ಬಿಡದೆ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಹಿಡಿದು ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. Hallelujah, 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 hallelujah. Argan tuga sumya Jesu, glab tuga sumya Jesu, aradan tuga sumya. Ulo mara, nirantar ulo mara sumya Jesu स्तुति करा. Hallelujah, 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 hallelujah. Argan Jesu, glab Jesu, तुझे Jesu, aradan Jesu, सगळ्या काळचा तुका वंदिता सौम्या. तू भवतो देव, तू देव अब्राम असो, तू देव इसहाक असो, तू देव जाकोब असो, सगळ्या मनुष्याकुळ असो देव, तू सगळ्या मनुष्याकुळ राखताय, सांभाळताय, बेसवानी भरताय, आधार देताय, कृपा देताय. त्यांच्या मुखला राहून तुका वाढता घेता, त्यांच्या पडल्यावर संरक्षण करताय, त्यांच्या बगले राहून तुका संगा देताय, त्यांच्या वैरंत्र आशीर्वाद देताय, कष्टल्या वेळात तुका आधार देताय, उलो मार त्यांच्या मागण्या मान देताय. सर्वेश्वरा तुका महिमा, तुका वरादान उघडाप. हालेलुया, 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 हालेलुया. आम्ही उभारतो आमची काळज, आमची मन, आमची सगळी गोड तुका उभारता सौम्या. या सगळ्या भक्तिकांक आम्ही तुझ्या पायांतळा समर्पित आहोत. तुझी गुणकरची दैवी सकत तांच्या शिराशिराने वळे, तुझ्या पवित्र शनरी तळकर, तुझ्या नावांत का गुणकर, तुझ्या नावांत का आशीर्वादी, तुझ्या नावांत का बेसवानी बर. सर वाईट सत्यातले, खोट्या सत्यातले, मोतीच्या पिढ्यातले सगळे बांध पसतले तका सुटकाला बाई, सुटकाला बाई सौम्या, सुटकाला बाई, सुटकाला बाई. आधादी कृपादी तुझी गुणकरची, तुझी सगळी सकत ताचे दे वळे, सगळी शांती समाधान ताचे दे वळे. कृपाला बाई, कृपाला बाई, सकतला बाई. आपोड सौम्या, आपोड तुझे गिनान तांचे देंगाल, तुझे समाधान तांचे देंगाल, तुझी सुटका तांचे देंगाल. आपोड जेसो टच, टच, टच them, heal them Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Argan Jesu, hallelujah, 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 hallelujah. Argan tuka sumya Jesu, Argan tuka sumya Oglab tuka sumya Jesu, Oglab tuka Stuti tuka sumya Jesu, Aradan tuka sumya Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. सुडकाला बाई सौम्या, सोडवणला बाई, तुझे शांत, तुझे समाधान आमचे तेवत, आमच्या कुडीच्या शिरानी तुझी सकत देवाने येऊ दे. आमच्या ते असले सगळे बांध पास तुटून वसून येत, गजलीची कोटी सकत, वाईट सकत, देवसाची नांडी ताळणी आमच्या जैतवरीने जाऊन छाक तुझ्या पवित्र पदवेने आशीर्वादित कर. ही स्तुती आमची सुटका जाऊ सौम्या. अर्गां दिव्या, आम्ही अर्गां दिव्या, ताजा नावाची स्तुती करूया, ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आम्ही सरपडूया. अर्गां दिव्या, आम्ही अर्गां दिव्या, ताजा नावाची स्तुती करूया, ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आम्ही सरपडूया.
सोम्यान केल्यांत कितले विचित्रा देखा तुम्ही ताची विस्मिता प्रेमाक असतात ताची कृत्या मनाक ताच्या आमी कळया सोम्यान केल्यांत कितले विचित्रा देखा तुम्ही ताची विस्मिता महिमांग असतात ताची कृत्या मानाक ताच्या आमी कळया अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताज्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिवया ताचे समोर आमी सरपडोया हालेलुया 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 आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया सगळे हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 अर्गा जेजू ग्लाब जेजू जेजू वरदा जेजू हालेलुया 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 शदल बल बलंदललंदल यलललललललललल शदल बल बलन शबद बलललंदललल अला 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 हालेलुया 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 शदल बल बलंदललल देवाने येसुमिया देवाने ते पवित्र आत्म्याची कृपा लाभय सगळे तुमिया सगळे तुझे आधार कृपा भव कर सगळे गुण करचे देव सगत देव आधार दे कृपा दे सुटका दे सोडवून दे सुमिया आपण जे जो आपण आमर एकला गुण करे पुढे आत्म्याची बरोबर ऐक भव कर कोणा सकते ताव देव सर जन्नत नेतळ्यात आमका मुक्त कर सुटका दे सुमिया आधार दे कृपा दे शांती समाधान दे जीवित संतत बरीत कर सुमिया हालेलुया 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 अर्गां तुका सुमिया जेजू ओगलाब तुका सुमिया जेजू आराधन तुका सुमिया जेजू हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड मोगाच्या भाऊ भयणीनो आयची एका दिसाची रेतीर सोलोन व्हरूंक आमकां कुमक केला मानदीक बाप मेल्विन नोरोन्ना तुमकां ताची वळख आसा टीव्हीचेर युट्यूबाचेर तुमी ताका पळयलां बऱ्या तरेन ही रेतीर सोलोन व्हरूंक आमकां ताणें कुमक केला मस्त बिजी ते जाल्यारय आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आयल्यात तुमच्या समस्तेच्या नांवी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा जेसू मोगळा आराधन तुका संगत आमी म्हणया जेसू मोगळा आराधन तुका जेसू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोर आराधन तुका ये सोड गुण करा आराधन तुका जिसू मोगळा जेसू मोगळा आराधन तुका जिसू दयाळा जेसू दयाळा आराधन तुका आराधन तुका कुर्ते सागोरा कुर्ते सागोरा आराधन तुका ये सोडवो दारा आराधन तुका
उंड्या रूपार तूं लिपून आसाय दैवीक तूं सोमो वांटून आसाय उंड्या रूपार तूं लिपून आसाय दैवीक तूं सोमो वांटून आसाय कुरपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय कुरपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय पोवी सांगात तुजो थिवून आसाय पोवी तुजो सांगात थिवून आसाय जेसू मोगाळा जेसू दयाळा आराधन तुका उरते सागोर आराधन तुका येसूड वंदरा स्वादीक जेसू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो स्वादीक जेसू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो सोम्या जेसू तूं गोडी बरो सोम्या जेसू तूं गोडी बरो तूं आमच्या जिणेचो एकच तारो तूं आमच्या जिणेचो एकच तारो जेसू मोगाळा आराधन तुका जेसू दयाळा आराधन तुका कुरपे सागोरा आराधन तुका येसूड वंदरा मोगाच्या भाऊ बहिणीनो इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी वाचता अध्याय 1:1-3 वोळ म्हण आसात इजाया प्रवादीन पळयल्लें तें दर्शन हें दर्शन तो बरोवन म्हणटा सर्वेस्पराक एका उंच सिंहासनाचेर बसलेलो हांवें पळयलो ताच्या नेसनाची सोबायेन मंदीर भरिल्लें ताच्या वयर आशिल्ले सेराफीम हाका जण 1,06,000 पाकटे आशिल्ले 2 ताचे मुखामळ दांपूंक 2 ताचे पांय दांपूंक आनी 2 उबोन वसोंक आनी ते एकामेका अशें म्हणटाले पवित्र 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 दळबऱ्यांचो सर्वेस्पर देव सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान मोगाच्या भाऊ भयणीनो इजाया प्रवादीन देखलेलें तें दर्शन आमी आतां हांगासर पळयता तोच तो देव सगळ्या वैभवान
हांगासर हाजीर आसा आनी ताचे वरवीं ताच्या हाजीरपणा मुखार आमी सरपडोन आसाव. हे घडी बरो मावून रावन सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजुकुत्तू आमी पळोवया. सर आमच्या काळजाची अत्रेक, सर आमच्या काळजाचीं बोगणां, आमच्यो विणवण्यो, आमचे सामस्य ताका आमी समर्पून दिवया. मोगाळा जेजू, तुका आमी अर्ग आनी होगळाप दिता, कित्याक तूं जावन आसाय आमचो देव, तूं जावन आसाय आमचो रचणार. ह्या जिवितांत साबार देण्यांनी तुवें आमकां भरलाय, आमचें मागणें तुवें आयकलाय. आमी मागिल्ल्याच्या की चड मागनांतलें तुवें आमकां दिलाय. आमच्या फाटल्या जिणेक आमी नदर घालता जाल्यार खंयच्याय संगतींनी तुवें आमकां उणें करूंक नाय. आमी मागिल्ल्या बरी तुवें दिवंक नाय जाल्यार हेर संगतींनी तुवें आमकां दिलाय. तुवें इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत सांगिल्ल्या प्रमाणे एक आवय आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरत गाय, जरी तरी ती विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. तुजें नांव म्हज्या ताळव्या हाताचेर हांवें बरोवन दवरलां. तूं म्हजें, तूं म्हजो, हांव तुजो मोग करतां. तूं उदकांतल्यान वेसी जाल्यार उदकाच्यो न्हंयो तुका बुडोवचे नात. तूं उज्यांतल्यान सलसी जाल्यार उज्याच्यो जुबो तुका लासून उडोवचे नात. हांव तुका आकारलेलो देव तुज्या सांगाता आसा. ही उतरां आमच्या जिवितांत रूज जाल्यांत आमी तुका अर्ग आनी होगळाप दिता. मोगाळा जेजू, पयस पयस तावन आमी हांगासर आयल्या आनी आमच्या काळजाचे विणवणे घेवन, आमचे समस्या घेवन, आमच्यो गरजो घेवन, आमच्या काळजाचीं बोगणां घेवन आमी तुज्या मुखार आयल्या. ह्या पूर्ण शेतांत तुज्या अस्तित्वाचो अनुभव आमकां जातलो. आमी मागिल्लें मेळटलें म्हणल्यार भावार्थान आमी तुज्या मुखार आयल्या. मोगाळा जेजू, तुज्या पब्लीक जिणेंत भावार्थान तुज्या लागीं आयिल्ल्यांक तुवें खाली हातांनी पाटी धाडूंक नाय. वस तुज्या भावार्थान तुका बरें केलें म्हूण ताणें मागिल्लें सक्कड तुवें दिलें. त्याच भावार्थान आमच्यो गरजो, आमच्यो विणवण्यो, आमचे समस्ये, आमच्या काळजाचे अत्रेक तुज्या पांयां तळा आमी दवरता. तुवें आमकां सांगलां जेजू, ह्या तुमी समेस्त कश्ट केले न्हू आनी वजन वयतले न्हू, हांव तुमकां विशव दितां. म्हजें जूं तुमच्या कांद्यार घेया आनी म्हजे तावन शिका, कित्याक हांव कालत्या आनी बोळ्या काळजाचो आनी तुमकां विशव मेळटलो. म्हजें जूं होगूर आनी म्हजें वजें हाळू. सर आमची वजीं समस्ये तुज्या पांयां तळा आमी दवरता. मोगाळा जेजू, आमचें काळीज कालतें आनी बोळें कर. आनी ह्या घडये आमी तुज्या लागीं मागता, जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूचें आराधन आमी करया. तुमची जबाब जावन दी. आमी तुका आराधन करता. आमी तुका आराधन करता. सर मान फावो जाल्ल्या जेजू,
आमी तुका आराधन करताव सर होगळाप फावो जाल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करताव सर स्तुती फावो जाल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करताव सर पवित्रपणान भरलेल्या जेजू आमी तुका आराधन करताव सर बागेवंतपणान भरलेल्या जेजू आमी तुका आराधन करताव सर गौरव फावो जाल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करताव सर दैवीकपणान भरलेल्या जेजू आमी तुका आराधन करताव सर महिमेन भरलेल्या जेजू आमी तुका आराधन करताव सर नमस्कार फावो जाल्ल्या जेजू आमी तुका आराधन करताव सर्गी देवदूतांच्या आराधनाक सांता भक्तांच्या आराधनाक सर्गी आसच्या सर भगवंताच्या आराधनाक आमचे आराधना आमी मेळोवया आनी आमी गावया ये देवा बापा तूं सर्गेच्या आमचे हात आमी उदारे धरया ये देवा बापा तूं सर्गीच्या सर पडोन तुका नमन करता ये देवा बापा तुका सर पडोन तुका नमन करता आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पित आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पित ये जेजू ख्रिस्ता तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पित आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पित हे पवित्र आत्म्या तो सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पित आराधनानी
अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या जिसू अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या जिसू होगळाप तुका सोम्यान जेजू होगळाप तुका सोम्या जिसू वंदन तुका सोम्यान जेजू वंदन तुका सोम्या जिसू आराधन तुका सोम्यान जेजू आराधन तुका सोम्या जिसू नमन तुका सोम्यान जेजू नमन तुका सोम्या जिसू प्रणाम तुका सोम्यान जेजू प्रणाम तुका सोम्या जिसू मान तुका सोम्यान जेजू मान तुका सोम्या जिसू नमस्कार तुका सोम्यान जेजू नमस्कार तुका सोम्या जिसू महिमा तुका सोम्यान जेजू महिमा तुका सोम्या जिसू स्तुती तुका सोम्यान जेजू स्तुती तुका सोम्या जिसू जय जय तुका सोम्यान जेजू जय जय तुका सोम्या जिसू होसान्ना तुका सोम्यान जेजू होसान्ना तुका सोम्या जिसू वैभव तुका सोम्यान जेजू वैभव तुका सोम्या जिसू वाकणणी तुका सोम्यान जेजू वाकणी तुका सोम्या जिसू हर्षित हांव तुका सोम्यान जेजू हर्षित हांव तुका सोम्या जिसू वर्णित हांव तुका सोम्यान वर्णित हांव जेजू तुका सोम्या जिसू दिन वाजता हांव तुका सोम्यान दिन जेजू वाजता हांव तुका सोम्या जिसू नांव व्हरता हांव तुका सोम्यान जेजू नांव वाडटा हांव तुका सोम्या जिसू वंदित हांव तुका सोम्यान वर्णित जेजू हांव तुका सोम्या जिसू गाजयता हांव तुका सोम्यान जेजू गजयता हांव तुका सोम्या जिसू वाकणता हांव तुका सोम्यान जेजू वाकणटा हांव तुका सोम्या जिसू उल्हासित हांव तुका सोम्यान जेजू उल्हासित हांव तुका सोम्या जिसू होगळसित हांव तुका सोम्यान जेजू भोगोळसित हांव तुका सोम्या जिसू तूं म्हजो राय सोम्यान जेजू तूं म्हजो राय सोम्या जिसू राग म्हाका सोम्यान जेजू राग तूं म्हाका सोम्या जिसू हांव तुजोच तूं सोम्यान हांव जेजू तुजो सोम्या जिसू अर्गां तुका सोम्यान जेजू अर्गां तुका सोम्या जिसू होगळाप तुका सोम्यान होगळाप जेजू तुका सोम्या जिसू हालेलुया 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 जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता परतून म्हणया जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता दुकां आमची पुस्ता दैरान आमकां भरता दुकां आमची पुस्ता दैरान आमकां भरता खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसा जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता कष्टांत सांपडताना नश्टांनी आडसताना कष्टांत सांपडताना नश्टांनी आडसताना
दैराना पै तो तुका उकलोन धरता निराश नाका दैराना पै तो तुका उकलोन धरता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपाळ आपल्या जेजू आपयता. सर्वेस्पोर तुमच्या सवय आसूं. तुमच्या सोय आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. ಅಧ್ಯಾಯ 14 ಓಳು 22 ತಾವನು 33 म्हणसर. उपरांत जेजून शिसांक दोणीर सडशें आनी आपल्या फुडें पलतडी वचशें ताकीद दिवन लोकांक दान सोडलो. लोकांक दान जातस तो एकलोसो मागणें करूंक म्हणून दोंगराक गेलो. काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो. हेणें दोन तडी तावन सुमार पयस पावल्ली. पूण वारें विरोध वालतलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली. फांत्याची 3 वरां उतरलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर सोलोन तांचे सरशीन आयलो. उदकाचेर तो सोलोन येतलो तें पळोवन ते इतले घाबरले की तें मेल्लें म्हणून ताणें भियान बोब मारली. पूण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भियेनाकात. तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोम्या, तूं तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशीन येवंक फरमाय. हे म्हणालो जेजू ताका. तो वळ पेद्रू दोणी वयलो देंवोन जेजू सरशीन वचोंक उदकाचेर सोलोंक लागलो. पूण वारें जोरान वालतलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोम्या म्हाका बाचाव कर म्हूण ताणें बोब मारली. तक्षण जेजून ताचो हात धरलो आनी ताका म्हळें, उण्या बावडताच्या, कित्याक तूं दुबावलोय? उपरांत ते दोग दोणीर सोडटेस वारें रावलें. तोवळ दोणीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडोन म्हणाले, निजायकी देवाचो पूत तूं. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्त. देयकन बसा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमकां हर एकल्याकी एक ना एक रितीचें भें आसा. थोड्यांक जाणवाय आनी बुद्धवंतगाय आसच्या मनशांक कारणांतर भें येता. भें मुखार कितें घडोवंक आसा गे म्हणून. भें एकसूरपणाचें, भें सोलवणेचें, भें मरणाचें, भें कश्टाचें, अशें एकेका मनशाक नानांतर तरेचें भें. पूण पवित्र पुस्तक आमी पळयता जाल्यार देवान उलयल्लीं पयलीं उतरां जावन आसात, भियेनाकात, भियेनाकात. देवान मोइजेक इजिप्ताक धाडटा आसतना बेतकाठी दिली आनी म्हणालो, भियेनाका, हांव तुज्या सांगात आसां. विविध प्रवाद्यांक आनी प्रत्येक जावन जेरेमिया प्रवादीक देवान म्हणलें उतरां, भियेनाका, तुजें राखण करूंक हांव तुज्या सांगात आसां म्हूण देवान ताका सांगात दिलो. जाकारीक देवाक आराधन करता आसतना दिश्टीक पडोन म्हणालो,
भियेनाका देवान तुझे मागणे ऐकले. मोरयेक गब्रियल बोडवो दिश्टीक पडिल्ल्या वेळार ताणें उलयल्लीं उतरां जावन आसात. भियेनाका देवान तुजेर दया दाखयल्या. जेजू जल्माल्या वेळार गोवळ्यांक आंज बडव्यान म्हणलीं उतरां, भियेनाकात तुमकां संतोशाची खबर हांव हाडून आयलां. शिमांव पेद्रोनो मासली पागता आसतना जेजू थंय देवाक देखलें आनी जेजू ताका म्हणालो, भियेनाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय. आनी आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकलें, दर्यांत जेजू उदका वयर सोलोन येतना धर्मदूत भियेले आनी जेजू तांकां म्हणालो, धैर्य घ्या, हांव तो, भियेनाकात. जेजू जिवान जावन स्त्रियांक दिश्टीक पडिल्ल्या वेळार तो म्हणालो, भियेनाकात, वसा आनी म्हज्या भावांक सांगा म्हूण ताणें आदेश दिलो. सृश्टेच्या सुरवेर तावन तो मनीस आकांतलो, भियेलो. पूण देवान मनशाचो हात सोडूंक ना. मनशा सांगाता तो रावलो. ताच्या हाजीरपणाचो अनुभव ताणें दिलो आनी हर एका संगतीन ताचो हात धरून तांकां ताणें सोलोन व्हेलां. हांवें तुमकां सांगलें, आमच्या फाटल्या जिवितांत जर तर आमी नदर घालता जाल्यार आमकां ताणें सोडूंक ना. कश्ट आमकां आयल्यात वय, आकांत आमकां आयल्यात वय, पूण देवान आमकां कश्ट नातिल्लें जिवीत बासोंक ना. तुका केदाळे सुकूत मेळटलें म्हणून देवान आमकां सांगूंक ना. कश्ट आनी सूख आमच्या जिविताचो वांटो जावन आसा, दोनी. देवाची बसवणी जावन आसा, हांव तुजे सांगाता संवसार सरा पर्यंत आसा. कित्याक तो इमॅन्युएल, देव तुमच्या सांगाता आसा आनी आमच्या बराबर तो रावला. आमकां ताणें राखलां आनी सांबाळ्ळां. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव जावन आसा, जेजू जावन आसा आमचो गवळी आनी बरो गवळी. ताका अर्गां दिवया. आमच्या बराबर रावल्ल्या खातीर, आमच्या कुटुंबाच्या सर सांदेसो पोस केल्ल्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवया. तो आमच्या जिविताचो गवळी म्हूण आमी मानून घेवया आनी गवया गीत, सोमी म्हजो गवळी तुमच्या. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. परतून, सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सरो मेळटा सोमी म्हाका विशेव दिता. प्रशमी तोळुकात सोमी म्हाका आपोन वता. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या जिवाक नव्या सोमी सदां घटाय दिता.
solon वता सोमी मोसो गोळी कांय म्हाका उणेना सोमी मोसो गोळी कांयच म्हाका उणेना दांडो बेताची दय दिता सोमी मोसो गोळी कांयच म्हाका उणेना सोमी मोसो गोळी कांयच म्हाका उणेना सगळ्या मोशाक जिविता ताची दया माया आसा ताच्या घरांत सदांच जीव म्हाका फावो आसा सोमी मोसो गोळी कांयच म्हाका उणेना सोमी मोसो गोळी कांयच म्हाका उणेना मोगाच्या भाऊ बहिणीनो जेजून मासलेच्या आनी उंड्याचे अजाप केल्या उपरांत ताच्या शिसांक ताणें दर्या पलतडी वचोंक सांगलें आनी तो मागणें करूंक म्हूण दोंगरार गेलो आनी आमी आयकल्याच्या वांजेलाच्या वाचपांत सकाळीं सुमार 3 वरांचेर उदका वयल्यान तो सोलोन आयलो आनी ताचे आपोस्तल भियेले धर्मदूत भियेले मेल्ले म्हणून भियेले पळया पेद्रू म्हणालो सोम्या जर तर तूं जाल्यार म्हाकाय उदका वयल्यान सोलोंक फरमाय आनी जेजू ताका म्हणालो ये पाटी फुडें पळयनासतना पेद्रू तोणीर तावन उदकाचेर देंवलो आनी सोलोंक लागलो केदळ म्हणसर ताणें जेजूक पळयलें ताची दिश्ट जेजूचेर दवरली तेदळ म्हणसर तो उदकाचेर सोल्लो वारें आयिल्ल्या वेळार जेजूचे वयली दिश्ट ताणें काडली आनी सकयल उदकाक पळयलें आनी तो बुडलो आनी बुडटा आसतना बोब मार म्हणालो सोम्या म्हाका बचाव कर पळया जेजून तसो हात धरलो ताका वयर काड म्हळें उण्या बावडतेच्या कित्याक दुबावलोय हांगासर आमकां एक लिसांव आसा आनी तें लिसांव हें हांवें तुमकां सांगलें आमच्या जिवितांत कश्ट संकश्ट दूख सूख आसा आनी केदळ म्हणसर आमी जेजू कितें पळयता आमचें जिवीत म्हळ्यार दर्या वयल्यान आमी चलता केदळ म्हणसर केदळ आमी आमची दिश्ट जेजूतावन आमी काडटा आनी आमच्या कश्टांक समस्यांक चड महत्व दिता आमी बुडता कित्याक ते सक्कड फूड करूंक आमकां भितरल्यान सकत येना केदळ आमची दिश्ट आमचो भावार्थ जेजूचेर आमी दवरता कश्ट ना म्हूण न्ही कश्ट सोसूंक फूड करूंक आमकां एक धैर्य मेळटा दर्याच्या उदकांतल्यान चलिल्ल्या बरी देखून हर एका कश्टांत संकश्टांत समस्यांत आमचें मागणें जाय जें सोम्या आमकां बचाव कर
आमी सांगाता म्हणया आमची जबाब जावं दी सोम्या आमकां बचाव कर. सांगाता म्हणया सोम्या आमकां बचाव कर. आमकां बेभिरांत दिसतना सोम्या आमकां बचाव कर. पिडा आमकां दावली मारतना सोम्या आमकां बचाव कर. आमचो वावर सोलवणेची मेटां देखतना सोम्या आमकां बचाव कर. आमी आर्थीक अडचणेंत सांपडटना सोम्या आमकां बचाव कर. आमच्या जिणेंत आमकां निराशा मेळटना सोम्या आमकां बचाव कर. आमच्या जिवितांत एकसूरपण सडटना सोम्या आमकां बचाव कर. आमच्या कुटुंबांत असमाधान उपजातना सोम्या आमकां बचाव कर. आमच्या शेजारा कुटुंबांत मनस्ताप उपजातना सोम्या आमकां बचाव कर. कश्टा वयर आमकां कश्ट मेळटना सोम्या आमकां बचाव कर. सोम्याचेर ह्या सर संगतींनी सोम्याचेर भावार्थ दवरून आमी गावया. तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. तुझे हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. तुझे हांव पातयेतां जेजू मोगाळा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, व्हडा भावार्थान आमी हांगासर आयल्या. ह्या पूण शेताक आमी आयल्या. सकाळीं थावन आतां पर्यंत देवाच्या उतराचो नियाळ आमी केलो. आमी मागिल्लें आमकां मेळटलें. ह्या पूण शेतांत देवाच्या हाजीरपणाचो अनुभव आमकां जातलो. आमी संतोशान पाटी वयतले म्हणल्यार भावार्थान आमी हांगासर आयल्या. आनी हांवें तुमकां सांगलें, भावार्थान जेजू लागीं आयिल्ल्यांक ताणें केद्दाळाय खाली हातांनी पाटीन धाडूंक ना. वस्तूच्या भावार्थान तुका बरें केलें म्हूण ताणें मागिल्लें सक्कळें दिलें. तस भावार्थान सर आमची तेसावां, सर आमची मागणी सक्रामेंतान आसल्या जेजूक आमी समर्पण दिवया. तुमकां जाता जाल्यार एक घडी बोर दिंबी घालया. याजकां खातीर, धार्मिकां खातीर आनी लायकां खातीर. पयशिला गांवांत कश्टांच्या जाग्याचेर जेजूची सुवार्ता प्रकट करतात. तांच्या खातीर आमी मागया. पवित्र आत्मो तांकां जेजूची सुवार्ता प्रगट करूंक आपोस्तलांक धैर्य दिल्ल्या बरी तांकांय धैर्य दिवन दी. धैर्यान ताची सुवार्ता ती प्रगट करून दी.
म्हूण तांच्या खातीर आमी मागया. जायतीं आमचीं भुरगीं इवाजान शिकपाच्या वत्तडांत भिरांतेन जियेतात, मानसीक वत्तडान जियेतात. तांच्या खातीर आमी मागया. देव तांच्या मोतीक, जेजू तांच्या मोतीक सवकासाय दिवन दी. तांकां शिकोवंक बरी मोत दिवन दी. तांच्या शिकपान तांकां तृप्ती दिवन दी. तांच्या खातीर आमी मागया. जायत्या कुटुंबांनी आमाली आसात. आमाली मनशांच्या भिरांतेन जियोवच्या आवय बापाय खातीर, स्त्रियां खातीर, भुरग्यां खातीर आमी मागया. आमाली मनशाची मोत उजवाडोवन, आमाल पियेवणें सोडून कुटुंबान माये मोगान जियोवंक जेजू तांची मोत उजवाडोवन दी म्हणून तांच्या खातीर आमी मागया. जायतीं आमचीं भावंडां बऱ्या फुडाराक राखून निराशी जाल्यात. जेजू ताच्या अस्तित्वाचो अनुभव तांच्या जिवितान दिवन दी. बरो फुडार बांदून हाडूंक तशी कृपा तांकां तो दिवन दी म्हणून तांच्या खातीर आमी मागया. जायतीं आमचीं भावंडां आस्पत्रेच्या खाटल्यांनी विविध पिडेक लागून कश्टतात. जेजूचें उतरां भियेनाकात, हांव आसां म्हणलें उतरां ताणें आयकूंक आनी उतरां तांकां समाधान दिवन दी म्हणून तांच्या खातीर आमी मागया. आमी मागया आमच्या कुटुंबाच्या सर सान्या खातीर. देव आमच्या कुटुंबान शांती दिवन दी, समाधान दिवन दी, बरी भलायकी दिवन दी. परगांवांत आसलेल्या आमच्या भावंडां खातीर आमी मागया. कुटुंबांत पयस आसात, देव तांकां राखून दी, सांबाळून दी. तांच्या कामांत तांकां भद्रती आनी तृप्ती दिवन दी म्हणून तांच्या खातीर आमी मागया. मोगान उडास काडया. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमच्या दुस्मनां खातीर आमी मागया. सांत पावलोन रोमाकारांक बरयलें उतरां आमच्या मतीक आमी हाडया. तुजो दुस्मान भुकेता जाल्यार ताका जेवंक वाड, तो ताण येता जाल्यार ताका पियोंक दी. अशें केल्ल्यान ताच्या माथ्यार जळचीं उज्याचीं केंडां तूं घालतलोय. वायटाक वायटान पाडाव करिनाका, वायटाक बऱ्यान जीक. तांकां देव बरी भलायकी दिवन दी, शांती दिवन दी, समाधान दिवन दी म्हणून तांच्या खातीर आमी मागया. सरिल्ल्या आमच्या भावनांचो आमी उडास करया. आमच्या कुटुंबाच्या सर सान्याचो आमी उडास करया. हांवें तुमकां सांगलें, आमचो भाव जॉन डिसोजा आमकां कुमो करता. हर एका म्हयन्याच्या पयल्या सुनवारा संगीत दिवन मागून कुमो करता. ताची सिस्टर भयण देवादेन जाल्या. फाल्यां तिच्या मरणाची रीत डेल्ली
जाल्यार ते हांगासर आयल्यात तांच्या भयणीक सासणीक विशेव दिवन दी म्हणून जेजू लागीं आमी मागया. ह्या सर्त्या सवांक आमची वैयक्तीक त्या सवां आमी मेळोवया आनी जेजूनूच आमकां मागोवंक शिकयलां तें मागणें आमी सांगाता व्हडा भक्तीपणान मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमच्या मायेचो आदार आमी मागया आनी आमी सांगाता म्हणया. नमान बरये कुरपेन भरलेले सोमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावल तुज्या कुशीचें जेसो. भगवंती मोरये देवाचे माये आमोवप्या खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळेन आमेन. जेजूच्या आशिर्वाद आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर आनी सगळ्यांचेर आमी मागया. आमकांच आमी तयार करया गव्या गीत येद्या व्हड्या सक्रामेंताक. येद्या व्हडा भावार्थाचे बळ दिव्या जशी बापा तशीच पुता उल्हासाने स्तुतीचा पवी महिमा ससला हे देवाचे सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं सदांच आमचे सगळीं आसाय आमचो हात धन चलयताय म्हूण बगूंक आमकां फावो कर. जो जियेताय आनी राज करताय सशनाच्या सशनात. आमेन. मंदिरांत तुज्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या सर उपकारां अर्घा पाठूंक आयल्या. उतार तुजें आयकोन जिणी आमची बदलून मंदिरांत तुज्या वांटो घेवन ससाण जिवीत जोडून मंदिरांत तुज्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या
उपकारा अर्धा पाठून गायल्या जेजू स्वंगी मेळो एका मनात आनी कळत्या काळजान भेटयताणे बलिदान मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुम्ही केल्ल्या सर्व उपकारा अर्धा पाठून गायल्या देवान केल्ल्या स्वरूपकारांक अर्गां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता बेल्विरा आनी केविन मेंडोन्सा मियार प्रेसी फेलिक्स डिसोजा उद्यावर डेनिस आनी रीमा मोंतेरो जेप्पू जॅक्सन मोंतेरो सांताकट्टे आजो आस बर्थडे तशेंच बेनेडिक्टा आंद्रादे पडुबद्री मायकल डिसोजा शंकरपुरा आच्या थेसाव पासत स्टेला डिसोजा बॉम्बे ओपन हार्ट सर्जरी बऱ्यान जावंक सैरा जोयल आनी रिया कलमाडी जशिंता रेबेल्लो आनी कुटुंबो वालेन्सिया शॉन रेक्स आनी डारिया लुविस उद्यावर तशेंच हर्बर्ट विलियम लोबो हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता आयरीन लोबो निड्डोटी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमूख आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमच्या सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो मोगाच्या न्हू एका कुटुंबाच्या स्पिरितान सोम्याच्या जेवणांत वांटेली जावंक आमी सोम्याच्या वेदी बोरी सांगता जमल्या आयची देवस्तुती सोम्याचे मिसांव जाणा जावंक आनी आमकां समाधानाचे आतेर जावंक समर्पणूक उलो दिता देवात हांव समाधानाचो आत्मोग जोडन एरा सांगी समाधानान जिवंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार मागया मोगाच्या भाऊ भयणीनो आज पवित्र सभा भारताचो आपोस्तल सांत थॉमसाची दाबाजीक परब आचरण करता ताणें भारतांत आनी चड करून केरळांत सोम्याची सुवार्ता परगट केली आनी मार्तीर मेलो आयच्या सुवार्तेंत आमी आयकता जिवान जाल्लो जेजू सिसांक दिश्टीक पडटा आसतना थॉमस तांच्या सांगाता नातुलो सिसांनी ताका सांगिल्ल्या वेळार तो पात येलो ना हेरांनी सांगिल्लें तो पात येवंक तयार नासलो आनीक फावटी थॉमस सांगता आसतना शिसा सांगता आसल्या वेळार जेजू दिश्टीक पडलो आनी जिवांत जेजूक पळयल्लो थॉमस उद्गारून म्हणालो म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा सांत थॉमसा बरी आमचो भावार्थ आमी सोम्यातय उसारया आनी वो भावार्थ आमच्या जिवितांत जियोंक ताचो आदार आमी मागया जायत्या फावटी कश्ट समस्ये उब जाता आसतना आमी भियेल्या ह्या खातीर देवा लागचें एकामेका लागचें बक्षणें मागया आनी आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बगेवन सदां संवकार मर्यादीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सशनाच्या जिविताक पावो आमेन सौम्या
प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, भगवन धर्मदुता स्वमासाच्या परबे दिसा हे आमचे प्रार्थन दयेन मानून घे. तुझ्या पुताची शिकोण घेवंक आमची काळजां उगड आनी बावरताक आडवता दुबाव आमचेर उपरासता तेन्ना तूं तो आमचो बावर्त सांबाळ. अशें भगवंत तोमासा बराबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. एक दिसान तो सेजारियाक वचून पावलो. कर्नेल आपणे आपयल्ल्या सैऱ्यां आनी लागशिल्ल्या इश्टां सांगाता तांची वाट पळयत आसलो. पेद्रू घराच्या उबराशी पावतस कर्नेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सरपडोवन पांयां पडलो. पूण पेद्रून ताका उठयलो. ताणें म्हळें, उठ, हांवी एक मनीस. आनी कर्नेला कडेन उलयत तो भितर गेलो आनी थंय 6 जाण जमा जाल्ले ताका मेळ्ळे. तांकां ताणें सांगलें, एक जुदेवान हेर जातीच्यांक भेट दिवची वा तांचे सांगाता बरसोवचें तें आपले समर्थीक विरोध म्हूण तुमी जाणात. पूण कोणूच मनशाक हांवें बस्ट वा अशुद्ध म्हणचो न्हय म्हूण देवान म्हाका दाखोवन दिलां. त्या पासत
तुमी म्हाका आपूंक धाडलेल्या वेळार फाटीं फुडें करिनासता हांव आयलां. तर तुमचे लागीं हांव विचारतां, तुमी म्हाका आपयलेलो कित्याक? कार्नेलान जाप दिली, 3 दिसां आदीं ह्याच वेळार हांव म्हज्या घरांत दनपारां 3 वरां जातले त्या मागण्यार आसलो. तेदवां जळजळीत वस्त्रां न्हेसलेलो एक मनीस म्हजे मुखार उबो रावलो आनी म्हणूंक लागलो, कार्नेला, देवान तुजें मागणें आयकलां आनी तुज्या दान धर्माचो ताणें उगडास दवरला. आतां चोपपाक जण धाड आनी सिमांव म्हणटात त्या पेद्रूक आपोवन हाड. दर्ज्या सरशीं वस्तीकर आसलेल्या सिमांव नांवाच्या एक सामाराच्या घरा तो बिडार करून आसा. देखून हांवें तक्षण तुका आपोवंक धाडलो आनी आतां तूं आयलेलो उपकार जालो. आतां तर सोमयान तुका फरमायलां त्या प्रमाणें तूं कितें सांगताय तें सकट आयकूंक आमी सोमेस्त देवा उजेर हजर आसांव. तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें, देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भियोवन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. सर्वेस्पराक वाखाणा सर्व लोकांनो, ताका नावाडा जनगानो. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. बळवंता समोर आमची थंय, सासनाक विश्वासी आमचो देव. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. सगळ्या संवसारार वचून शुभ वार्ता परगट करा. सा फावलून एपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वासाप. भावा भयणीनो, हेर जातीची तुमी ह्या फुडा परकी न्हय, परदेशी न्हय. आतां तुमी देवाचे परजेचो हे सहनागरीक, देवाच्या घराण्याचे सांदे, धर्मदुताचे आनी प्रवाद्यांचे बुनादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यान. जेजू क्रिस्त ह्या बांदपाचो मुल्या फातर. ताचेर उबारून सगळें बांदप वाडत सोम्याक समर्पिल्लें पवित्र मंदीर जाता. क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळ्ळ्या तुमकां हेरां सांगाता पवित्र आत्म्या उदयशी देवाचें मंदीर जायशें बांदून हाडल्यान. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. तुम्ही म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्हय, पळय नासता सत
कितले भागी Alleluia, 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 Alleluia. सर्व स्पोर तुमच्या सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या 12 जणांतलो एकलो जोवळो म्हणटा तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातुरलो. आमी सोमयाक पळयलें म्हूण हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्तू हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळ्यान म्हजो हात हांवें घाले शिवाय हांव सतमनचो ना. 8 दीस उतरले. 6 परत्यान घरा भितर आशिल्ले. तोमासी तांच्या सांगाता आशिल्लो. दारां धांपून आशिल्लीं तरी जेजू येवन तांच्या मदेकांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडून म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमनताय न्ही. पळय नासतना सतमनतात ते कितले बागी. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आमच्या ह्या पूण शेताक जायतीं जाणां व्हडा बावडतान पयस पयस तावन येतात. ताणें मागिल्लें तांकां मेळटलें आनी ह्या पूण शेतांत जेजूच्या हाजीरपणाचो अनुभव तांकां जातलो म्हणल्यार बावडतान हांगासर येतात. आनी तो उपकार ताणें मागिल्लें मेळ्ळ्या उपरांत साबार जाणां मोरयेक कानीक जावन कापडां आनी हेर वस्तू हाडून येतात. सुमार तेंप आदीं एक बापूय प्रायसो मनीस हांगासर आयलो आनी म्हणालो, म्हजी धूव हांगासर न्ही कारवारचो, म्हणालो म्हजी धूव आदर्श आस्पत्रेंत आसा आनी ICUंत आसा, सिरियस आसा. डॉक्टरान वंशचे कश्ट म्हूण सांगलां. हांव हांगासर आयलो मागोवंक. मागणें केलें आनी मागून पाटी केलो. थोडे दिसा उपरांत ती हांगासर आयली, ताची धूव बापाय वट्टो. म्हणाली, फादर म्हाका एक साक्ष दिवंक आसा, सोनवरा साक्ष दिवंक. हांवें सांगलें, फाल्यां आयतार आनी आमचेंत हांगा आयताराचें कार्यक्रम आसा, तुका साक्ष दिवंक जायना, फाल्यां आयतारा जायना, आनी एक आयतारा जाल्यार हांव सांगता. ते म्हणाली, फादर म्हजो पाप्पा हांगासर आयिल्लो, हांव ICUंत आशिल्लीं आनी हांगासर मागणें केल्या उपरांत फादर हांव बरीं जालें. ही म्हाका साक्ष लोकांक दिवंक आसा. आज सकाळीं परतून आयलो तसो बापूय, कारवार तावन परतून आयलो आनी येवन हांगा येवन मागणें करना म्हाका सांगून आनी गेलो. बावडत मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आनी एक हें थोड्या तेंपा आदीं, हें तुमकां हांवें सांगलें 1 म्हयन्या आदीं, हें थोड्या तेंपा आदीं, ही आमची न्ही हिंदुवांची आवय रोडन आयली. म्हणाली, म्हजो पूतू माडार तावन पडलो नारळ काडटना आनी आदर्शांत आसा, ICUंत आसा. डॉक्टरान जायना म्हूण सांगलां. म्हाका एकलोच पोस्तू.
हांव मागूंक म्हूण आयलीं. मागणें केलें, मागणें करून गेली. 3 दिसां उपरांत की 4 दिसां उपरांत पाटी आयली. पूत, 2 भुरगीं, बायल. ताच्या माथ्याचें त्या वळांग ऑपरेशन केल्लें तें कट वो तें स्टेपल घाल्ल्या बरें तें तशेंच आसा. म्हाका दाखयलें. म्हणाली, फादर हांगा जावन मागणें करून गेल्या उपरांत तो बरो जालो. हांव हांगा आयल्यां मोरयेक अर्गां दिवंक. म्हजो पूत मोरता म्हूण सांगलें, पूण हांगा आयल्या उपरांत तो बरो जालो. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, भावार्थ, आवयचो बापायचो भावार्थ तांचो जीव वाचोवंक शकलो. आज आमी भाग्यवंत तोमास धर्मदूत हाचें फेस्त आचरण करता. आतां सांत तोमासा विशयांत सांगचें जाल्यार कसो अब्राहमाक आमी भावार्थसो बापूय म्हणटा पोरण्या तेस्तामेंतांत, तशेंच भाग्यवंत तोमास भारतांत साबार क्रिस्तांवांचो भावार्थांचो बापूय म्हळ्यार म्हजी चूक जायना. कित्याक म्हळ्यार तो सर्गार सोडून गेल्या उपरांत जेजूची सुवार्ता परगट करूंक तो पार्थिया म्हणल्या गांवां गेलो, मिड्स म्हणल्या गांवां गेलो, पर्सिया गेलो आनी अकरेक भारताक येवन पावलो. संप्रदाया प्रमाणे 52 इसवेंत कारांगनूर त्या वेळाचेर आतां कोडंगळूर म्हणटात थंय येवन पावलो. साबार क्रिस्तांवांनी जेजूचो भावार्थ स्विकार केलो आनी आमकां संप्रदाय सांगता, चरित्रां सांगता. आनी केरळांत सुमार 7 इगर्ज्यो बांदल्यो. आनी सांत तोमासा विशयांत सांगचें जाल्यार हो एक धैर्यादीक मनीस. पळया, जेजू जिवान जाल्या उपरांत जुदेव सीस जुदेवांच्या बियान दारां धांपून भितर आसले. पूण तोमास तांच्या सांगाता नातुलो, तो भायर गेल्लो, धैर्यादीक मनीस. आनी ह्या वेळाचेर जेजू सिसांक दिश्टीक पडलो. पळया हाचें धैर्य. तितले मात्र न्ही, लाजरासाक जिवांत करच्या वेळार आमी वाचता जुवान बरयल्ला वांजेलांत 11वो अध्याय. लाजरास सीक आसा, बरो ना म्हणून मोरयेन आनी मार्तान जेजूक सांगलें, खबर धाडली. पूण जेजू वचोंक ना. 4 दिसां उपरांत गेलो आनी म्हणालो, आमी बेतानियाक या. आनी ताच्या शिसांनी ताका बेश्टायलें जेजूक. म्हळें, वचचें नाका थंयसर, कित्याक तुज्या जिवाक आपाय आसा. पळया, थंयसर तोमास म्हणालो, आमी ताच्या सांगाता या आनी मोरया. जुवान बरयल्लो वांजेल 11वो अध्याय 7-16 वळ म्हणसर आमी वाचता. आनी तोमासांनी जायकी जेजू खातीर मार्तीर मेलो. संप्रदाया प्रमाणे जुलायच्या 3 तारखेर 72 वर्सां इसवेंत 72 इसवेंत चिन्नमलाई म्हळ्यार धाकटो पर्वत म्हणटात म्हणल्या जाग्याचेर ताका मार्तीर मारलें. आनी ताची निर्जीव कूड पेरुमाळ म्हणल्या रायान मायलापुरांत ताणें बांदिल्ल्या इगर्जेंत मातयेक पायली. आनी ही इगर्ज हांवें तुमकां सांगलें भगवंत तोमासान बांदिल्ली. 1953 इसवेंत कार्डिनाल तेसारांत म्हणल्यान ताची रेलीक कोडंगलूर ताणें पांय दवरलेल्या जाग्याचेर नव्यात बांदलेल्या इगर्जेंत इगर्जेच्या सांक्तुवारींत दवरली. आनी ही इगर्ज पोंतिफिकाल पुनशेत म्हणून तांणी घोशीत केलें. 1972 इसवेंत पापा पाऊल 6व्यान ताका भारत असो पात्रोन म्हणून पासारलें. अशें सांत तोमास एक धैर्यादीक मनीस. देवाची सुवार्ता परगट करच्यांत ताचें धैर्य, ताचो भावार्थ. मात्र न्ही, ह्या भावार्था खातीर मार्तीर तो मेलो. ही ताचें पयलें हांवें तुमकां सांगलें, ताचें पयलें कॅरेक्टरिस्टीक म्हूण सांगलें, ताचो शेगूण. दुसरें जावन आसा
बागेवन तोमास चिंतिल्ल्या बरी उलोवचो आनी उलयल्ल्या बरी जियोवचो मनीस ताचें थंय कापाटपण म्हूण नातिल्लें. पळय निमाण्या ब्रेस्तारा दीस जेजू शिसांक म्हणलो, हांव तुमच्या मदले वेतालों आनी हांव खंय वता ती वाट तुमी जाणात. तोमासाक तें समजलें ना. तोमास म्हणलो, सोम्या तूं खंय वेताय म्हणून आमी नेणाव, तर तूं खंय वेताय म्हणून आमी कशें जाल्यार जावची, ती वाट आमकां कशी कळची. पळया हाका जाप दिवन जेजू म्हणलो, हांव जावन आसा वाट, सत आनी जिवीत, म्हजे शिवाय कोणीय बापा लागीं येवंक शकना. 14वो अध्याय आनी 6वी वळ सांजो हांव. पण हांगासर जेजू एकलो मात्र बापा लागीं वेची वाट आनी तो विशिश्ट जावन आसा म्हणून जेजून तोमासाक सांगलें. आनी जर तर तोमासानी सवाल करिनातलें जाल्यार जेजू हें उतर सांगतो नासलो कोणा. हो तसो दुसरो शिकोण. तिसरें जावन आसा तोमासाक जेजूचेर अखंड बावडत आसलो. पळय तोमास बेविश्वासी आनी दुबावी न्हय. हेरांनी सांगिल्लें आयकून पातयेवंक तो तयार नातलो. हेर आपोस्तलांनी आमी सोम्याक पळयलें म्हूण सांगिल्ल्या वेळार तो पातयेलो ना. कित्याक मेल्ल्या मनशान जिवान जावचें कशें. आनी जेजू ताचो मोग करतलो. आनी जेजू ताचो मोग करता जाल्यार तो आपणाक खंडीत दिश्टीक पडटलो. आपणाकय दिश्टीक पडटलो. ही ताची समजणी जावन आशिल्ली. आनी देखून तो म्हणलो, हांव ताच्या कडवळान म्हजो हात घाल्या करीत म्हजीं बोटां ताच्या गायांत हांवें घाल्या शिवाय हांव पातयेना. तोमास पळोवन पातयेवचो मनीस. पळय जिवान जाल्लो जेजू आनी एक पटीन दिश्टीक पडिल्ल्या वेळार जेजून तोमासाक आपयलें आनी ताणें चिंतिल्ल्या बरी करूंक सांगलें, हाड तुजो हात घाल म्हज्या कडवळ्यांत आनी तुजें बोट म्हज्या गायांत. तोमासान तसो हात ताच्या कडवळांत घालो. ह्या ताचीं बोटां जेजूच्या गायांत घालीं हें आमकां सांगूंक ना. पूण जेजून म्हणलीं तीं उतरां बेविश्वासी जायनाका पातये. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, उपरांत जेजून सांगिल्लीं तीं उतरां तूं पळयलें आनी तूं पातयेलोय. पळयनासतना पातयेतात तीं कितलीं बागी. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हांगासर आमकां बावर्त म्हळ्यार कितें गी म्हूण सांगलां. आनी तोमास ताका जाप दिवन म्हणलो, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. आतां हांगासर बावर्त म्हळ्यार कितें गी म्हूण आमकां सांगलां. बावर्त म्हळ्यार सडावत मनशांक पळोवन पातयेवचें. हो बावर्त साबार जाणा मनशांक. तो संवसारी चिंतपा प्रमाणे पळोवचें आनी पातयेवचें. पूण वांजेला प्रमाणे बावर्त जावन आसा पातयेवन पळोवचें. आमी देवाचेर दवरिल्ल्या पातयेणी खातीर ताच्या अस्तित्वाचो अनुभव करचें जावन आसा बावर्त. समजोवन पातयेवचें न्ही. बरें करून समजोवन काडून घेवया. बावर्त म्हळ्यार समजोवन पातयेवचें न्ही, पातयेवन समजोवचें. तुमकां हांव 1-2 दाखले दितां वांजेलांतले, ते जाल्यार आमकां समाज समजता. पयलो दाखलो जावन आसा जेजून लाजरासाक जिवांत करचें. हांवें तुमकां सांगलें लाजरास शीक आशिल्ल्या वेळार, बरो नासल्या वेळार ताचे भयणी मार्ता आनी मोरयेन जेजूक सांगून धाडलें. आनी जेजू खबर मेळिल्ल्याक उडले वचोंक ना. 3 दिसां उपरांत गेलो. 4थ्या दिसा गेलो. आतां 4थ्या दिसा कित्याक गेलो गे म्हणून जुदया मदीं एक संप्रदाय आशिल्ली, एक समजणी आशिल्ली. एक मनीस मेल्या उपरांत ताचो आत्मो 3 दीस म्हणसर ताच्या कुडीच्या भोंवतणी आसता खंय. ही तांची समजणी जुदेवांची त्या वेळाचेर. भितर वचोंक प्रयत्न करता. आनी जर तर जेजू 3 दिसां पयलीं गेल्लो जाल्यार आनी जिवान केल्लो जाल्यार जुदेव म्हणटा आशिल्ले आत्मो भितर गेलो आनी तो जिवान जालो.
ह्या खातीर जेजू चवथ्या दिसा गेलो. आनी आमी वाचता 11व्या अध्यायांत सक्कळी ती फोंडा सेक्शन गेली. जेजू म्हणालो ताका तुमी खंय मातयेक पायला. गेली सक्कळी आनी जेजू रडलो आनी म्हणालो ती शिळा काडा, फोंडाक दांपुल्लो फातर काडा. आतां जेजू न्हू त्या फोंडाक दांपुल्लो फातर काडा म्हूण कित्याक सांगलें? जर तर ताका लाजरासाक जिवंत करूंक जाता जाल्यार, तें अजाप करूंक जाता जाल्यार त्या फातराक ताणें सांगत आसलें हे फातरा हांगा जावन तूं वच. फातर वत आसलो, ताच्यान साद आसलें. पूण ताणें तशें सांगूंक ना, तुमी फातर काडा. ताची भयण म्हणाली मार्ता, सोम्या 4 दीस जाले ताका घाण पडली आसतली. तुमी वळ 40 आसा. सांजुवान बरयल्लो वांजेल 11वो अध्याय आनी 40 वळ. ताका जेजू म्हणालो तूं सतमनसी जाल्यार देवाची महिमा पळयतली म्हूण हांवें तुका सांगूंक ना. तूं सतमनसी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतली म्हूण हांवें तुका सांगूंक ना. फातर काडलो आनी लाजरास जिवान जालो. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देखून बावर्त जावन आसा पात येवन समजोवचें. वांजेला प्रमाणे पात येल्ल्या खातीर देवाचेर आमी दवरिल्ल्या पातयेणी खातीर ताच्या अस्तित्वाचो अनुभव आमी करचो आमच्या जिवितांत. हो बावर्त. देखून हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता 11वो अध्याय आनी 1ली वळ. बावर्त म्हळ्यार आमी बरोवसन आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनात त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री. बावर्त म्हळ्यार आमी बरोवसन आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनात त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री. म्हळ्यार पातयेवन समजोवचें. समजून पातयेवचें न्ही, पातयेवन समजोवचें. देवाचेर आमी दवरिल्ल्या बावर्ता खातीर ताच्या अस्तित्वाचो अनुभव करचें जावन आसा बावर्त. आनी एक दाखलो दिता. सांजुवान बरयल्लो वांजेल 6वो अध्याय आनी 68 वळ. जेजू लोकांक म्हणालो तुमी म्हजें मांस केल्या शिवाय आनी म्हजें रगत पियेल्या शिवाय तुमच्या थंय जीव आसचो ना. सक्कळी म्हणाले ह्या मनशाचें मांस आमी खावचें कशें, हाचें रगत आमी पियोवचें कशें, हें आमकां जायना. जिवा मनशाचें मांस खावंक मनशाचें रगत पिवंक आमकां जायना. ताका अर्थ समजूंक ना. तांणी चिंतलें हें मार्केटीन जावन मांस हाडून घरा रांदून केल्ल्या बरी म्हूण चिंतलें. ह्या रगताचें घाल रगती म्हणटा तेंशें म्हूण चिंतलें. तेचो तो अर्थ न्ही तो. तांकां समजोना. साबार जाण ताका सोडून गेले आनी जेजू न्हू तांकां पाटी आपोवंक ना. हांव तुमकां अर्थ समजयतां येयात, कांय ना. म्हजें मांस तुमी केल्या शिवाय म्हजें रगत पियेल्या शिवाय तुमचे थंय जीव आसचो ना. साबार जाण सोडून गेले आनी जेजू ताच्या शिसांक गुवोन म्हणालो तुमी वसोंक सोदतात गे. पळया 6वो अध्याय 68 वळ. थंयसर पेद्रू म्हणालो सोम्या आमी कोणा सरशीन म्हूण वचों. तुज्या थंय आसात उतरां साश्णीक जिविताची. आमी पातयेल्याव आनी समजल्याव तूं जावन आसाय म्हूण देवाचो पूत. पळय बावर्त. सोम्या आमी कोणा सरशीन म्हूण वचों. तुज्या थंय आसात उतरां साश्णीक जिविताची. आमी पातयेल्याव आनी समजल्याव तूं जावन आसाय म्हूण देवाचो पूत. हो बावर्त. आनी एक दाखलो दिता. पळया मोरयेन एलिझाबेथाची भेट केल्ल्या वेळार एलिझाबेथ उदगरोवन म्हणाली सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ले संगती घडोवन येतलो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ले संगती घडोवन येतलो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. मोरी हांव जावन आसा सोम्याची चरण दासी. तुज्या कुशे प्रमाणे म्हजे थंय जावं दी.
मोरी पातयेली. गाब्रिएल बोडव्यान बोरी कोबार हाडल्या वेळार मोरी पातयेली. तिच्या 7 दुखींनी ती पातयेली आनी म्हणाली, हांव जावन आसा सोम्याची चारणदासी, तुज्या कुशा प्रमाणे म्हजें तें जावन दी. आनी ह्या पातयेणी खातीर देवाच्या अस्तित्वाचो अनुभव तिणें केलो. आनी ती उद्गारून म्हणाली, पळय तिचें स्तुती गायन उद्गारून म्हणाली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारो खातीर संतोशान उरता, कित्याक शक्तिवंतान म्हजें तें विचित्र कामां केलां. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, हो बाबर्थ आमच्या जिविताच्या सर गणितांनी कश्टांत तशें सुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत आमचो भावार्थ देवाचेर, आमची पातयेणी देवाचेर दवरची जावन आसा आमचो भावार्थ. आनी कश्ट समस्ये म्हणलें मोडां, आमच्या जिविताची मोडां ती पाशार जावन वता आसतना गेल्ल्या वेळार जर तर आमच्या फाटल्या जिविताक एक आमी नदर घालता जाल्यार सक्कडी फूड करूंक आमकां एक सकत मेळ्ळी देवाचेर भावार्थ दवरल्या वेळार. ती कालें तें जावन आसा देवाची कृपा, तें जावन आसा देवाचें हाजीरपण. आनी हो जावन आसा अनुभव मोगाच्या भाऊ भयणीनो देवाच्या हाजीरपणाचो आमच्या जिवितांत. केदाळा आमचो भावार्थ, आमची पातयेणी कश्टां संकश्टा वेळार देवाचेर आमी दवरना, तेदाळ आमी निराश जाता, आमी विचलीत जाता. कित्याक म्हळ्यार आमकां भितरल्यान एक सकत मेळना तें सक्कडी फूड करूंक, सक्कडी सोसूंक. तेदाळा मनीस निराश जाता, तेदाळा मनीस विचलीत जाता आनी जायते फावटी जीवघात करूंक फाटीं सरना. हो मनीस डिप्रेस जाता. कित्याक ताचें तें ती भितरल्यान सकत येना, ती सकत मेळना. कित्याक ताची पातयेणी देवाचेर न्ही, संवसारी वस्तूंचेर, संवसारी मनशांचेर. आनी संवसारी वस्तू, संवसारी मनीस हात दितात, सोण घालतात, मोस करतात. तो करना, तो आमच्या बरोबर रावता. देखून आमी किर्तनकार आमकां सांगता, सोम्याच्या नांवी आमचो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. आमच्या भारताचो पात्रोन भगवंतो तोमास, ताचें फेस्त आमी करता आसतना आमी एका वटेन सांत तोमासाच्या की चड भागी जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तोमासान पळयलें आनी तो पातयेलो. जेजू म्हणालो, तोमास तुवें पळयलें आनी तूं पातयेलोय. पातयेनासतना, पळयनासतना पातयेतात ती कितली भागी. आमी शारिरीक तरान जेजूक पळोवंक ना, तोमासान पळयल्या बरी. आमी भावार्थान मात्र जेजूक पळयलां, देखून आमी ताका पातयेता. देखून आमी तोमासाच्या की चड भागी जावन आसा, कित्याक आमी पळयनासतना पातयेता. जेजून म्हणलें उतरां. हो आमचो भावार्थ मोगाच्या भाऊ भयणीनो आमच्या मालगड्यांत देंवन आयिल्लो. ह्या भावार्था खातीर इगर्जमात्याच्या सुरवेर तावन आज पर्यंत साबार जाणांनी ताचें रगत वारयलां. आनी हो भावार्थ आमकां तांणी पाशार केला. आनी आमच्या लागीं आशिल्ल्या बऱ्यांतली बरी वस्त म्हळ्यार हो आमचो भावार्थ. हाच्याची बरी वस्त दुसरी ना. हो भावार्थ आमकां ह्या जिवितांत, तशेंच आमी मेल्या उपरांत सर्गींच्या जिविताक आमकां व्हरून पावयता. देखून हो भावार्थ आमच्या जिवितांत जियोंक, हो भावार्थ आमच्या भुरग्यां बाळांक आमी शिकोवंक आनी ह्या भावार्थांत ते जियोंक आनी मरोंक जाय आशिल्ली कृपा सांत तोमासाच्या आदारान जेजू लागीं आमी मागया. आमेन. उबी रावया आनी आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. सांगाता म्हणया, सतमंता देवाक, सर्वपदवीधर बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक, आमच्या सुमयांक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेक संभवलो, आमगार मरयेंत जल्मलो, पोंस पिलाताक ताणें कस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका पेटलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवाक जालो, सर्गार सोडलो, सर्वपदवीधर देव बापाच्या उजव्याक बसला, तेंकां जिवांनी मेल्ल्यांची मनशाबी करूंक येतलो,
सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलिक पवित्र सभेक भक्तां सोयकार पातकांचे मोक्षाने कुडीचे जिवनपण सस्नाचे जिवीत आमेन. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, एकाच कुटुंबा बरी हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना सर आमची मागणी, सर आमची तेसावां सर्गेंच्या बापाच्या हातान आमी घालया. बापा, तुजे पवित्र सभेची मुखेली पापसाहेब, बिस्प, याजाक आनी सर धर्मीक तुज्या शेतांत मिसांव वावर करता आसतना तूं राख आनी सांबाळ. तांच्या मिसांवांत येवचे कश्ट मोगान सोसून तुका साक्ष दिवंक तांकां कृपा दी म्हण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या राजकीय मुखेलींनी लोकां मदें द्वेश किर्लत घालनाशें, शांती समाधान आनी एकवटा खातीर जाय अशें कानून आनी कायदे रचूंक तांकां गिन्यान दी म्हण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. देवाच्या राजाच्या वावरा खातीर मायेगांव आनी स्वंत लोकांक सांडून पयशिल्या गांवांनी आनी परगांवांनी आशा सर मिशनरींक तूं सांबाळ आनी तुजे सक्तेन तांचेर येवच्या विघ्नांतावन राख म्हण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. तुज्या राजा खातीर निस्वार्थी आनी सेवेच्या मनोभावान वावरूंक उर्बेस्त युवक आनी युवतींक धार्मीक बेसावचें आपोवणें फावो कर आनी कुटुंबांनी देव आपोवणी सडय म्हण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या मेजा बाबारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी शांती समाधानाची कुटुंबां बांदून हाडूंक, तशेंच आमी सर्वांनी एकवट माया मोग आनी सोडदडीन जियोंक कृपेन बर म्हण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. एकडे बोरमावून रावन आमच्या वैयक्तीक तेसावां खातीर आमी मागया. सर्गेंच्या बापा, तुजो धर्मदूत भगवंत तोमासा मारिफात हो बावर्त तुवें आमकां दिलाय आनी ह्या बावर्तान तीर रावोंक तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिलाय. हो बावर्त आमी पातयोंक मात्र न्ही, आमी तुजेर दवरल्या बावर्ता खातीर तुज्या अस्तित्वाचो अनुभव आमी करूंक आनी हो बावर्त आमच्या कुटुंबाच्या सरसन्यांक प्रत्येक जावन आमच्या भुरग्यां बाळांक तें वांटून घेवंक तुजो आदार आमकां दी म्हण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. हे बापा, आमच्यो काणिको उडो आनी माय तुका भेटोवचो. हे बापा, आमच्यो काणिको उडो आनी माय तुका अर्पोवचो. सगळी म्हजी जिणी तुवें दिले देणे, मुंड्या वायना सगळी भेटयता दिन पाणी. ठाकूरदारा देवा देवीक नितीदारा, लाभय तुजी दया, लाभय तुजी कृपा. हे बापा, आमच्यो काणिको उडो आनी माय तुका भेटोवचो. हे बापा, आमच्यो काणिको उडो आनी माय तुका अर्पोवचो. म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रतेच्या गांवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुवेंच दिल्ली देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धर्मदुता भगवंत तोमासा बरी जेजू आमचो देव म्हूण वळखून तुका दिन वाचता. आमची भेटवणी मांडून घे आनी सर दुबावांचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो बावर्त जतनायेन सांबाळूंक
आनी ताच्या प्रमाणे जियोंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरा आनी सष्णाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतेची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या. आनी सर्गेची शिकोवन सगळ्या मनशांक परगट करच्या. तुवें ती धर्मदुतांच्या बुनादीचेर थीर आनी गट बांदून दवरल्याय देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन गायता. आनी सर्गींच्या दळबऱ्या सांगती संतोषान तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्परतो स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी ताका जय जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. बापा, करोस तूं पवित्र, तुंत सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूडू आनी रगात. आपल्याक कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाते ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासा करात. बावर्त सो गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुजे मरण आमी समरमता. तुजे पुना जीवन आमी
आता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही यात्रेका. बापा जेजूच्या मरणाचा आणि पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आयझाक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाच्या माये संगती आनी तिचो पोती भगवान जुजे भगवान धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका सशनाच्या सशनाक. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आतां धीर घेवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितांत सवस्थगाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरोवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर अकांतांतलें वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सशनाच्या सशनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमच्या सवय आसूं. माया मोगाचो एकवटाचो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगाचनो हो जावन आसा जेजू. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर सुभागी. मोजो आदारानी मोजो पोसना मोंपून मुझे काय देवी गुता येवच्या चलाताया उंड्या रूपा स्वागत जेजू तुका दूर बोल काळजांत मोच्या
म्हज्या दी तूं सजाय म्हाका जियें सावडें तुज्या तूं देवलोकाक तुवें मोगान पोसले करुणा जाप नवें उंड्या मासले मासारतान तुज्या म्हाका राखले जीव कत्रेका तुजे पासले स्वागत जेजू तुका दूर कोण काळजांत म्हज्या देवा आमच्या बापा पळयनासतना बावर्त धरतात ती सुभागी म्हणून तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरलां आमी घेतला त्या क्रिस्त प्रसादांत आमचे पसत मोरून पुराय जिवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत आमी शेवल्यांत म्हूण आमी बावर्तान वळखून आमी तुका दिन वाचता भगवंत तोमासाच्या विणवणेंत आमच्या दिसपडटी जिणयेंत आमचो बावर्त करो म्हूण करण्यांनी दाखोवंक आमकां बोल दी म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसो तुमच्या सवे आसो सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो वसनयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासो विनंती कर वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासो विनंती कर वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासो विनंती कर ये बोवनी तळयांकारी बोवगिवरिताली जेजूची बोवनी म्हणा पैसा ससाण भाव तुका विसरून काढली देवता तू गर्भ समुच्या वेळी तुका भोगल्या दी परत्या आनंदाचो उगडास करून तुका फावो कर म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तो सलाम परत्यान तुका दिव वारवारी सरळ वाडूंक हांव घोशणा करतां येजू क्रिस्ताचे मोगाळी माये तुझ्या आनंदाचो भक्ती उडास केल्या तुवें मसलाच्या प्रतीकाकार ह्या म्हज्या गरजेक तूं म्हाका पाठय तुझ्या देवताच्या ह्या परिणी काकुळीचेर पातयेवन आनी आमकां मेळटलें म्हळ्यार वचून आनी तुज्या पळोवन सहायच्या आदारार दवरून भोवतेपणी हांव तुजे लागीं प्रार्थना ह्या म्हज्या गरजेक म्हजे पसत विनंती कर देवाचे भगवंतची वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळनाशे कर न्हय म्हाका दी गरज उपकार मेळनाशे कर म्हूण ह्या नमनान हांव तुजे लागीं प्रार्थना मागतां ते सवा ह्या परी आसात बरें काम मेळोवंक स्वंत घर फावो जावंक बरी भलायकी मेळोवंक घर आनी जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक युट्रस ब्लिडींग गूण जावंक परगवान बरें काम मेळोवंक एसिडिटी गॅस्ट्रीक पिडा गूण जावंक कोर्ट केसींत जीक मेळोवंक घरांत आसचे समस्ये परिहार जावंक आंग दूख गांठी दूख गूण जावंक घरांत संतोष समाधान मेळचे खातीर पयण बऱ्यान जावचे खातीर MBA परिक्षेंत बरे मार्क्स मेळोवंक बरी सैरीक मेळोवंक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक वायट संवयो पयस वचोवंक सर्जरी बऱ्यान जावंक भें राग मोसोर पयस वचोवंक आमाल पियेवण्यांतावन सुटका मेळोवंक परगांवांची विजा मेळोवंक कातीची एलर्जी गूण जावंक दिल्ले पयशे भांगार पाटी मेळोवंक दोळ्यांची आनी नाकाची सर्जरी बऱ्यान जावंक बिझनेस बऱ्यान जावंक OCD पिडा गूण जावंक मानसीक पिडा गूण जावंक तकली पडापड गूण जावंक
ताप शेळ कोंकली गूण जावंक, पोटाचें कॅन्सर गूण जावंक, काजराचें कार्य बऱ्यान जावंक, हार्टाची सर्जरी बऱ्यान जावंक, टेन्शन पयस वचोंक, किडनी ब्लॉकेज गूण जावंक, आर्थीक समस्या परिहार जावंक. ह्या तेसावांक आमची तेसावां आमी मेळोवया आनी आमी सांगाता मागया. तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नव्यान मारिफात तुज्या मध्यस्थीकेन म्हाका वटपी पातयेन सारूंक हांव खुशी उरतां. तुजो देवी पूत तुज्या कुशींत आसतना ताणें तुज्या नव्या काळजांत पेटयल्ल्या सैमवंताच्या मोगान आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. हे म्हजें मागणें घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयतां. नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेजू. नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेजू. नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमे तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोळ तुज्या कुशीचें जेजू. ये देवाचे माये गे हे म्हजे प्रणाम. गब्रिएल गोडान पयले फावटी मोठ्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेल्या म्हज्या प्रणामाक मेळोवन तुज्या सारकेच्या आनंदाच्या पुरवान सबार परजळीक मोतया ते जावं दीत म्हूण हांव खुशी उरतां आनी संवसाराचे अंत पर्यंत ती परजळाक वाडो दीत म्हूण आत्रेकतां. हे दुखेस्ताच्या बुजवणे देवाचो पूत मनीस जाताना तुका भोगल्या आनंदा खातीर हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. तुजे पदवेदार मध्यस्थीके मारिफात जोडणी म्हणून हांवें तुज्या लागीं मागिल्लो कृपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां. तुज्या मनाक भितर पर्यंत मनशांनी केल्ली सर बरी कामां जेजूच्या मोगाळ काळजाच्या मोगान तुजे काळीज पेटिल्लें ह्या मोगा पसत भोव कालतेपणी हांव तुज्या लागीं परतून मागतां. आयक म्हूण म्हजी खाती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन. सोम्याच्या नांवी आमचो आदार सोम्या दायेन आयक म्हजें मागणें तुजे थंय पावोन दी. सोमी तुमच्या सोवें आसूं ये सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचे दिश्ट घाल आनी तुवें रसल्या आत्म्याक सोकासाय दी. अशें कश्टा वरवीं तांची साल तांणी बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. काकुलदार सोम्या बावर्ताच्या बुजवणदारा तुजी मीत मेर नातलेल्या दयाळे लागी आमी मागतां. भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली शिमांच्या मांयची तांची तूं बिरमत पाव. हे सोम्या आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दी. तो जी येताय आनी राज करताय सशनाच्या सशनाक. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सोवें आसूं तुमकां राखूंक, तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक, तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक, तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जी येता आनी राज करता सशनाच्या सशनाक. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवोन दी आनी सदांच रावोन दी. आमेन. ल्हान भुरगीं मुखार या. सर्गेच्या बापा अर्गांनी होगळाप तुका भुरग्यांच्या देण्या खातीर. आवयांनी तांच्या भुरग्यांक तुज्या लागीं हाडिल्ल्या वेळार तुवें तांकां पोटलून धरलें आनी बेसांव दिलें आनी म्हळें ल्हान भुरग्यांक म्हज्या लागीं येवंक सोडा तांचें जावन आसा सर्गेचें राज. हांगासर आवयांनी तांच्या भुरग्यांक तुज्या लागीं हाडलां. पोटलून धरून तांकां तुजें बेसांव दी. तांकां शिकोवंक बरें मोद दी. कसो तूं प्रायेंत वाडता आसतना शगुणांनी वाडलोय
देवाक आनी मनशाक मानवलो तूं जालोय आनी आपल्या वडिलांक कायल जावन चल्लोय. तशींच हीं भुरगीं प्रायांत वाडटा आसतना शेगोणांनी वाडोवन दी, दिवबिरांतेन वाडोवन दीत, आपल्या वडिलांक काल जावन चलोवन दीत, देवाक आनी मनशाक मानवल्लीं ती जावन दीत. हांचे तुजे आशिर्वाद घाल, बरी भलायकी तांकां तूं दी, शिकोवंक बरी मोद दी आनी सर कश्टांतले, अनवरांतले, पिडे शिडेंतले, वायट सवयांतले तांकां तूं राख आनी सांबाळ आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवाचे माये मोरिये आमचे माये, मोरिये सर्गाराणिये, मोरिये आमचे शेकाये. तुझे नाव वर्णिता, तुझे नाव हसिता. सदैव तू मोरे देवाक विधेय केलेले, देवाच्या पुता जेजूक जन्म दिलेले. कालवारी पर्यंत जेजूक संगीत संपले, कातावेन कोणी क्रिस्ता पाटलाव केलेले. नमो नमो मोरिये, सर्गी देवाचे माये. नमो नमो मोरिये, सर्गी देवाचे माये. मोरिये सर्गाराणिये, मोरिये आमचे शेकाये. तुझे नाव वर्णिता, तुझे नाव हसिता. सदैव तू मोरये स्त्रिया भितर, तुझे मुखान मोनी जाले देवाचे उतार. पवित्र सभेच्या त्या सुरविल्ल्या हंतार, तू माये जाले शिसांगे पोटा हाते. नमो नमो मोरिये, सर्गी देवाचे माये. नमो नमो मोरिये, सर्गी देवाचे माये. मोरिये देवाचे माये, मोरिये आमचे माये. मोरिये सर्गाराणिये, मोरिये आमचे शेकाये. तुझे नाव वर्णिता, तुझे नाव हसिता. मोगाळ पुत्रा सोवे, आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. जेजूच्या पवित्र काळजा, भुरग्यांक तुज्या दी तुझे आशिर्वाद. भलायकेचे माये आम्हा बसोर विनंती कर. दर्या सुक्रा आम्हा बसोर विनंती कर. भगीन कुर्सचे कुर्वे निवर आमकां आमचे देवा, आमच्या दुस्मनांतले बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.